ट्रिब्युनल सॉरी तितून केस फायल केल्ली म्हणून पयलो डिले जालो. ताज्या उपरांत मागीर परत आसा तशें फॉरेस्ट क्लियरन्स आनी बाकीचे सगळें मेळपाक लेट जालो. ताज्या उपरांत एक्सटेंडेड पार्ट आशिल्लो तेज्या खातीर आमकां लँड एक्विजिशन ताज्या खातीर डिले जायत गेलो. सबसिक्वेंटली कोविड-19 जालें आनी कोविड-19 खातीर 1 वर्ष आसा हे डिले जाले आनी आतां परत त्यांनी डिमोबिलायज आतां परत एकदा सगळें काम जे चालू करता त्यांनी सांगलां. एक म्हणजे पणजे जो डावन रॅम्प सुरू करपाचो तो आनी ताज्या उपरांत की एक तरी कन्सर्न जो वक्तायला तो म्हणजे त्या ब्रिजा वयलो डामर जो आसा तो डामर गेला. स्पीकर सर बेतो आनी डामर हाज्या मदीं फिक्सिंग जावपाक प्रॉब्लेम उरता आनी ताज्या खातीरच पॅचाचो वता. बट तांच्यांनी एक म्हणजे डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड जो आसा ह्या डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडान ताच्या कडल्यान आमी काम करून घेता कन्सर्न आनी पुराय उरलेलो ब्रीज जो आसा स्पीकर सर हो आमी येता त्या मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम डिसेंबर 21 पर्यंत पुराय ब्रीज म्हणजे तेजी 3 सर्कल्स आसात ती 3 सर्कल जो पर्यंत जायना तो पर्यंत पणजेंतलो रॅम्प जो आसा हो डावन करीत जाल्यार ट्राफिकाकूय प्रॉब्लेम जाता. बट अलॉंग वीथ दॅट आमी डिसेंबर 20 पर्यंत ब्रीज कंप्लीट करता. उरता उरलो एक्सिडंटाचो विशय आमची 50 स्पीड लिमीट आसा. लोकांक बऱ्याच जाणांक रस्तो बरो मेळ्ळो काय स्पीड विसरतात हिस्पाबाय स्पिडीन वता आनी ताकाय लागून ते एक्सिडंटाचे चान्सीस वाडलेले आसा. स्पीकर सर म्हजो कॉलिंग एटेन्शन मातसो वेगळो आशिल्लो. ऑनरेबल सीएमान डिले कित्याक जाला तो सांगला. डिले इज बीन अ पार्ट ऑफ द कॉलिंग एटेन्शन स्पीकर सर. पूण मेन कितें आसा स्पीकर सर एक म्हणल्यार जो ब्रिज 2014 सुरू जाल्लो एस्टिमेटेड कॉस्ट 355 crores, awarded cost 403 कोटी. मागीर रिवाइज सँक्शन कॉस्ट आयलो तुमचो 402 कोटीच्यान तुमी 517 कोटीचेर गेले. 517 कोटी वयल्यान स्पीकर सर 2019 तुम्ही 793.91 crores आयले आणि आज तुम्ही जवळजवळ 800 कोटीचेर पाविल्ले आसा. 802 कोटीचेर तुमच्याच रिप्लाय प्रमाणे. आता 340 कोटीचो ब्रिज 800-850 कोटीचेर पावता. तातून 290 कोटी सेंटर दिता. हातून हांव एक्सपेन्सीस सीएम हॅव टू क्लॅरिफाय. आय एम नॉट गेटिंग टू द एक्सपेन्सीस ऑफ टुडे. कित्याक एक्सपेन्सीस पळयतकर एक आनी तुमचो हेड आसा अदर मिसेलेनियस 84 lakhs म्हणून. Miscellaneous can never be 84 lakhs. It is a huge amount that we will talk during demand time and the questions which are on Atal Setu. 84 lakhs miscellaneous cost. कसो जातलो 84 lakhs? आता स्पीकर सर जेन्ना कॉस्ट वाडला you have taken into cognizance lot of more issues, maybe infrastructure which CM may later tell. आज प्रश्न असा स्पीकर सर अटल सेतू जंय सुरू जाता आमचे ऑनरेबल सीएम एज्युकेशन स्कूल्स आमचे ओपन करपाक आयिल्ले तेन्ना तांचे नजरेक हाडिल्ले हांवें. ताज्या मागीर लेखी भवना वेळार नजरेक हाडले की जेन्ना आमी परवरच्यान पणजे वता अटल सेतू जंय आसा थंय सर्वीस रोड बायफर्केशन सारको क्लियर ना. सर्वीस रोड अजून डिलिमिटेशन तो सेपरेट करूं ना आशिल्लो तुजो पयलींचो रिस्टोर करूं ना. सर्कल ना, ट्रॅफिक सिग्नल ना. पुलिसेक हेवटेनूच हनीकॉम्ब आसा की पुलीस सायड सर्विसीच्या फाटल्यान रावतात त्या रस्त्याच्या त्या सायडीक वचनात. ह्या ट्रॅफिक मॅनेजमेंट न जाल्ल्यान 80 एक्सिडेंट जावंक लागल्या. तुमच्या जीएसआरटीसीच्या एमडीकूय आनी तुमच्या जीएसआरटीसीच्या जीएमाकूय हाडून दिल्या नजरेक. तुमी सांगले बेगीन करून दिता म्हणून
आजपर्यंत स्पीकर सर थंय त्रास आमचे जर्नलिस्ट कॉलनी पुंडलीक नगर हाऊसिंग बोर्ड ही एरिया जी आसा हातूंत सिनियर सिटीजन्स खुबशे रावतात. आता थंय फाटी सर्वीस रोड आमचो एकटो ज्येष्ठ नागरीक सुद्दां भायर पडला. दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वेन इट कम्स टू एक्सिडेंट्स. पूण आज पर्यंत तुमी ताजेर लक्ष घाल्लें ना. आता फुडें येता अटल सेतूर वयर सरतकच स्पीकर सर कपचे भायर सरल्या. A new bridge which is escalated cost to about 800 crores. New bridge concrete आणि tar आमकां मातशें टेक्निकल कळटा. इमल्सिफिकेशन समज सारकें जायना आनी काम समज झपाझप केला जाल्यार तें काम रस्त्याचें सुट्टा. आनी एक कुडको सुटलो जाल्यार तो हॉट मिक्स मारलो जाल्यार सोल्युशन ना सर. कित्याक त्या बाकीचे ऑलरेडी डेव्हलप झालेले आसा. आज नाल्यार फायल्यान ते भायर सरतले. एक अटल सेतू ब्रिज जे बाब मनोहर पर्रीकर तेन्ना म्हणिल्ले हाऊस द जोश आनी वी आर प्राउड टू हॅव दॅट टायप ऑफ ब्रिज इन द स्टेट. वी कॅनॉट अफोर्ड टू हॅव दिस टायप ऑफ स्मॉल mismanagemental activities which reflect on a bridge which is existing and causes hindrance not only for the bridge people precursor पण जे ट्रॅफिक ऍक्सिडेंट जे जाता हाची जबाबदारी कोण घेतलो. आता सकयल देंवता आसतना अदर सायड स्पीकर सर पणजे वाटेन रॅम जे आसा ते सकयल देंवल्यात. ताका घालून तुमी टार वयर केल्या. जॉइंट between the bridge and the landing has been, the gap has been increasing. This has been noticed by a common person. But engineering जे लोक असतात तांणी हाजेर इमिजिएटली एक्शन घेवंक जाय आशिल्लें. तें जायना. पावसान बाब टोनी म्हणटालो असो थंय तें जंक्शन फाटल्या पावसान बुडून जालें म्हणून. आतां फुडें वता स्पीकर सर. फुडें वतकर मेरशे जंक्शन येता आनी परत हेवटेन येतकर पणजेचें सर्कल मेळटा. मनीस जेन्ना भितर सरता ऑनरेबल सीएम डिसेंबर करतलो बरें आसता. यू नीड टू डू द मार्किंग्स, गिव द डेफिनिशन. सो ट्रॅफिक मॅनेजमेंट ताचे भितरलें तूं ब्युटिफिकेशन मागीर कर प्रॉब्लेम ना. डेफिनिशन तरी दी, मार्किंग कर. पणजे जो मनीस भितर सरता स्पीकर सर ताका ब्रिजार कशें वचप तें खबर ना. कदंबा इतले पिलर आयल्या, इतले पिलरां मध्ये खंयचे टर्न खंयच्या वाटेन वचपाचें घुसपाता. रातचो तरी टोटल घुसपाता. मेरशे जंक्शनाक पावतकर स्पीकर सर मेन फ्लायओव्हर हायवे काडला. 4 लेन ब्रॉडनिंग ऑफ द हे केला हायवे. बरी गोष्ट आसा. पूण थंय पावतकर लेफ्टान वतलो मेरशेचे हातूंतून वतलो सर्वीस रोड घेतलो काय तो रोड घेतलो. ऑनरेबल सीएमाक एखादी गाडयो पेट्रोलिंग आशिल्ल्या खातीर कळना आसतलें. पूण तो उरता कंटिन्यूस जाल्ला. थंय ट्रॅफिक पुलीस हाडा येतात फायन मारपाक. आतां हे सगळे गोंधळ चलता आसतना स्पीकर सर एकूय सायन बोर्ड ना, एकूय एक वेदर इट इज फॉर 6 व्हीलर्स 4 व्हीलर्स 2 व्हीलर्स कांयच मार्किंग ना. पूण पुलीस आर नॉट वेटिंग एट द एंट्री पॉइंट, दे वेटिंग एट द एक्झिट पॉइंट. एक्झिट पॉइंट कोण टुरिस्ट कोण 2 व्हीलर तांकां हाडयतात आनी ते फायन मारतात. आनी तुमी पयलीं नोटीस घाला, से दॅट यू आर नॉट फॉर 2 व्हीलर्स एंड देन यू फायन देम इज ओके. वन साइड यू डोंट हॅव अ बोर्ड एंड यू आर कलेक्टिंग फायन. सर 2 वर्सांची फायन काडली 5.5 लाख. स्पीकर सर अतिथी देवो भव म्हणटा जाल्यार तुमी ते कोणशाक दवरून 2 वर्सान 5.5 लाख काडच्या पेक्षा 800 कोटीचो ब्रिज वाय आर कलेक्टिंग सो विम्सिकल. ताज्या खातीर स्पीकर सर when it comes to Atal Setu, it is the repair of the bridge. The contractor L&T has to be held responsible. Responsibilities need to be fixed for mismanagement of this particular thing. डिसेंबर पर्यंत ब्युटिफिकेशन करून दितलो आमकां मान्य प्रॉब्लेम ना. पूण
आजच्या तारखेन स्पीकर सर इयर मार्किंग करून एरियाज मार्क करून ताबडतोब जे आमकां पावसान त्रास जावचे ना ताचे पयलीं फ्लडींग जावचें ना ह्या गोश्टीचे नजरेक हाडून सर्वीस रोड आसा तसो परत रिस्टोर करून आमच्या परवडच्या भागांत दिवचो आनी ते एश्युरन्स सीएमा कडेन जाय की कितले दिसांनी करून दितलो तो कित्याक हो विशय जवळ जवळ 8 म्हयने फॉलोअप करता बरे बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर अनाउन्स जातात प्रोजेक्ट्स इन पोरवोरीम पूण जो ब्रीज कनेक्ट करता स्पीकर सर ताजेर अजून पर्यंत इग्नोरन्स जाल्लें आसा ताजे ऑनरेबल सीएमा कडेन एक फिक्स्ड एश्युरन्स की हाऊ मेनी डेज ही नीड्स टू डू दिस स्कोप ऑफ वर्क कित्याक L&T ऑलरेडी फूल पयशे पावले 442 कोटीचें काम केलां 10% रिटेन्शन खंय दिश्टी पडना 442 कोटी ताका दिल्ले आसा आतां पयले आनी तुमी कॅल्क्युलेशन दिल्लें ना तुमी चॅक करचे पूण जे आमी इश्यू हाडले स्पीकर सर ऑनरेबल चेअरमॅन एश्युरन्स दिवन विदीन हाऊ मेनी डेज इज गोइंग टू गिव दिस थिंग कंप्लीटेड ते सांगचे आनी वॉट एक्शन इज गोइंग टू टेक ऑन L&T who has done mismanagement of a road by leading in जे मनोहर पर्रीकराची जी ड्रीम प्रोजेक्ट नाशिल्लो त्या ड्रीमार समज असले खड्डे घाले जाल्यार हो बीजेपी सरकार ताजेर कितें एक्शन घेतलो तें ताणें सांगचें. एक बरो प्रश्न आज सभागृहान फावटीन मांडला कारण खंयचोय प्रोजेक्ट जर घेतलो तो डिले जर जालो जाल्यार कशा पद्दतीन डिले जाता आनी ताका मेंटेनन्स पिरियड मागीर कसो धरपाचो हो सुद्दां प्रश्न आसा. अशे प्रोजेक्ट खूब आसा मंत्रीच सिवरेजी सारके प्रोजेक्ट बंद करता मिटिंगो घेवन अशी परिस्थिती PWD मंत्र्याची जाली. PWD मंत्री आसा आज हांव तुमच्या निदर्शना हाडटा की हो प्रोजेक्ट 2 वर्सां पयलीं इनॉग्रेट जालो आनी 2 वर्सां पयलीं इनॉग्रेट जाले नंतर अजून तुमचें तें काम जायना. तुमी कट ऑफ डेट फॉर मेंटेनन्स खंयची धरतले हो म्हजो एक प्रश्न तुमकां. ती धरतले काय आतां कंप्लीट जाले नंतर. दुसरें हाजो जो पयलो अलायनमेंट आशिल्लो तो चेंज जालो काय कितें हो दुसरो प्रश्न आसा. तिसरो प्रश्न जे लायटीचे इलेक्ट्रिफिकेशन आशिल्लें ताजें टेंडर तुमी सेपरेटली L&Tक दिलें काय तातूंतूच तें घालून काडलें हो तिसरो प्रश्न. जे कॉन्क्रिटाचेर तुमी हॉट मिक्स घातलां तें कित्याक लागून उरना जें तुमी रिजन दिलें तें म्हाका मान्य ना. म्हाका मान्य ना स्पश्ट सांगता कारण तातूंतले सगळे टॅक्निकल गोश्टी आमकांय खबर आसा थोड्यो आनी बाकीच्या ब्रिजार अशे कॉन्क्रिटाचेर तुमी हॉट मिक्स घालता काय ना काय थंय घालना आनी ते 3 वर्सां मेंटेन करता की ना 3 वर्सां पर्यंत ते उरता की ना काय हेच वेगळें आनी तें वेगळें हाजें एक म्हाका आन्सर जाय. आनी तिसरी गजाल MOS ते MORT हेच्या मार्फत तुमकां किंवा NHI आय डोंट नो मे बी MOS ते MORT तांचे मार्फत तुमकां पयशे कितले मेळ्ळे कारण त्या वेळार सांगिल्लें की 50% ऑफ द व्हॅल्यू ऑफ सर्टेन अमावंट वील बी पेड टू द गोवा गव्हर्मेंट. ते सगळे पयशे तुमकां मेळ्ळे काय कितें आनी त्या नंतर तुमी आनी मेळपा खातीर प्रयत्न केले काय कितें काय सगळे आमचे गोंयच्या तिजोरींतल्यानूच पयशे वतले मुखार. सेंट्रल गव्हर्मेंट NHI अंडर हो प्रोजेक्ट येवपाचो तो घेतलोच ना आनी शेवट जे 50% पयशे मेळ्ळे ते 50% पयशे मागले मेळ्ळे नंतर आज जर तो 800 कोटी जाला जाल्यार तुमकां ते 400 कोटी मेळपाक जाय. 800 कोटीचो 50% आनी ते तुमी कित्याक फुडें व्हेलना तो एक कारण आर्थीक स्थिती गोंयची सारकी ना हें तुमकां खबर आसा. तुमकां जाय जाल्यार ट्राय केली जाल्यार आनी 200 कोटी मेळूंक शकता ते तुमी मेळोवपाचो प्रयत्न करतले काय ना हें सांगा म्हाका आनी लायटीचें सगळें सांगा त्या नंतर हांव दुसरो प्रश्न विचारता. स्पीकर सर हो प्रोजेक्ट 2014 सुरू जाल्लो आनी ताज्या प्रमाणे जी अलायनमेंट जी आसा
ती बदलल्या, ही गजाल खरी आसा की मागे थोडीशी बदलली अलायनमेंट आनी ताका लागून हितून डिले जायत गेल्लो आसा. दुसरी गजाल स्पीकर सर, हेजो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड हो जो आसा तेजो पर्टिक्युलर तेच्यांनी जो आत्तां हँडओवर केला त्या प्रोजेक्टा उपरांत फुडली 5 वर्सां जो आतां कंप्लीट केला तेजो तेणी दोनी जे विंग एक्सटेंडेड विंग जे आसा हे अजून तेच्याल्यान कंप्लिटेड म्हणून घेवंक ना. एकूच मिनीट. तिसरी गजाल आमी बाब रोहन हांणी सांगलें ताका जो मेडशे वाटेंतल्यान देंवला ती बरोबर आसा गजाल. इडिजन भितर रुजता आमी आतां ताका पायलींग फावंडेशन घालून ते कंप्लीट करपाचें ताका लेटर दिलां आनी ते सायडींतल्यान परत एकदां पायलींग फावंडेशन घालून म्हणजे मेडशे वाटेंतल्यान जो वयर सरता ते ताका रेक्टिफाय करपाक लायला. ओके. आनी चवथी गजाल अजुनूय बी म्हणजे तेच्या 5 वर्साच्या डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडांतल्यान हो ब्रीज जो उरलेले अकॉर्डिंग टू जो वयलो हॉट मिक्स जो आसा हो पुराय करून घेतले. इलेक्ट्रिकल वर्क हो सेपरेटली ना, तितूनच आसा. नाही स्पीकर सर इज नॉट. आता तुम्ही एश्युरन्स दियात की तुजो दिता. ओके. पणजेचो आर्म केन्ना कंप्लीट जातलो. सर्कल तुम्ही ब्युटिफिकेशन मागीर करात, मार्किंग करून सेफ्टी ऑफ द पीपल केन्ना दितले हे पहिले सांगात. ट्राफिक आनी मार्किंग आनी ताज्या हेवटेंतले सर्कल करून सगळे जे आसा आनी तुजे सायड रोड 30th मे पर्यंत आमी सायड रोड आनी ट्राफिक प्लॅन जो आसा हो फायनलायज करता. पणजेचो आर्म जो आसा हेका थोडो उशीर जातलो आनी बाकीचें सगळें काम कंप्लीट करपा खातीर हांवें जशें म्हटलां हाऊ कॅन यू थिंक अबाउट हॅव्हिंग अ ट्रॅफिक प्लॅन टू बी फायनलायज बाय 30th मे. ब्रीज जालो तुजो ती 2 वर्सां. एक मिनीट. ट्राफिक प्लान हेजो केल्या उपरांत सर्क्युलेशन जे पणजे वाटेंतल्यान जे आसा पळय न्हू हेजो विचार जो आहा जो पर्यंत ही सर्कल डेव्हलप जायना तो पर्यंत आमकां थंयसर प्रॉब्लेम जातलो म्हणून तुका हांवें 30th मे सांगलां. बट तुजे हे दोनी सायड रोड आनी परत दोनी करून दिवप आनी हेवटेनची उदकाची 30th मेच्या पयलीं पुराय रस्तेय करून दिता. स्पीकर सर म्हजो प्रश्न व्हेरी स्पेसिफीक आसा. म्हाका ऑनरेबल सीएमाक विचारपाक जाय जेन्ना हो ब्रीज डिझायन केल्लो तेन्ना सकयल्ले डिझायन करूंकूच नाशिल्लें की आतां तो डिझायन करून 30 मेक दिवंक सोदता. वॉट वॉज द L&T, whoever the consultant was or the proof consultant was, what was their job? तो आता पर्यंत तुमच्या कडेन इज देअर विदिन द स्कोप ऑफ द मनी विच यू से इज देअर इन 793 crores. 793 crores समज तुझो हो ऑलरेडी अमाउंट आसा. दॅट अमाउंट कॅन बी ओनली विथ द प्रॉपर ड्रॉइंग आनी ताजो एस्टिमेट. आता ऑनरेबल सीएम म्हणटा की ते ड्रॉइंग ट्रॅफिक प्लॅन 30 मे घेतले म्हणजे आयदर सरकार आमची फकाणां करूंक सोदता or Speaker sir, CM has to fix responsibilities on those fellows. Speaker sir, No. CM एक minute. CM हाजेर very clearly strict instruction दिवचे पडटा की लोक ते ऍक्सिडेंटान पडटात मरतात आणि हांगा आमचे GSIDCचे लोक अजून ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लॅन घेवन बसले. हांवें 8 महिने पयलीं सीएमाच्या नजरे काडिल्ले वर्सभर पयलीं. सीएमान इमिजिएट डायरेक्शन दिल्लें. लेखी भवना वेळार सीएमान इमिजिएट डायरेक्शन दिलें हांव ना म्हणना बेगीन कर म्हणून हांव ना म्हणना. पूण अजून पर्यंत समज कन्सल्टंट समज अजून पर्यंत प्लॅन दिना 2 वर्सां इनॉग्रेशन जावन हाऊस द जोश म्हणून आमी 2 वर्सां जाली स्पीकर सर. पणजेचो आर्म सुद्दां जायना आज आमी पणजेचो आर्मूय जायना 2 वर्सां सेलिब्रेट करून मनोहरबाई ना म्हणून. आनी आज आमी हेवटेन रावन सर्कलाक प्रूफ ना म्हणटा तो. आय थिंक यू नीड टू ऑनरेबल सीएम नीड्स टू फिक्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज टेक एक्शन. तेन्नाच कळटलें तूं कितें घेतलो म्हणून. ते 30 मे बी सगळीं फकाणां. पावस आयलो 1 जुनाच्यान वेर आर वी गोइंग टू. तितले पर्यंत लोक वचूनी. स्पीकर सर सीएमान सिरियस घेवपाक जाय आनी सिरियसली सांगपाक जाय कितें करता तो. दुसरो हॉटमिक्स डिफेक्ट लायबिलिटी केन्ना येता स्पीकर सर. डिफेक्ट लायबिलिटी वन्स इन अ वायल येता when there are issues or concerns of a particular stretch. This is a new road where the hot mix has come off. Emulsification जाऊ ना, कॉन्क्रीटाक घट धरू ना, तोच मान्य करता. सो एक्शन कितें म्हणजे कोण येता तो करतलो वतलो आनी जाय तशें चलतलें. L&T सारकेली कंपनीक समज तुम्ही येतो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो आनी 800 कोटी टॅक्स पेयराचे मोडल्या जाल्यार एटलीस्ट क्वालिटी वॉज रिक्वायर्ड. म्हाका याद जाता स्पीकर सर when Manohar Parrikar was there, that time we had talked about the steel वापरता आसतना एक्सपोज पावसान दवरता. म्हाका तेन्ना सिद्धार्थ कोकाकार मुटलो आनी म्हणपाक लागलो ते आमी इट इज FE 500. हांव म्हणलें FEचो प्रश्न ना, आमी त्याच धंद्यान आसा.
लोखंड पावसाच्या पयलीं सुद्दां स्लरी तुजेर वयर घाल, ट्रिटमेंट कर, हे बेजीक करचेच पडटा. गरज ना जाल्यार म्हणजे तुमी मोर यू ऑल नो बेटर. तेन्ना तें जालें. आज हें जालां. हो ब्रीज जसं कितलीं वर्सां काडटलो काय म्हणून आनी सर जुवारी ब्रिजा भशेन वील नीड टू थिंक वॉट टू डू वॉट नॉट टू डू. म्हजें सीएमाक एकूच रिक्वेस्ट आसा, हे काम ताबडतोब घ्या. 30 मे बी नाका, हातून व्हडलो ट्रॅफिक मॅनेजमेंट कन्सल्टंट नाका. आमी थंय तुमच्या लोकांक घेवन रस्त्यार रावन वी कॅन प्लॅन इट. तुमचे दिग्गज डिवायस ट्रॅफिक आसता कोण काय लक्ष घालना. पुलीस सुद्दां थंय नासता. तुमी सदां सांजचे वता आसतना पळयात, पुलीस आर ओन्ली डुईंग एट साईड सर्वीस सायड. वाय दे आर नॉट ऑन द अदर सायड ऑफ द रोड? अशें कितें आसा की हेवटेन आसपा जाय? ट्रॅफिक सिग्नल सांगिल्ले, कॅमेराज सांगिल्ले, एवरीथींग इज देयर इन दॅट कोर्ट. म्हजे कडेन कोटेशनां कशी आयल्या ती आसा, हांवें RTI मागून डिटेल्स मागिल्ले आसा. पूण प्रश्न आसा सीएमाचे इमिजिएट एक्शन ऑन दीस रोड टू रेक्टिफाय वॉट हॅज गॉन रॉंग विथ अ व्हेरी स्ट्रिक्ट हँड. सवादी मातशें म्हाका 2 प्रश्नाचे आन्सर मेळूना. आतां परत रेज करता हांव 2 प्रश्न. आमचे जे पयलीं ब्रीज आशिल्ले ते कॅन्टिलिवर टॅक्नॉलॉजींतल्यान आमी बांदिल्ले, तातूंतलो मांडवी पयलो पडलो. दुसरो जुवारी आनी तिसरो बोरी, हे दोनूय पडपाचे हेचेर आसा. त्यांचे मेंटेनन्स जालना म्हणून ते उबे आसा. आणि आतां हे बरें म्हणून आमी आतां नवे टॅक्नॉलॉजी घेतल्या. मान्य बरी आसात. अजून पासून 6-7 वर्सां जर हे ब्रीज जालना, तांची परिस्थिती कितें जातली? परत तुमी मेंटेनन्स डेट खंयच्यान धरतले तें सांगना. कॉन्ट्रॅक्ट इज वन. इज देर अ एस्कलेशन इन द कॉन्ट्रॅक्ट? एस्कलेशन आसता तो 10C किंवा 10cc म्हणटा आमी ताका. डबल तो 10C खंयचो? ना 10C और 10cc ते म्हाका सांगा एक. कारण व्हेरी इम्पॉर्टंट. ना जाल्यार ही जी कंपनी आसा ती मुखार वचत रावतली. आनी बेस्ड ऑन दॅट आर्बिट्रेशन आसा जाल्यार पळया. ना जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा हेज्या वेळार आर्बिट्रेशन जालां. आतां तुमी पे करता, खबर आहा न्हय? इंट्रस्ट रेट कमी केला. रिलायन्साचे म्हणटा न्ही. हय, रिलायन्सा सगळो गोंधळ घातिल्लो मनीस हांगाच आसा सभागृहांत. आणि आज 97 करोड तुमकां पे करचे पडटा. फक्त इंट्रस्ट 18% एज ड्रॉप डावन टू कितलो 12%. 70 कोटी वाचले. हय, 12%. हांवें असो हात दाखयला, आपूण जावन उबो रावलो पळय. हांव असो दाखयता. हांव आसलो तेन्ना जे आमी सायन केल्लो पावर पर्चेस एग्रीमेंट, इट वॉज फॉर ओपन सर्कल. कंबायन्ड सर्कल वॉज डन बाय द नेक्स्ट गव्हर्नमेंट. ही वॉज पावर मिनिस्टर आस्क हिम, ही विल नो कंबायन्ड सर्कल. आफ्टर आय लेफ्ट द नेक्स्ट पावर मिनिस्टर डिड इट. बेश्टी बोटान दाखय नाका. कॉलेज मातशें एज्युकेट जाव. चल्ला मांडवी तुगेले ब्रिजाचें अटल सेतूचें डिस्कशन चल्ला हाजेर कॉलिंग अटेंशन. तुमी वचा पावराचेर. आतां पावराचेर कित्याक उलोवपाक लागले जाल्यार म्हाका टायम दिवचो पडटलो. पावर मिनिस्टर ती तयारी आसा स्पिकराची. अटल सेतू पॉइंट ऑफ ऑर्डर. ही शुड रिफ्रेन सच मेंबर्स. तो कितें समजता? तो इतलो फ्रस्ट्रेट जाला आजकाल. दुसऱ्याचे उलयता इतलो फ्रस्ट्रेट अटल सेतू. एक दीस पावरान आसता, एक दीस आसना. आमी तिना पावपाक शकता. कितलो फ्रस्ट्रेट जाता. पावरा पावतलो. चर्चिला दाखयलो मरे. स्पीकर अटल सेतू. फ्रस्ट्रेट जायना अटल सेतू कमान. आतां मातशें म्हजो प्रश्न इतलोच. आर्बिट्रेशन क्लॉज जर आसा जाल्यार ती कितें आसा एक म्हाका कळची. 10C किंवा 10cc आसा. 10C इज डायरेक्ट इफेक्ट ऑन द मटेरियल. 10cc इज अ जनरल. ही आसा की ताचें आन्सर म्हाका दिवचें. आनी तिसरी गोश्ट, बेगिना बेगीन तो कंप्लीट करून घेया. ही ज्यो मोठ्यो कंपनी आसा त्यो मागीर गळ्या लागतल्यो नाही तुमकां.
लक्षात दवरा खंयचें काम जेन्ना डिले जाता तेन्ना तांकां तुमी एक्सटेंशन दिता आनी एक्सटेंशना रिजन्स घालता बेज्ड ऑन दॅट ते सुप्रीम कोर्टाचे ऑलरेडी ताचेर डिसिजन आसा जर तुमी एक्सटेंशन दिलें तशे पयशे दिवपाक जाय हे सगळ्यो गोश्टी तातूंत सांगल्या आनी त्या खातीर हांव पयलींच सांगता कारण तुमचे आमची परिस्थिती सद्या आमी डेप्टांत आसा आनी जर हांगा 500-600 कोटी तांणी मागले जाल्यार तुमची पयली कारण तुमी ते नॅशनल हायवेचें काम पयलीं GSIDC मार्फत घेतलां ही पयली चूक आसता तर हांव घेवपाक तयार नाशिल्लो तेन्ना ते नॅशनल हायवेकूच तें करचें अशें हें दिल्लें तुमी GSIDC घेतलें तें तुमी GSIDC तें काम घेता आसत GSIDC हें अमके टायमाक अमकें काम कंप्लीट जावपाक जाय ह्या खातीर स्थापन केल्ली संस्था आजून तें जायना हें लक्षांत घेयात तो कोण जबाबदार आसा ताका काडपाकूच जाय कन्सल्टंट आसूं नाल्यार आनी कोणूय आसूं हेतूंत लॉस गोवा गव्हर्मेंट जाता स्पीकर साहेब म्हाका हावजान उलयता तेन्ना आमचो सिनियर मेंबर आमचो सुदीन बाब दवलीकर तेणें आतां अशें म्हणलें द वे ही स्पीक दॅट इंजिनियरींग इज फेल तुमी म्हटलें कॅन्टिलिव्हरांनी डिजायन हे सारकें ना म्हणून आतां सगळे ब्रीज डिजायन करता एज पर सिम्प्लिसिटी डिजायन तेन्ना तुमच्या टायमार आसले ते तेन्ना आयज हो डिजायन तुमी उल्लेख केल्लो एका पेपरार हांवें वाचलेलें की हो 3rd ब्रीज आमकां नाकाच आशिल्लो म्हणून पूण तुमी तेन्ना सरकारान आसले तेन्ना हो सरकार तुमी प्रपोजल तुमीच केल्लो हो ब्रीज आयज यू वॉज अ पार्ट ऑफ MORTC अशें सगळे बरें पूण हांव कितें म्हणटा हांव फ्लडिंगाचेर तितलेंच उलयतां आमी घेवना रोडेच्यान जरी तर मेरशे पावता थिंगा दोतोर CM थिंगा पावता तेन्ना थिंगा गरज आसा तें वयर काडपाचें नाजाल्यार सकयल देंवताच्यान तें डीप जाल्लें आसा अशें गाडी समतीच वयर वयता आनी थिंगा गॅप पडोवन सगळें फ्लडिंग जाता तें म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता तेन्ना हातून धरून हेजेर घेवन हे लेवल वयर काडपाची गरज आसा आनी कितें इंजिनियरिंगाचेर कितें उलोवं आमी त्याच भागाचे हिंगा उपसान इंजिनियर आहा रोहन बाबूय आहा हिंगा म्हणटच ह्या भितर कितें आहा तें आमी साद्या उतरांनी उलोवचें न्हू ते स्पेसिफीक म्हाजो पॉयंट तुमकां सांगपाचो थँक्यू स्पीकर स्पीकर सर बाब रोहनाने विचारला त्या प्रमाणे हांवें तुका 30th of May तुझे सायड रोड आनी बाकीचे सगळे धरून सांगलां हांव परत सांगता 30th of May इतकेच खातीर कारण काम कंप्लीट का ट्रॅफिक प्लॅन काम कंप्लीट काम कंप्लीट करून दिता नॉट मॅनेजमेंट कन्सल्टन्सी ऑफ डिझायनिंग न्ही ना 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 काम कंप्लीट 30th of May त्या खातीर सांगलां हांवें तुका 20-21 हय हय हे तुझे रस्त्याचे हांवें सांगलां तुका हांवें तुका जो पणजे आम देंवतलो आनी हे पळय कंप्लीट ब्युटिफिकेशन जाता ताका डिसेंबर डेट सांगल्या तुज्या हेवटेंतले जे ट्राफीक मॅनेजमेंट आनी काम करून कंप्लीट ओके त्या खातीर 2 म्हयने सांगले हांवें फुडले तुका हॉटमिक्स रस्तो गेला तो जो आहा पयलीं तेज्या कडल्यान आमी पुराय हॉटमिक्स परत करून घेता फायदा ना हय दॅट इज देर दुसरी गजाल आर्बिट्रेशन एकूच CM, what is the use of hot mixing that particular when he's got a defect in what he has done? He has already done a defect. He has done the work is not proper. It has been proved. Speaker sir, PWD चे इंजिनियर एकटे घेऊन गेलो सिनियर मनीस रिटायर्ड तो नागलो आपले आणि हातून आपण उलोवंक सोदना कित्याक देर शुडंट बी अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन GSIDC and PWD पूण हे काम सारकें जावना आनी कपचे भायर सरतले नागलो स्पीकर सर डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडांतल्यान उरलेलें काम तेजें करून घेता आमी तिसरी गजाल आर्बिट्रेशन जो आसा पळय न्ही आर्बिट्रेशन क्लॉज ना एक्सक्लेशन 10cc आसा ताज्या अंडर 69 crores जो आसा पळय न्ही 69 crores वाडला ताका आमी 30 एकूच मिनिट 10%. हय 39 आमी ताका जो आसा पळय न्ही हे तेजें बील क्लियर केलां बाकी 30 crores बील जे आसा पळय हे पेंडींग आसा डिले जालो तुमचे पार्ट हय ओके सो दॅट ताका लागून हांव इतकेंच सांगता की हो सांगलेल्या डेटी प्रमाणे आमी पुराय ब्रीज जो आसा हो कंप्लीट करता डेट ऑफ कंप्लिशन कितले धरतात 14 तारीख काय आतां कारण ब्रीज कंप्लीट जाल्यार कितलो तेंप जालो व्हेरी इम्पॉर्टंट ते
येतले ते तुमकां आतां येवचे ना 5 वर्सांनी तांणी आर्बिट्रेशन क्लॉज ऐका दोतोर एकूच मिनीट आर्बिट्रेशन क्लॉज ना म्हणून ते एग्रिमेंटां दिता पळय तें आतां ना सरळ हायकोर्टान वता आर्बिट्रेशना एपॉयंट मागता आनी तुमी दितात तेय मागता लक्षांत येयलें ते कितें सांगता तेचेर अर्थ ना ऑफिसरांचें आयकून तुमी तें करूं प्लीज गोंयची डेप्ट आनी वाडत वतलें 500 कोटी आनी मागताले ते माझे फायन मारनाका सांगलं दिसता ती स्पीकर सर हांव कन्सर्न पुलीस आनी बाकी इन्स्ट्रक्शन दिता बाकी म्हज्या डिपार्टमेंटाक सांगून तो पुराय करून घेता जाता तितके बेगीन कमीट नेक्स्ट कॉल अटेंशन श्री प्रताप सिंग राणे ढवळीकर मी म्हणलं मग वाचतो Speakers of fear and anxiety in the minds of the people of Goa on the proposed Goa Tanmar Transmission Project Limited that is coming up and passing through the wildlife sanctuary and forest areas, thereby destructing the nature and damaging the ecology to a great extent and including cutting of more than 100 years old trees. The measure the government intends to take in this regard. Speaker sir postpone. I'll answer on next Friday. Also Friday. Yeah, you support all the same. Yeah. Yeah. You are postponing to Monday. Next Friday. Next Friday. Private members. Private members. It is a big thing. It's calling attention. It's not a resolution. Hey, it is a calling attention. He says that it is not. मधी केन्ना जाता मधी करा Next Friday सुटी हा Thursday Thursday is also Friday. Thursday सुटी Thursday, Monday, Thursday. एकूच दीस वर्किंग आहा Wednesday आणि Tuesday Wednesday Tuesday and Wednesday. Do it on Monday. Monday ताज्या फुडल्या Monday घेता Next Monday. Not this Monday. Next Monday, म्हणजे ह्या Monday सुटी हा not this. What is the date? 5th April. 5th April. 5th April. 5 April. April. Don't go to next call attention. So, Speaker sir, I beg to call the attention of Honorable Minister for Health to the following matter of urgent public importance. Minister for Health, Ullo. Fear and anxiety in the minds of the people due to the absence of COVID protocols in the state. Goa was amongst the first few states in the country to be declared as COVID-free. However, due to lack of restrictions on outsiders entering the state, despite foresight of its repercussions, Goa was stripped of its green zone title. Once again, on the arrival of the second wave, the state government stands unguarded, welcoming outsiders. Our neighboring states like Maharashtra have imposed strict COVID testing protocol on arrival to prohibit all such possible suspects from entering the state. The state government needs to take similar steps at this preliminary stage to prevent community transmission of the virus. The steps government proposes to take in this regard. Reply घेऊन ये मग. To reply, Dimai brother. Speaker sir, I have gone through the calling attention raised by the honourable member Shri Rohan Kaute. You have raised points which we all have been speaking of, myself, Chief Minister, and constantly we have been bringing in changes in terms of the SOPs and what needs to be done as far as Goa as the state is concerned. Speakers, I would like to mention to honourable member that my answer here that was circulated was very brief. It was that the SOPs on preventive measures to contain spread of COVID-19 in the state of Goa, imposing restrictions of movement and other than under examination by the government. The reason why I am saying that, as you are aware, as honourable member is not only a member of the Goa legislature, but is also a businessman from the tourism-related industry. And as a result of which you will understand
that Goa is one of the most favorite destinations, and as a result, we need to see that we both managing of COVID as well as ensuring that we do not create unnecessarily fear and panic in the minds of the people is very important. Accessibility to testing and other things we are doing, but also what we need to see and understand is, as per the VC that was held under the chairmanship of the Honorable Prime Minister the other day, it was very clearly mentioned, do take precautions, do what you need to do, but unnecessarily do not create fear and panic. Today in the state of Goa, as Honorable Chief Minister just mentioned, is that we have come to a stage where we have got about 184 cases. We have also stepped up testing. We are making testing, we are also trying to see the amount of money that we have spent on testing, how we can economize it and bring quality machines and bring down the cost so that accessibility to testing becomes very easy. What is happening also, I would like to mention to the member, is that 100%, I have also been suggesting many times on the COVID certificate, which Chief Minister knows, Chief Minister also we discussed, is that this certificate also can be purchased. So I want to make it, to bring it to the knowledge of the honorable member, is that we have been doing everything possible as far as the strict protocols and other things are concerned. What is the graph that is going up? We are seeing that by declaring them as micro containment zones, we are trying to see that we are able to curtail this rise in the graph of COVID in the state of Goa. And also, same time, we have to coexist in terms of business. Also, unofficially, we have been also talking to the young hoteliers and people who have been running restaurants and other businesses in the state of Goa. We have to also see that business, like somebody mentioned to me, I would like to draw the attention of Honorable Chief Minister, that if business once starts to restart, that becomes very difficult. Today we are at 184, still it's very controllable. We are much better off than the neighboring states of Kerala, Karnataka and Maharashtra. Secretary Health and the expert committee and ourselves have had long deliberations and discussing various ways of moving forward. Under the guidance of the Chief Minister, we will ensure that, as like Chief Minister has taken a very firm stand today on cancellation of the Shigmo festivities in the state of Goa, and overall, wherever we need to see that strict implementation of certain SOPs are required, that's a dynamic. If we are trying, I do not see or foresee, I cannot predict, but what I feel is we'll be able to keep it under control. If you have any suggestions, you are free to make those suggestions. We will try to incorporate it and discuss and deliberate during the expert committee meeting. Speaker sir, Honorable Minister Health काम करता हातून बातून दुबाव ना. प्रश्न असा स्पीकर सर की मदी कोविड केसेस देवूंक लागिल्ल्यो. People were frustrated की economy has gone down, we need to come out, लोकांक घरान रावन वाजेल्ले आणि आमी एकूच लायन घेवन बसले, भिवपाची गरज ना. ती लायन घेवन जेन्ना आमी फुडें सरल्या, we have our figures today, Speaker sir, show that we have had roughly 57,170 cases in Goa, in a small state like Goa. तातून स्पीकर सर जरी रिकवरी रेट बरी असली, 822 लोक मरप is not a small number. As we take the trend from the date COVID had come into the state, ग्रीन झोनांतल्यान कशें आमी रेड झोन जाले, क्वारंटायन टुरिझम कितें जालें, वारोवार आय बीन वोकल ऑन दीस. SOPसान कितले कन्फ्युजन आयले, SOPसान कितले कन्फ्युजन लोकांक केलें, हे परत परत सांगिल्लें. मिनिस्टर हेल्थ एक करूंक सोदता, CM एक करूंक सोदता, हातून हे डिफरन्स ऑफ ओपिनियन इन द सेम गव्हर्नमेंट हे लोकांक दिश्टी पडूंक लागलें. Speaker sir, point of order. I can raise the point of order as per the rules. What is the point of order? Point of order is that there should be a subjective. You are discussing on COVID. Yes. हांगा मुख्यमंत्री आणि माझे मदीं मतभेद कितें आहा काय मतभेद कसलेच मतभेद ना. म्हणजे स्पीकर आणि दुसरी हांवें म्हाजो पॉयंट ऑफ व्यू केन्नाय कोणी विचारल्यार झप करून म्हाजो पॉयंट ऑफ व्यू हांव दिवंक शकता. तेजे भायर सरकार म्हणटा तें कितें आसा, सरकाराचें नेतृत्व मुख्यमंत्री करता. तेजे भायर एक्सपर्ट कमिटी बी आहा, तेजे भायर सेक्रेटरी हेल्थ. आमी तेंचे सगळ्यांचे, म्हाजें पर्सनल मत कितें आसूं तें सरकाराचें मत नसूं शकता. सरकारान ओवरऑल चित्र पळोवन फुडें वचूंक जाय. कितें आसता, रोहन म्हाजो बरो मित्र आहा, रोहन आमी चर्चा करता ते बरी आहा. भिवपाची गरज ना म्हणून हांगा एक फंकी व्हिडिओज केले म्हणून जायना. सरकारान काम बरें केल्लें आसा, सरकारान कोवीड सकयल देंवयल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर म्हाजे मित्र मिस्टर रोहन खंवटे जे
बिझनेसमॅन आहा, त्याच बरोबर तांकां ट्युरिझम इंडस्ट्री रिलेटेड त्यांचे हॉटेलां चलता, त्याच बरोबर तांकां खबर आहा की आमकां जेन्ना कितें नी जर्क रिएक्शन करून आमी जर केलें तर आहा ते धंदो लोकांचे जे चल्ला आयज ते एकदम हे जावं शकता. गोंयान कित्याक आमकां आयज तुमकां एक प्रश्नाचो उत्तर तुमचें पळयतालो हांव, तुम्ही म्हणटाले महाराष्ट्राचे लोक येना, महाराष्ट्राचे लोक गोंयान येता, पण स्पीकर सर आमचे लोक बी महाराष्ट्रान गाडीन गेल्यार तांकां कोवीड सर्टिफिकेट कोण विचारिना. आमी फक्त एअर ट्रॅव्हलाचेर नियंत्रण हाडलें आनी एअर ट्रॅव्हलार फक्त फोकस दवरले. रेल्वेचेर कितें करप, बसीन जे लोक येता, ट्रान्सपोर्टर येता, तेंचे कितें करप, ह्यो सगळ्यो गोश्टीचेर करपाक लॉजिस्टीक नायटमेअर. म्हणून कांय गोश्टी आमी जाता तशें कशें करप आनी त्याच बरोबर टेस्टिंगाची एक्सेसिबिलिटी दिवपाची. आमी कितें इतिहास घेवन बसपाचें ना. आयजचे जे परिस्थिती गोंयान आयली, गोंयांची संख्या सकयल आयली आनी मान्य श्री रोहन खंवटेक हांव इतलेंच विनंती करता की तुमी जे फाटलो इतिहास सांगपाचे ऐवजी तुमचे सजेशन जे आयजचे दिसा सजेशन जर कितें आमचे चुकता तुमी निश्चित सांगा. ना उलोवंक दिवपाचें म्हणजे कित्याक साहेब स्पीकर सर तुमकां हांव एक रिक्वेस्ट करता की सब्जेक्ट मॅटराचेर आमी उलया. आमचे मदीं कसलेच मतभेद ना. आमचे जे मुख्यमंत्रीक ओव्हल ऑफ गोंया राज्याचे पिक्चर पळोवचें पडटा, चित्र पळोवचें पडटा की राज्य कशें चलोवपाचें, वायब्रन्सी इकॉनॉमीक वायब्रन्सी कशें हाड, हे सगळें म्हाका हेल्थ मिनिस्टर हांव म्हाजो फोकस घेवन म्हाजो पोर्टफोलियोचेर केन्ना उलोवंक शकता. कदाचित हांवें तें उलोवपाचें मातशें बंद करूंक जाय. मागीर म्हाजे मित्राक मागीर मागीर कांयच म्हणपाक संदी गावची ना की कितें मुख्यमंत्री करूंक सोदता, आमदार मंत्री कितें कोण ना. आमचे सरकाराचें धोरण एकूच आहा की कोवीड कंट्रोलान दवरूंक जाय, आमी तशेंच आमी दवरतले. स्पीकर सर आतां एक 10 मिनटां म्हाका अनइंटरप्टेड उलोवंक दिवची अशी सरकारा कडेन मागणी करता. आमचो विश्वजिताक हांव डॉक्टर विश्वजीत म्हणटालो, आयच्यान ताणें आनी एक पदवी एडवोकेट विश्वजीत म्हणून घेतली. ही डीड नॉट एडवोकेट वॉट इट इज. एडवोकेसी ऑफ डिफरन्सीस ऑफ ओपिनियन मे बी देर, पूण प्रश्न पडटा त्या डिफरन्सान स्पीकर सर आज कॉमन गोंयकारांक त्रास जावंक लागला. तो त्रास कोण पळयता? स्पीकर सर आज सादी गोश्ट सांगता तुका हांव. पळय ताणें सांगलें हेल्थ डायरेक्शन्स दी म्हणून. हेल्थ डायरेक्शन दिवपाक लायले, सर्टन इश्यूज वेर कमिंग अप. आज म्हाका स्वता साल्वादोर दी म्हणून मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हणून एक एरिया मार्क केली, कोणाकूच खबर ना. एक्झाम्पल दिता तुका हाव युअर डिफरन्सीस ऑफ ओपिनियन्स आर मेकिंग अ मॅस फॉर द गव्हर्नमेंट, देन यू कॅन एडवोकेट इट ऑल्सो. स्पीकर सर आज साल्वादोर दी म्हणून मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हणून डिजिटल न्यूज येता. सगळे लोक संतापता, भितात आनी फोन मारपाक लागता कितें जालें काय म्हणून. टुडे मॉर्निंग आय वेंट ओवर देर. I realized that there were 6 buildings, out of which one casino operator has taken up. 29 लोक त्या बिल्डिंगेन जांकां कोविड जाला तांकां हाडून त्याच तांच्या बिल्डिंगेन दवरला आनी तो मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हणून तयार केला. स्पीकर सर, व्हॉट इज द लॉजिक? कजिनो बंद करूं ना. हेल्थ सेक्रेटरी कडेन कळटा आनी तुजे हेल्थ डिपार्टमेंट कडेन कळटा की डॉक्टर उत्कर्ष बेतोडकरान लेटर घाल्लें कलेक्टराक टू डिक्लेअर दॅट कजिनो एज अ मायक्रो कंटेनमेंट झोन. जंच्यान बी भायर सरले ते बंद कर म्हणून, भायर सरिल्ल्यांचे एक्शन घे पूण ते बंद कर म्हणून. आतां पर्यंत स्पीकर सर दॅट कजिनो इज नॉट बीन declared as a micro containment zone. This casino comes under home department, not under his health department. ताणे आपली व्यवस्था केली. होम डिपार्टमेंट आतापर्यंत एक्शन घेवना, कलेक्टरान आतापर्यंत काडून ना. पूण कलेक्टरान थंय येस क्रिएटेड chaos in my constituency. People are scared to even come out. Who are these people? These are people from various parts of Northeast who are working in casino industry, who have been given placement by those people there. तेच समज करपाक जाय आशिल्लें. हे 29 लोकांक तुमचे जे सेंटर्स आसा म्हापश्यां आनी खंय थंय व्हरून दवरूंक जाय आशिल्लें तांकां. 29 लोक आशिल्ले ते. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट कोविड कशी आयली, कितें आयली. हियर इट वॉज टू ट्रीट द पेशंट. रादर यू गॉट द पेशंट्स बॅक. You put them in the same building where they were staying to give them that comfort, so that you are able to give the comfort to your casino fellows. And Yoten to be casino open dola. What is this logic? Secondly, 30 जाणांक समज त्या casino समज झाले स्पीकर सर, लोक जे आयले जे आजपर्यंत टेस्ट जावन पळोवना ते फेकारी फाल्यां कळटले, परवा कळटले, 3 दिसान कळटले, 5 दिसान कळटले. Where is the SOP? What is the system of procedure, operating procedure? हांव मान्य करता की economy should not stop, but economy should not stop. आणि एक वाटेन आमचे गोंयकार मरप हे मान्य ना.
आज स्पीकर सर बरे बरे लोक लास्ट एक वर्सान आमचे गेले, बिझनेसमॅन गेले, हॉटेलियर गेले, साधे सर्वसामान्य लोक गेले. कित्याक गेले? सुरवातीक गेले बिकॉज ऑफ मेडिकल इश्यूज, मायकोमॉर्बिडिटी म्हणून सांगले. तरेतरेचे विशय गोंयकारांक सगळे हांव जे उलयता ते कळटलो कितें म्हणटा ते. And they are talking about their internal differences, no differences. I am not bothered. My problem is, Speaker sir, the way issues are being handled today. आज कल अदमीन एक एक्झिबिशन जावपाचें आसा एसांनी परमिशन दिलें. फाल्यां आनी कितें प्रॉब्लेम हें आसतलें. गो अलॉंग द कोस्ट बेल्ट स्पीकर सर. ऑनरेबल सीएम म्हणटा वेअर मास्क, फायन घालतलो. कोण कोणाक खंय पडला. नायट लायफ पळयात. टुरिझम इंडस्ट्री चालू दवरपाक मोर्चे टू कलंगूट पाव, कांदोळे पाव. You see what is happening in the late evenings. You see what is happening in the day on the beach. Where are the restrictions? Where are the protocols? Where is that SMS? Social distance dover, mask, घाल, sanitization कर. खंय गेले? Speaker sir, समज CRZ ची पब्लिक हियरिंग जाता जाल्यार कोविड रिस्ट्रिक्शन जाता. आज बरें उत्तर दिलें सीएमान सेईंग शिगमो जावचो ना. आज सीएमान पहिले एश्युरन्स दिवपाक जाय कजिनो सगळे बंद करता ऑफशोर फॉर अ सर्टन टाइम कित्याक द व्हायरस as the experts say, our honorable minister of health may tell us. Speaker sir, another point of order I would like to raise because I cannot allow the honorable member to go on misguiding the house. There is no letter that has been written by the department or any doctor pertaining to the casino vessel as such, only the residential quarters. Honorable member is on record saying that the casino was being targeted. It is wrong. This is misguiding the house. Please stick to the facts. And you cannot not go on saying something that is not being done. You stick to the facts. I'll reply with facts. Sir, तो किती उलयता म्हाका कळना. Where did I कसिनोचो तुम्ही जर बरबॅटम काढल्यार कसिनोचे डॉक्टरान बरयला खंय कसिनो वेसलाक हे करपाक म्हणून थंय कंटेनमेंट मायक्रो कंटेनमेंट झोन डिक्लेअर करपाक ही चुकीची गोष्ट. आनी चुकीची गोष्ट आमी हांगा डिस्कस करपाची गरज ना. आमी हांगा कोविडाचे उलयता. आमी कोविडाचे आवाज आमी कोविडाचे उलयता. हे सगळे बिझनेसाचे जेन्ना बिझनेस ठप्प जाता तेन्ना सरकाराक लक्ष घालचें पडटा. आनी तुमी जे कितें उलयता कसिनोचे आमी आतांच ऑफिसरा कडल्यान म्हायती काडला. लेटर आहा जाल्यार ते तुमी टेबल करचे आयचो टायम्स ऑफ इंडिया कसं तो टाइम्स ऑफ इंडिया दाखवून लेटर धाडलाय सांगू शकता. लेट मी फिनिश. पेपरार कितें येयला दॅट इज नॉट अ प्रूफ. मिनिस्टर कन्सर्न ऑफिसराक सांगलाय त्यांनी क्लियर केले. स्पीकर सर, आयचो टाइम्स ऑफ इंडिया सेज तो रॉंग म्हणटा. म्हणजे what is mentioned in Times of India, health minister says it's wrong. But is it not safe for the health minister to issue these directions to ensure की ज्या एरियेतल्यान कोविड भायर सरला ती एरिया बंद करप. तुवें ज्या लोकांक जाल्ले आसा तांकां व्हरून शिफ्ट केले आनी ती एरिया मार्क केली तुवें मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हणून. पूण जंय ते काम करताले जंय कोविड म्हणून मेळ्ळे ती एरिया करना. तुवें केल्ली जाल्यार बरी केल्ली म्हणटलो आशिल्लो. आतां करून ना म्हणून सांगून बरें पडलें. सो इज द हेल्थ मिनिस्टर गोइंग टू गिव डायरेक्शन्स टू एन्श्योर दॅट this micro containment zone is an offshore casino where these people were found? Is it going to be a micro containment zone where these people are being sent after being found COVID positive? Is my one question. दुसरो स्पीकर सर, हे कोविडा खातीर रिस्ट्रिक्शन हांगा ऑफलायन ऑनलायन स्कुलिंगाचे आसा. भुरगीं आवय बापूय आज वेगळ्या तरेन पळयतात. दे आर वेटिंग टू नो वॉट इज गोइंग टू हॅपन एज फार एज कोविड इज कन्सर्न. कोविडा खातीर कितें प्रोटोकॉल आसतलें खबर ना. एज्युकेशना खातीर कितें आसतलें खबर ना. कोविडाची फेज फेब्रुवारी 25 तारखेच्यान 100 दीस इज गोइंग टू बी अ पर्ज इज वॉट मार्केट डॉक्टर्स एम्स सगळे जाण म्हणटा. हेल्थ मिनिस्टर मायट हॅव सम मोर ओपिनियन्स अबाउट इट. म्हाका कळपाक जाय एप्रील मिडाक इज सपोज टू बी द पीक. वी आर इन द मंथ ऑफ मार्च. वी आर गोइंग टू एंटर द पीक. त्या टायमार स्पीकर सर इकॉनॉमी रन जावपाक जाय, बिझनेस जावपाक जाय, सगळें जावपाक जाय. नेक्स्ट 2 म्हयन्या खातीर वॉट आर आवर प्रोटोकॉल्स? वेर आर द रिस्ट्रिक्शन्स? वॉट आर वी डुईंग? टॉकिंग अबाउट दीस करपाक जाय तो वर आसा. वॅक्सिन सुरू जालो. वॅक्सिना वेळार एकूच जाल्लें. डज दीस वॅक्सिन टेक केअर ऑफ दीस डबल म्युटंट स्ट्रेन काय म्हणून? द डॉक्टर्स डोंट हॅव आन्सर. वी आर नॉट आर्ग्युइंग ऑन इट. इट्स अ थिंग विच इज कॉमन. इट्स अ पॅन्डेमिक. वी हॅव टू हँडल इट. And we need to be wise enough to have enough restrictions on areas which are of concern.
आज पब्लीक मिटींग जेन्ना आशिल्ली CIZ तेन्ना आमकां सांगलें बिकॉज ऑफ प्रोटोकॉल्स वी आर किपींग इट. मागीर रेजोल्युशना वेळार उलयता. पूण हेच बाकी कडेन जायना स्पिकर सर. कला अकादमीन आतां व्हडलें एक्झिबिशन जावपाचें आसा. त्या एक्झिबिशनाक तुमीच परमिशन दिलां. त्या एक्झिबिशनाक तरेतरेचे आर्टिस्ट येतले. त्या एक्झिबिशनाक तरेतरेचे लोक देशाचे येतले. त्या एक्झिबिशनाक गोंयकार वतले. वॉट इज द सेफ्टी प्रोटोकॉल? असले एक्झिबिशनाक कितलेशा देरीन जातले. कर्नाटका आणि महाराष्ट्र. कर्नाटका हे स्टार्टेड नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट फ्रॉम टुडे, फ्रॉम येस्टरडे. महाराष्ट्र हे स्टार्टेड नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट. महाराष्ट्रान एक दिसाक 5,148 लोक काल हायस्ट इन महाराष्ट्र इन अ सिंगल डे कोविड पॉझिटिव्ह मेळ्ळे. हांची सेकंड होम्स आणि थर्ड होम्स आमची गोंयांत जावन पडिल्ले आसा स्पीकर सर. आणि आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द लॉजिस्टिक्स इन द इकॉनॉमी. द पीपल हू आर कमिंग हियर एज सेकंड होम्स and third homes and staying here at a time when we are in distress, what is the protocol? Our problem today arises because sir we are arguing for the sake of argument. आम्ही ऑपोजिशनान इश्यू काढला आम्ही मान्य करपाक रेडी ना. हो प्रश्न आरोग्याचो आसा. आरोग्याच्या प्रश्नाचेर म्हाका दिसना there should be any dispute or change or differences. We should be one on this issue. We should be able to say की म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जावं नाल्यार गोंयचे लोक जावं तांकां ह्या 2 म्हयन्यांक सांबाळपाची सरकाराची तशीच आमची जबाबदारी जाता. ताज्या खातीर सरकार कितें करतलो हे सांगच्या पेक्षा आर्ग्युमेंट चल्ला हांगा की आमी कशें रायट आसा कशें रॉंग आसा. आय हॅव नॉट कम हियर टू डिबेट हू इज रायट हू इज रॉंग. आय हॅव गॉट अ कॉलिंग अटेन्शन. दिस इज द प्रॉब्लम. My constituency has faced this problem. Instead of attacking the issue of the constituency, you have attacked those particular people who were there and put them and marked as micro containment, which is wrong. कलेक्टरान समज मायक्रो कंटेनमेंट झोन थंय मार्क केलो, खंयच्या बिझनेसाचेर केलो तो कळपाची गरज आसा कित्याक दे वर नॉट देर when they were found positive, and where they were found positive, the place is still not sealed. So I am not getting into your correspondence. I want to know what action government is going to take on this, what safety protocols they are going to use, and what is the way ahead in the next 1-2 months that we see this double mutant spreading very fast. Speaker, sir, honorable members raised certain valid points, but I would also like to tell the honorable member that you are a well-traveled person. You know the traveling SOPs all over the place. Also, Speaker, sir, I would like to make a mention to honorable member, Mr. Rohan Kaute. He said, I also was thinking very seriously today on, and you know, many times we talk about this COVID negative. Many times you find in larger places like Mumbai and other places, you can purchase a COVID negative certificate and fly. And people fly just like that. So there's no 100% assured guarantee that a man carrying a COVID negative certificate from the states of Kerala, Maharashtra, which I have also been talking about, is a guarantee that that person may be COVID or not COVID. Second thing, what you mentioned about micro containment zones and other things and exactly what needs to be done, what we are giving instructions during the course of the discussion that you were discussing, is that we will see that we will talk to the casino operator that who owns this casino. Presently, this present casino is that each and every staff to be tested ASAP and make sure that 100% staff testing should be done through the RT-PCR testing for all the staff. And in second thing, we will ask all the tests to be done. What is that? Yes. No, all the tests to be done for them. What I am trying to say is let us go step by step with respect to what you have asked me. One is to have strict protocols on operations, that is getting your staff tested, and on a regular basis or frequency we can ask where there is a larger gathering of people. Second thing, today as we go, we have got about 184 cases that are positive. Please be rest assured is that when we are coming out with SOPs and protocols, this is a dynamic. This will keep on changing. If you say that there is some mistake in terms of micro containment zone, be rest assured we will ensure that what needs to be done, what needs to be corrected. I am not saying that every decision that is taken can be 100% correct. We have experienced and we have worked through a tough situation of COVID over the last 1 year. And at the same time, in the month of March last year, we saw a similar kind of figure arising. But one thing you must remember is that whatever needs to be done to see that certain SOPs are followed by the casinos or maybe restaurants. Why only isolate the casinos? There can be a 5-star hotel, there can be a 4-star hotel, there can be a 3-star hotel. It was the other day, it was Matruchaya where certain children were detected that were positive. We have asked doctors to take special attention and care of those children to see that they get the appropriate treatment and protocols are followed. SOPs
In the present scenario, as the graph goes on, we see that we cannot get insulated totally and 100% because you yourself know, I myself know, that majority people coming into the state are coming in from the states of Maharashtra, coming in from the states of Kerala, coming in from the states of Karnataka, these three states surrounding the state of Goa. We have large number of people who have shifted base and residence from those states into our states. So as a result of which we need to see that based on exactly, let us wait for another 5, 6 days or 7 days and see what the trend is, how the trend is, and whatever functions and all these things we have already, we will take an appropriate decision in terms of the numbers that need to be allowed, because ultimately people also, the people of the state of Goa are very literate. People know, people watch television, people are literate, we have been constantly saying, however much SOPs, I have been also constantly saying that however much SOPs the government can bring out, however strict you want to be, however strict speakers we become, unless the people also cooperate in terms of social distancing, wearing masks, you and me can do nothing. We need to see that the people also cooperate to some extent. Many times you find in certain places, I have seen certain places where people do not wear masks. Sometimes I find that the people have to understand that there is something called COVID. So as a result of which, when you say there should be a strict protocol, you can make it as strict as you want. But then there is a possibility that we need support from the public also to see that that is properly implemented. Now, as far as what you are saying in terms of the micro-containment zone, we will again review each and every aspect, what needs to be done, and see any kind of corrective steps that need to be taken, we will take. As far as the bigger functions are concerned, where the permission was given much before this situation arose today. As a result of which, in order to prevent any kind of future outbreak with functions such as Shigmo and other things have been cancelled by the state government. We will adhere to strict protocols and ensure that whatever needs to be done, and we have got an expert committee in place. We will also put certain things in front of the expert committee. We have got prominent doctors and other people. Take it and put it to the government and come up with a specific, and we will do it let us do it industry specific, because once again we'll have to be a little extra cautious in order to see that we keep our numbers down. Speaker sir, मिनिस्टराचो म्हाका पॅशन कळटा, प्रश्न एडमिनिस्ट्रेशना कडेन येता. म्हजो सादो एकूच प्रश्न म्हाका उत्तर जाय. जंय 29 लोक कझिनोचेर कोविड पॉझिटिव्ह मेळ्ळी, तांकां हाडून तुमी पर्वरी साल्वादोर दी मुंदान हाडून दवरले आनी तो मायक्रो कंटेनमेंट झोन डिक्लेअर केलो, जाल्यार कझिनो कित्याक करूना ज्या एरियेंतल्यान ते मेळिल्ले. एक. दुसरें, ती समज थंय मेळिल्ली, कुडंट यू शिफ्ट इट टू वन ऑफ युअर सेंटर्स and keep these areas where they were, jenna lokang this is the second wave. In this second wave we are going through a phase. In this phase, because instead of boosting confidence, we are again taking confidence again from the people. तुम्ही हाडले आणि बिल्डिंग दवरले in the place. Speaker sir, I will, what we'll do, Speaker sir, तुझे सांगता, एक मिनिट, तुम्ही जे सांगता की ते मायक्रो कंटेनमेंट, ते आम्ही ताबडतोब इन्स्ट्रक्शन सेक्रेटरी हेल्थाक दिता that those 31 people to be shifted immediately to South Goa District Hospital, and immediately we will remove that micro containment zone from that area. Why others should suffer because of them? Why others should suffer? Why the locality? ऑनरेबल लीडर ऑफ ऑपोजिशन जे सांगला, मुख्यमंत्री सांगलेले की ताबडतोब तुमका आयज सांजेचे पयली आय विल रिक्वेस्ट सेक्रेटरीयल that all 31 people who are there transfer them to South Goa District Hospital. असे केन्ना घडू येत म्हणून तुम्ही सहकार्य लागता नाही. तुम्ही आज सकाळी साल्वादोर दिंबूंचो सरपंच आणि ताजे मेंबर्स घेऊन गेल्लो, and when I saw there was only one cop standing there. ती लोक अक्षरशः सकयल आशिल्ली, जांकां कोविड जाला ती सकयल येवन बशिल्ली. It gave me more scared, so I just came out. And then imagine the plight of the people in the neighborhood, Speaker sir, जाका तुम्ही हाडून थंय दवरल्या rather than keeping them somewhere else. म्हणजे you created a micro containment zone. I appreciate what he is doing now by taking it back. म्हजो एकूच प्रश्न आसा की हे केल्ले पळय वॉल लॅब्स आसता पळय,
एखादी सीएमाक टायम मेळना आसतलो, हेल्थ मिनिस्टराक टायम मेळना आसतलो. इट क्रिएट्स प्रॉब्लेम्स एट दॅट लेवल स्पीकर सर. ताज्या खातीर एडमिनिस्ट्रेशन सारकें जावचें पडटा. ताज्या खातीर कजिनो मायक्रो कंटेनमेंट झोन जावपाची गरज आशिल्ली. ताज्या खातीर एक्शन इमिजिएट जाय आशिल्लें. I thank you for what action you are taking. I hope this assurance of yours will flow down the line to ensure that Porvorim micro containment zone काढून त्या लोकांक शिफ्ट करून at the same time immediate whatever is required at the offshore casino where still to mark as containment zone, action needs to be taken. Speaker sir, Just promise. health minister says that you want to implement strict SOPs. आता SOP सगळ्या सारखे आसा. आता जितले पळय केसीस आता वाडपा लागल्या, इफ यू नोटीस दीज आर मेनली बिकॉज ऑफ द गॅदरिंग्स आर टेकिंग प्लेस. आणि सगळे सांगता सारखे कोण मास्क घालना, कोण सोशल डिस्टन्सिंग करना, हे इम्प्लिमेंट कोणे करा. आता फाल्यां होळी आसा, 2 दिसांनी होळी आसा. हू विल टेक गॅरंटी त्या होळीक लागून 1000 लोकांचे 2000 लोकांचे गॅदरिंग जावपाना म्हणून? हू विल टेक गॅरंटी? हू इज देयर टू इम्प्लिमेंट? तुमचे SOP पेपराचेर आसता, ईच वन शूड फॉलो म्हणून, पूण इम्प्लिमेंटेशन कोण करतात नाही? कोण आता पळय मॅरेजीस जाता, तुमचे इम्प्लिमेंटेशन म्हणजे 100 लोकां वयर मॅरेजीक आसपाक जायना. तुमचे SOP कितें सांगता? नॉट मोर दॅन 100 people or 200 people आसा. कितें कंट्रोल आहा? आता जितले पळय केजीस वाडल्याचे असले केजीस गॅदरिंगा लागून वाडटा केजीस. यू एटलीस्ट सी दॅट SOPs आर एक्चुअली इम्प्लिमेंटेड. बिकॉज अशेंच ZP इलेक्शना वेळार जाल्लें. एक डॉक्टरान प्रेस स्टेटमेंट दिलो की एक फंक्शनाक 100 जाणांक कोविड जाली म्हणून. कांयच जावन आशिल्लें. तर हेल्थ मिनिस्टराकूय खबर आसा. पूण दीस क्रिएटेड रिपोर्ट्स पीपल ऑन ZP इलेक्शन डिड नॉट कम आउट टू वोट ओनली. आता म्युनिसिपालिटी येतले तशेंच खेळटले, तशे प्रॉब्लेम जातले. मागीर कितें करतले? म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक करच्या नाटकां. आज विश्वजीत तापला, सुदीन तापला, सगळे तापला. हे तर पळोवंक गेले जाल्यार मिडियाचेर जर पळयलें जाल्यार मुंबय, मध्य प्रदेश आनी गोंय कोविडाच्या हातून तापलां. मुंबयचे मेयरान किशोरी पेडणेकर म्हणटा तेणी स्टेटमेंट काडला सकाळीं की दे हॅव टू गो आयदर फॉर अ नायट कर्फ्यू ऑर अ लॉकडावन. हे मुंबयचें सिच्युएशन. मुंबयच्यान सगळे लोक हांगा येतात. स्पीकर सर, आज एक हुनार हाट म्हणटा तें व्हडलें एक्झिबिशन स्टार्ट केलां. सगळ्या गांवांतल्यान ते येतात. म्हाका एक हेल्थ मिनिस्टराक विचारूंक जाय, एक्झिबिशन ही कोरोना फ्री बी आसतात काय? कोणाचे फोटो बिटो लागले म्हणटकच ती कोरोना फ्री जातात बी, अशें बी कितें आसा? हे एक जालें. कित्याक ती बी हॉटस्पॉटांतल्यान येतात. ते लोक जे येतात पळय ते हॉटस्पॉटांतल्यानूच येतात. स्पीकर सर, दुसरो जो माननीय ओपोजिशन लिडरान तो इशू काडला की SOPs may be in place, but what about implementation? Now, our Honorable Health Minister says that implementing these SOPs are sometimes a logistic nightmare. Okay, we agree with him. It is logistic nightmare. But we have to learn from the past. Speaker sir, जे जावन गेले आनी 800 वयर लोक जे मेले, तांकां तें परतें रिपीट जावंक जायना हे आमी केअर घेवपाक जाय. केअर म्हणल्यार कितें? केअर म्हणल्यार हाजो अर्थ असो न्ही की फियर सायकोसीस क्रिएट करची. आतांच मुख्यमंत्र्याचें आनी हेल्थ मिनिस्टराचें डिफरन्स ऑफ ओपिनियनान फियर सायकोसीस क्रिएट जाल्या म्हणून रोहन सांगपाक तुमकां एटेम्प्ट करतालो. ताजेर विश्वजीत तापलो. विश्वजिताक दिसलें की तांचें कॅबिनेटांतलें भितरलें लॉजिस्टीक तो हालयता म्हणून. तो हालयना. तो हांगाच आहा, तो थंय येना. पूण इशू कसो आहा स्पीकर सर, ताणें एक इम्पॉर्टंट ऑब्जर्वेशन केलें की जिल्हा परिशद इलेक्शनाचे पयलीं एक व्हडले सिनियर दोतोरान स्टेटमेंट केलो की 100 जाणांक एक लग्नाक इन्फेक्शन जालें म्हणून. आनी तें तशें नाशिल्लेंच म्हणून तो म्हणटा. आनी म्हाका आतां भंय दिसता की हें तुमची टायम टेस्टेड फॉर्मुला तुमचो. आतां म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनाक तशेंच तुमी भिवयतले आनी हे सगळें केलात तुमी एज पार्ट ऑफ अ षडयंत्र. स्पीकर सर, अशें जावपाक शकता की सगळ्या लोकांक कोविड फेटीक म्हणून जाल्ली आहा. पास आयलो कोरोनाचो, सगळ्यांक आयला, म्हाकाय आयला, मुख्यमंत्र्याकूय आयला. तो सदांच तूं मास्क घालना, हांवूय घालना, जायना तें आमी वी आर ह्युमन. बट द पॉयंट इज स्पीकर सर, सरकाराक कोविड फेटीक येवंक शकना.
Sarkar's job is to protect the citizens. And as health minister, whatever said and done, good work that he has done also, he has to take the tension. And we have not come to ताका सुळार मारूंक सोदना मी स्पीकर सर एक मिनिट हांव मानता आनी मायकल लोबोन स्टेटमेंट काडलो पळय की हे कोविड नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट घेतले जाल्यार टुरिझम बंद पडटलो कोविड नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट घेवन टुरिझम बंद उडय म्हणून आमी मागनात maybe he has a point but there has to be a balance between lives and livelihoods. You cannot only say that it's all about economy. आणि कोण घेऊन येता हे कोविड गोंयकार हाडना हे भायल्यानूच येता पयलीं मुखेलमंत्र्यान स्टार्टिंगाक ते एक टर्म काडिल्लो की इम्पोर्टेड केसीस तेन्ना ते सी फेररांचो इश्यू आशिल्लो हे भायल्यान येतले आनी कोविड घेवन येतले आता हे येता ते कोण गोंयकारांक कितलो कोविड आहा आतां हांव तुका सांगता डोर टू डोर हांवें दिसांनी भोंवता पयर एकल्याच्या घरान दार मारले दार बी उडे करून भितर गेलो हांव ती अशी पयस रावल्या आनी अशें करता म्हाकाय समजून हांव दार थोडे हालयता फुडें ती अशी करता मास्क घालून हांव अशी करता मागीर कळ्ळें की ती कोविड म्हणटा ती तोंड उगडें करना तिका कोविड जाला ती होम आयसोलेशनान आहा आनी हांव दारार मारता तिया सो असले खूब जाता स्पीकर सर पूण हाजेर वॉट वी आर द कलेक्टीव विजडम ऑफ दीस हाऊस शूड बी टू प्रिवेंट हिस्ट्री रिपिटींग इटसेल्फ हाजे खातीर हेल्थ मिनिस्टरान मातशें टेन्शन घेवचें पडटलें आनी ताणें जर म्हणलां की कोविड नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट आसचें ताजे आनी मुखेलमंत्र्याचे भितर कसलेय डिफरन्स ऑफ व्यूज आसूंक शकता ते डिफरन्स ऑफ व्यूजा खातीर फियर सायकोसिस क्रिएट जावंक जायना इलेक्शनाक ते तुमी करूंक सोदताले कित्याक जाणटे लोक भितात सर तो कोविड म्हणटा तो मातसो आयक स्पीकर सर स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर कोविडा वयल्यान इलेक्शनाचेर हांव सांगता स्पीकर सर ऑपोजिशन लिडरान सांगला आमी एसओपी फॉलो करपाची स्ट्रिक्टली फॉलो करता काय स्पीकर सर आमी परत म्हणजे एसओपी फॉलो करपाक लागले काय मारपाक लागले सर आमी एसओपी स्ट्रिक्टली फॉलो करतात सगळ्याक लग्नाक आसतले फंक्शनाक आसतले सगळ्याक फॉलो करतात इवन दो चीफ मिनिस्टर काय चिंता ना आमकां दोतोरान स्टेटमेंट काडलो तो सारको पडटो सर हांव परत सांगता ताका आमी एसओपी स्ट्रिक्ट फॉलो करपाक लागता हांव सांगता सगळ्या जाणांक फायन मारपाक एसओपी खंयची सध्या त्यो चेंज जायत रावता एसओपी खंयची आयच्या तारखेन एसओपी खंयची कसली एसओपी जी आसा आमच्या हेल्थ आमच्या मिनिस्ट्रीन जी एसओपी दिल्या फॉलो काय ना एसओपी नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट तू म्हणटा नेगेटिव्ह हो कितें जाला आनी कितें जाला आनी मायनिंग काय ना न्ही कितें एसओपी खंय आसा मायनिंगूय ना हो कित्याक मायनिंग ना तन्मार न्ही कोळसो न्ही जावन तुजून निलेश काबार स्पीकर सर इट्स ऑलरेडी आन्सर्ड दुसरेकडे स्पीकर सर आन्सर दिले न्ही मिनिस्टरान स्पीकर सर दोतोरान जे स्टेटमेंट काडलो की 100 जाणांक कोविड जालें एक लग्नाक वचून म्हणून ऑन द ईव ऑफ जिल्ला इलेक्शन्स हे रोहनान एक स्टेटमेंट काडलो रोहनान हांगा म्हणलें तें खरें ऑफ ते फोर्ट ताजेर मातशें क्लॅरिफाय करा मरे इतले ओगी तापार कितें जाता आनी निलेश कित्याक तापार जाता तो कळना म्हाका इलेक्शन आमी जिखल्या पळय न्हू ते ताका दुखला आनी कांयच ना स्पीकर सर हेल्थ मिनिस्टरान ऑलरेडी सांगला की हेल्थ प्रोटोकॉल फॉलो केले वयतले आमच्या मदीं कसले डिफरन्सीस ना परत हांव सांगता ते स्टेटमेंटाचे मागता डिफरन्सीस ना ओके आतां उरलेले म्युनिसिपालिटी आपले ते आमी जिखतले अशें करून हे दोतोरा कडच्यान स्टेटमेंट काडून दोतोरा कडच्यान स्टेटमेंट काडून जिखूंक सोदता सांग तशें सर ताका Tarjil, last supplementary. Hello. Sir. कोविड म्हणटे व्हडलें दुयेंस ह्या दुयेंसाचेर फकाणां करप न्हू
हिंगा सगळे कोण कोण इलेक्शनाचे कोण आनी कसले कसले उलोवप नाका कित्याक सर एक समज मनीस दुयेंत जालो मुगेलो घरान कोण दुयेंत जालो ताका कितें म्हणपाचें बाबा भिनाका हें म्हणपाक जायना भी म्हणपाचें ना म्हाका आन्सर दी ना हांव कितें सांगता तुमकां जाल ना म्हाका उलोवपाचें तुमकां जाल ना कळना हे जालोले हेचेर आज आमगे तरणाटे पासून भुरगे समाज सोडून गेल्या आनी आतां तें चड जालां आनी आतां येयलें तें डेंजर येयलां देखून हांव मागता सीएमा कडेन कितें तरी उपाव घे हेल्थ मिनिस्टर आनी जे सिरियस घे कित्याक आयज पासून सान फ्रांसीस झेवियर आहा म्हूण आमी बरे सुटलेले पूण आतां कितें जालां फाटल्या दिसान कार्नावाल नाक म्हूण सांगलो कार्नावाल चालू केलो कार्नावाल लोक उगतो येयलो सारको तोंडाक येनासतना आनी हें वाडता कोण कोंबडे काजरान जालें ताका लागून तें वाडत तितलें वाडून वचून आनी चड कोनाका देगलोले तुमी चडयला देवून उपाव घेया आनी एकूच वेळ आसता हावजान कोण दुयेंत जालो भी म्हळ्यार ताका भिनाक म्हूण भोंवतले पोतपोतून तें चिंतप ना पुट्टे राणे सारकें राणे असराय रे हांव म्हणटा मात्र एक मिनट तुका हांव मागता दुयेंसाचेर तुमी फकाण नाका सिरियस उलया आनी जे कोण संवसारांत उरल्या तांकां बरें मागात कांय जाण आसा उरल्या बरोबर राणे सवती मातशें अवधूलचें आयकता डिस्कशन कोविडचेर अजून प्रतिबंधक अशें कांय वखद ना हांवूय लोकांक सांगतालो म्हाका मेळोंक येतात तांकां आरे मास्क काड रे आनी उलय मगे तेन्ना म्हाका कोवीड जालें म्हाज्या घरकान्नीक जालें आनी गेल्या खेपेक जेन्ना तुमची विधानसभा चालू आसली शेवटचे 2 दीस हांव येवंक ना कित्याक कोवीड जालें हांव लोकांक सांगतालो कोवीड मास्क काडा हांगा आमी कोविडाचेर उलयता हांगासर आमी बसल्या हांवूय मास्क घालूंक ना थोडे 2-4 लोकांनी मास्क घातला तेन्ना मास्क घालप हें कंपल्सरी करूंक जाय म्हाका मेळोंक येताले लोक मास्क घालून येताले अरे काड रे तें तूं उलयता कितें समजना म्हाका मास्क घालचें कंपल्सरी करचें पडटलें अशें म्हाका दिसता कोविड आसतना सानबनाक खंय परमिशन दिलां इज इट ट्रू एश कोन्न जर जातलें आयज तें एकाय दिलां स्पीकर सर एकाय परमिशन दिलां कोणाकू फेर एश कोन्न परमिशन दितलें तें मुगे एकू रिक्वेस्ट आहा सी दॅट सर ते 2 म्हयन्या पयलीं दिल्लें परमिशन तेन्ना सगळे कंट्रोलांत आसले परतूय तो तेच सांगता वॉट एवर द थिंग्स आमी स्ट्रिक्ट नवीन SOP जी आसता ही काडपाक लायता फाल्यां हेल्थ मिनिस्टराक आनी तेज्या अनुसार ते प्रोटोकॉल आमी फॉलो करता सर ओनली वन मोर पॉयंट हेल्थ मिनिस्टरान म्हणलां वन सेकंड नवीन SOP काडटा म्हटलें मरे हांवें नवीन SOP फाल्यां काडपाक लायता एक मिनट स्पीकर सर मायक्रो कंटेनमेंट झोन केलो काय ना जेन्ना हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा 1 मिनिट रे कायद्यान देणे तुम्ही मायक्रो कंटेनमेंट झोन केलो काय ना तो काडपाक 25 डेज लागता काडपाक आणि हेल्थ मिनिस्टरान स्टेटमेंट केला आपण ते मनशांक कोण कोविड जाल तांकां शिफ्ट करतलो 24 डेजां सकयल मायक्रो कंटेनमेंट झोन काडून येना तेका 1 सिटी इज फिक्स्ड आणि खजिनो जो तर तुमी कोण नाही जाल्यार तो मायक्रो खजिनो कितें जाता हांव जाणा खजिनो म्हळ्यार काय ना हे गव्हर्मेंटाक मातशें दुखता खजिनो मातशें तो पयलीं करे नाजाल्यार आनी जातलें आनी एक कोणी कोण ना जाल्यार दुसरो मनीस भिवपाना आनी तें पण मायक्रो कंटेनमेंट झोन आहा तितून तूं पेशंटा पड काडून सोदिता हेल्थ मिनिस्टर इट इज नॉट पॉसिबल
for you to take out the containment zone, even if you take out the patients. Because once it is ordered, it is requires 24 days. Find out the protocol, find out the SOP. आणि जेन्ना once it is fixed 24, 1 second, because sir, 1 second, once it is already notified, ते काय प्रोसिजर आहा तो केलो काय ना, कोणाच्यान काडून जायना तो, आणि तितून लोकांच्यान भायरी सरोंक जायना, बोयस म्हणनाका, भायर सरोंकूय जायना. विल शिफ्ट द पेशंट. ओके, थंयसर तो कंटेनमेंट उरलो त्याचे कन्सर्न ना, कारण पेशंट आसता. Can't do that, Chief पेशंट Minister. शिफ्ट करता मरे जालो. Minister, you can't do it. Please ask the Chief Secretary. You can't do it. You just can't do it. Learn the law. Learn the law. You cannot do it. Right. Two law minister kota hai na re. Chief Minister, Speaker sir, you can't do it. You can't do it. You can't do it. Once it is notified, you cannot remove it. It is the law. पेशंट शिफ्ट करता. Private member resolution. Luis Falero is not there. Ravi Naik. Speaker sir, this house resolved that a bypass road from Pondat East Dowri up to Morin Bridge to be constructed to avoid traffic congestion and prevent any accident. Existing roads which are very narrow and nature of constructed much before liberation. The motion is before the house. Widen, no. Widen. He knows that. It is very narrow. You have to widen. Widen, not bypass. It is widen. Widen. Narrow, no, widen. The motion is before the house. Member sir, तो PWD मिनिस्टर म्हणून सगळीकडे हे करता. आता हे तर मातशें बंद कर पळया. bypass म्हटलं ताणें म्हणून हांव ते मातशें बंद कर तूं. It is not a bypass. It is to be widen the road. It is not bypass. Bypass असतो तो. असो रे, ते रुंद करपा जाय तो. रुंद करपा जाय. तूं आतां आशिल्ले तेन्ना केलें ना आनी आतां सांगता म्हाका. 20 वर्सां जालें करूं ना. स्पीकर सर, हो ब्रिज 1977 त्या वेळार स्टार्ट जाल्लो. 1986 रेडी जाला. जवळ त्या वेळार तो 3 कोटी 3 लाखांनी रेडी जाल्लो. 3 कोटी आज जाल्यार कितले जातले? 3 कोटी तूं 300 कोटी वयर हें करता आशिल्लो. हय सारकें. स्पीकर सर, ती ट्राफीक तेजे वेळार वयता जवळ जवळ 39,323 पर डे. धाकटी व्हेकल, व्हडले व्हेकल, 6 व्हिलर आनी 10 व्हिलर increase to 9.5% every year. आणि स्पीकर सर, तो जे आसा नोटीस चीफ इंजिनियराक आमी त्या वेळार सांगलें मातशें बेगीन लक्षांत घेया म्हण तो नवीन बांदपाचो. लिंक नॉट ओन्ली बिटवीन नॉर्थ एंड सब डिस्ट्रिक्ट बट ऑल्सो फॉर इंटर स्टेट ट्रांसपोर्टेशन. त्या जे व्हडले सगळे वेर्ना बिर्ना ते व्हडले ट्रक वयता, सावथाक वयता, नॉर्थाचे सावथाक वयता, इवन कर्नाटका वयता, ते व्हडच्यान कर्नाटका येता, हे व्हडचे त्या कर्नाटका वयता. आनी अशें तरेन स्पीकर तो ब्रिज आसा तो केन्ना पडूं शकता, तेका पडचो न्हू. आनी स्पीकर आसा तेणी मदीं कितें मातशें कितें केलें, सायडीक कितें तरी बांदलें तुवें, ते सायडीक कितें केलें ते तितलें बांदलें, पूण तेका बरो खर्च येयलो. हय 11 कोटी म्हणलें तुवें तेन्ना. पूण सकल्यान मागीर फाल्यां कितें जालें, तोच रुंद कितें नवो ब्रिज कित्याक बांदून तुमी बाय, कित्याक थंय कितें जाता सांगता एक कोणूय एक्सिडेंट जाल्यार गाडी घेवन वयता, आंबुलन्स वयता, 108 वयता, खंयची गाडी वयता, त्या वेळार थंय जेन्ना ब्रेस्ताराक साईबाबा मंदिर आसा, ते साईबाबा मंदिरा कडेन थंय गर्दी आसता आनी गाडी सुटना.
म्हणजे जर अँबुलन्स बी जर वचपाची मडगांव किंवा मडगांवचे आनी दुसऱ्या वाटचे ते जायना, शक्य जायना. व्हडले व्हडले ट्रक येयल्ले आसता, ते सामको डेंजरस जाला. तो रोड जो आसा नॅशनल हायवेचो, तो नॅशनल हायवे कित्याक घेयना स्पीकर सर? तो नॅशनल हायवे सांगचे सगळ्यांचे नवरा त्या वेळार येयलो तो बावडो घाम काडटा सारको. हितून जेन्ना AC गाडी ना आनी कितें ना, तो बावडो तेका घाम सगळो तेच उडान मोडतो चुकता. म्हणून अशे वेळार ते रस्तो करपाचें इम्पॉर्टंट ते वेळार तुवें लक्ष घेतलें थंय आनी बोमा जाल्यार कांय जावपाना, बिलींग जातलें, आमकां प्रॉब्लेम जाता. आमी स्पीकर सर हेजेर लक्ष तुमी पयलीं दवरात. बोमा एक्सिडेंट जाल्यार दुसरे फावटी वाट ना. बरी खंय जर वाटचे फोंडेचेर एक्सिडेंट जाल्यार वाट ना. म्हणून हें पयलीं करपाक जाय. बाकी तुमी व्हडले व्हडले ब्रिज बांदले आनी कितें बांदले तशें कांय अर्थ ना. हे लोकल जे रस्ते आसात ते जाय, डे टू डे लोकांक जाय पडटा ते. पूण ते वेळार तुमी करून आतां पूण बेगीन तो करपाक घेवचो. जावं नॅशनल हायवे ते करून घेवचो. PWD मिनिस्टर ना आसा मरे, PWD मिनिस्टर हो रिस्पॉन्सिबल रे, पूण नवीन तेणें करचो. तेणें करूं ना, तो मान्य करता आपण तें करूं ना म्हणून. ते वी तेणें घेतला आयज ना, आमी दोगूय शेजारी मरे, म्हाका सजेशन दिता आमी. ऑल मेंबर प्लीज. स्पीकर सर, पूण हें इम्पॉर्टंट आनी बेगीन हें आसा रोड, जो बायपास रोड करचो थंय बोरये, आनी ते बेगीन नॅशनल हायवेचेर नवो आनी ब्रिज बांदचो. कित्याक पयर सुद्दां स्पीकर सर ते एक्सिडेंट जाला, एक्सिडेंटान लायटी डिपार्टमेंटचे मनीस मेले ते बोरये सर्कलाचेर, गाडी ट्रक पडलो खांबे घेवन. इतले डेंजरस आसता तेजेर लक्ष कित्याक दिना? लक्ष खंय दिता कांय कळना. आमच्या हितून कितें आसा स्पीकर सर, खांडेपडच्यान गोंयच्यान एक बायल येताली सुदिना म्हणून, ती वाटार ती कितें जाली, ते आतां अँबुलन्स वयताली हांगा पणजे वयताली दिसता, ती थंय अशें हालोवन गाडी थंय डिलिव्हरी गाडयेकच जाली. म्हणजे हे रस्ते पळय तेणी ब्रिज बीन आनी पूल बीन बांदल्या, हायवे केल्या, ते सगळें येना. हय, आनी तेजे डिलिव्हर जाता. म्हणजे अशे कसले रस्ते बांदले, कसले हायवे बांदल्यात स्पीकर सर? हे हायवे सुद्दां सारके ना. तुवें लक्ष मातशें सारकें दिवं ना, आनी लक्ष दिवपाचें मातशें. मातशें लक्ष दिवपाचें तुवें त्या वेळार. कित्याक सगळें खूब डेंजरस जाला ते हायवे. आनी आमचे दुसऱ्या हायवेचेर गाडी बीन पडटा, वयल्यान पडून सगळे मरता. म्हणजे जे मातशें फ्लायओवर बांदल्या आनी कितें केलां तें सारकें ना. तर तुमी केन्ना पावलो फोंडेच्यान बी पावलो जाल्यार पळय यो, केन्नाचे बिचोली अजून जावं ना. बिचोली जाता तेन्ना वेळ आसता तुमकां, पूण म्हापशेची तुमकां कळटा. म्हणजे अशे वेळार स्पीकर सर हेजे जे आसात हेजेर ट्राफीक बेगीन हो ब्रिज, कित्याक फाल्यां चर्चील वयता आसतना वजनान तो कितें जावं शकता. हो वयता ते वटच्यान रिजिनल तेन्नाय कितें जावं शकता, कित्याक मोठे वजनाचे सगळें तुमकांय लागता तो ब्रिज त्या वटच्यान रिजिनल लागता. सगळे कामां तो ब्रिज हें आसा, द ब्रिज आनी तो रोड वायडनींग व्हेरी इम्पॉर्टंट. हें लक्षांत सरकारान अर्जंट बेगीन ते करचें. लँड एज्युकेशन उरला लँड एज्युकेशन करचें. आनी म्हाका आतां सगळो रिप्लाय आसा तो PWD मिनिस्टर हांगा आसा, तेणें दिवचो. खंय पावला, कितें पावला, केन्ना करता. मिनिस्टर ना हाजे उलयता उलय. सवादी मातशें बरो प्रश्न सभागृहांत रेझोल्युशनाच्या माध्यमांतल्यान आयला. The main artery of Ponda, which goes to Madgaon, originally was a national highway. जेन्ना हो रस्तो डिक्लेअर केला तेन्ना, आतां हो नॅशनल हायवे टू दुसरो रोड कित्याक केला आनी हो बायपास जावं शकना. इट इज टू बी वायडन. बायपास ऑलरेडी ही हॅज टेकन फ्रॉम धवळी टू फर्मागुडी. वन बायपास इज ऑलरेडी डन बाय हिम ओनली when he was the chief minister. आणि हो जो रोड आसा तो रोड MDR करचो पडलो. कित्याक करचो पडलो? एक घटना घडली आनी तुमकां खबर आसा, ह्याच सभागृहांत सगळ्यांनी उलयल्या की
बार जे आसा नॅशनल हायवे ते बंद करचे म्हणून. आणि ह्या रोडाक 6-7 बार आशिल्ले आमचे धुळे धरून ह्या रोड पर्यंत तिस्क पोस्ट ऑफिस पर्यंत बार बार काय बाबा बार आणि काय झालं बार तुझी गाडीच वचना बाराचे कशे प्रश्न बस रे कितें उलयता नो रे तुही कितें उलयता स्पीकर सर हेणे लँड लोकेशन घेऊन तो हेणे इतले वर्ष करपाचो तो करू ना आणि आता म्हणटा बाराचे प्रश्न जायना. आयकत ना आयकून तरी आयक तरी म्हणजे कितें हे बार जे आशिल्ले नॅशनल हायवेक आशिल्ल्या कारणान बार बंद करचे पडटाले आनी दॅट इज द रिजन इट इज कन्वर्टेड इंटू MDR. आणि MDR कन्वर्ट करून दुसरो बायपास काडिल्ल्या कारणान आमकां हें करपाक मेळ्ळा. आयकतली आयक मरे तुजी अर्दवट घालयता बायपास केल्ल्या कारणान ताणें हें करपाक मेळ्ळें नाजाल्यार तें बार सगळें बंद फ्रॉम पोस्ट ऑफिस फोंडा टू हांगा आनी दीस इज कन्वर्टेड रोड. आतां दीस रोड हॅज टू बी वायडन एज वॉट ही सेड इट हॅज टू बी डन ऑन टॉप प्रायोरिटी. पयलीं आमी एक एस्टिमेट केल्लो फ्रॉम धवळी बायपास टू मडगांव जंक्शन म्हणजे जे नॅशनल हायवे NH4 आसा पळय ताजो इन्क्लुडींग बोरीम ब्रीज तो अलायनमेंट सुद्दां फायनल आसा. तो अलायनमेंट फायनल अलायनमेंट जर तूं घेवन तो हाका लिंक करून फुडें हांगा एक तुका जो बायपासा वयल्यान तो जर केलो आसत जाल्यार सगळ्यो गोश्टी सारक्यो जाता आनी तो तिस्का पर्यंत 4 लेन करून घे जाता तो. इट इज पॉसिबल पूण तुमी एक्वायर करपाक जाय. लँड इज नॉट एक्वायर्ड दॅट इज द प्रॉब्लेम ऑफ द आनी लँड एक्ट त्या वेळार चेंज जाल्ल्या कारणान तो एक्विशन करपाक पावले ना. आतां तें एक्विशन जाता की ना हें पळया ना जाल्यार नॅशनल हायवे मार्फत तें एक्विशन जाता जाल्यार पळया. कारण गोवा गव्हर्मेंटा कडच्यान सद्या लँड एक्विशन बंद आसा तुमी करत ना. ते कशें करतले तें पळया आनी मुखार या. स्पीकर सर आता तो नॅशनल हायवे आसा तो नॅशनल हायवे करपाक म्हाका दिसता तेका रुल्स वेगळे आसा. नोटिफिकेशन काडले फाटीं गव्हर्मेंट फुडल्यान तेजेर बारा बेरा कांय ना लागना तेजेर आनी बारा लागले मातशी कडी काडपाची नाल्यार मातशे पयस व्हरून लोक सोरो भितलेच तशें कांय ना ते बार खंय तुका तुजे धवळेच्यान गेलो पडटा बायपास रोड सगळो तो फोंडे सिटी वचूं येना. कोण तो जाण तो कितें पित्ते हांव जाणा. स्पीकर सर सिरियस घे स्पीकर सर हांव म्हणटा मिनिस्टराक एक भोमा बायपास आनी एक थंय एक्सिडेंट जाल्यार खंयची वाट ना रस्तोच ना. तसो बोरी कितें जालें जाल्यार रस्तो ना दुसरो वचचे भुरग्यांक इस्कॉलाक कॉलेजीक वचपाक त्रास जाता पेशंटाक वचपाक त्रास जाता जायना पेशंट मागीर गाडयेकच मरता. ताका लागून हे दोनूय रस्ते दोनी कडेन तुकाय बी खूब फाटीं जालां आसता न्ही थंय बरी बीन केन्ना उरून तूं बरये बोमा केन्ना उरता. ते हेणे लक्षांत घेतलें तें घेवून हरशीं खरें म्हणलें तेणी घेवपाक जाय इतल्या वर्सां तेणी घेवन म्हण तूं पूण घेता मरे आतां घे म्हण मिनिस्टर साहेब सांग घेता मरे मातशी खंय पावलें तें मातशी आमकां म्हायती दी पळया. चीफ इंजिनियर विचार तुका आन्सर दिता पळय रिप्लाय घेवन रिप्लाय. स्पीकर सर माननीय सभासद श्री रवी नायकान जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन मांडलां बोरी पूल ते फोंडा तिस्क ढवळी स्पीकर सर ह्या एक्झिस्टिंग रस्तो NH17B ढवळी तिस्क फोंडा ते बोरी पूल मेरेनचो रस्तो बरोच अन्नो आनी अरुंद आसा आनी दोनूय वाटांनी दाट घरां आसा. तेन्ना वायंडनींग करपाचे स्कोप PWD डिपार्टमेंटांत ना. स्पीकर सर हेचेर विचार करून PWD डिपार्टमेंटान 2016 सालांत
बायपास करपाच्या दृष्टिकोनान पावलां उखल्ल्यात. ऑगस्ट 2016 म्हयन्याक ह्या रस्त्याचे अलायनमेंट मिनिस्टरीन अप्रूव केला आणि टेक्नोजन कन्सल्टंट प्रायवेट लिमिटेड ह्या कंपनीक डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तयार करचे खातीर कन्सल्टंट म्हणून अपॉइंट केला. ह्या संदर्भात ऑर्डर 25/10/2016 ह्या दिसाक दिल्ली गेल्या. दिल्ली गेल्या. स्पीकर सर, हे रस्त्याचे तसेच बोरी नव्या पुलाचे जनरल अरेंजमेंट ड्रॉइंग फेब्रुवारी 2020 अप्रुव्हल जाला. लँड एक्विजिशनचो इस्टिमेट तयार करून 2020-21 ह्या एन्युअल प्लॅनाक घालचे खातीर प्रपोजल मिनिस्ट्री रोड ट्रान्सपोर्ट एंड हायवे धाडलेले आसा, पूण ते अप्रुव्हल जावना. परत 2021-22 ह्या एन्युअल प्लॅनाक हो रस्तो घालच्या खातीर प्रपोजल धाडला आणि हेजो पाठपुरावो PWD खातें करता. एकदा हे अप्रुव्हल मेळटरे ह्या रस्त्याक चालना मेळटली. स्पीकर सर, आमी एक्झिस्टींग जो रोड आसा फोंडा बायपास जवळी टू मिसिंग लिंक लोटले हो कार्पेट घालपाक 14 फेब्रुवारी 2020 चालू केल्यार भलतेच दिता. भलतेच म्हाका कंप्लीट जावना. तिस्कावयल्यान धवळी बायपास सांग तिस्कावयल्यान धवळी बायपास मागता. आन्सर रिप्लाय दी. तू किती करते ऐकूया पण सांग. दी तू मिसिंग सांग. पळय मातशें देव सुदीन सांग म्हणटरी MLA मातशें राव मरे तेका ऐकूया मातशें आन्सर सारकें दिवपा लाया. चुकला तो मागता भलते. म्हाका काय ना. तुम्ही सभागृहां बसले आमी कितें करतात ते सभागृहां बसल्यार लोक पळयता आमकां. सर मिनिस्टर सांग. स्पीकर सर, काय ना स्पीकर सर, फाटल्यान बस मिनिस्टर MLA फोंडा धवळी टू मिसिंग लिंक लोटले म्हटल्यार आमी रस्त्याक जे रिपेरिंग जो एक्झिस्टींग रोड NH-17B जो आसा तेजे रिपेर आनी हॉटमिक्स कार्पेट घालपाचें काम 14 फेब्रुवारीक चालू केल्लें आसा आणि ह्या कामाक जवळ जवळ आमकां टेंडर कॉस्ट आयिल्लो आसा 9,74 लाख आणि हो 15 एप्रील 2021 म्हटल्यार हॉटमिक्स कार्पेट घालून पूर्ण जातले. आणि हांव माननीय सभासद रविबाब नायक यांचे कडेन मागता, कित्याक आमी PWD डिपार्टमेंट हेजे बायपास रोड जो आसा तुगेलो बायथेकोल सर्कल टू बोरये ब्रिज जो जुवारी रिवर आसा हो आमी बेगींतल्या बेगीत मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्टांतल्यान करून घेतले. हांव जे प्रायवेट रेजोल्युशन मांडला ते फाटीं घेवचें. प्रायवेट तुम्ही आन्सर कितें दिला प्रायवेट आयक माझ्या आयक मातसो. हांव तुका हांवूय आसा हांवूय मेंबर तोय मेंबर थंय वर्साकूय लागताय वर्साकूय लागता कितें तरी उलयता तर सारकें. हांव ताचेर अगेन्स्ट ना. ताणें कितें मागलां तिस्कावयल्यान धवळेचो रुंद कर म्हणून. आयक म्हजें आयक मरे तरी ताजें आयक मरे तरी तो सांगता तें तरी आयक. तो सांगता तें तरी स्पीकर सर
तिस्क ढवळे टू बोरये म्हटल्यार हो जो एक्झिस्टिंग रोड आसा हो वायडनींग जावंक शकना. एक मिनिट. स्पीकर सर, माननीय सभासद रविनायक हांच्यांनी जो रस्तो वायडनींग करपाक मागला, इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. त्या रस्त्यार हांवूय खूब फावटी ट्रॅव्हल करता. ढवळी वयल्यान बोरयेच्या पुलाचेर वचपी रस्तो. ताणें तें मागून परत सांग. तिस्का वयल्यान ढवळे बायपास पर्यंत मागला. तिस्का वयल्यान ढवळे बायपास आनी फर्दर सपोज तो तितलो पाड जायना पूण ढवळेच्यान तरी पूण तो बोरये जे आसा पळय आनी तो बायपास ब्रीज घालपाचो आशिल्लो. म्हणजे साईबाबाचें मंदीर आसा पळय तेच्या आयल्यान रायटाच्यान म्हाका सुद्दां अलायनमेंट केला लायन विशयान घातला 2016 केला. पास करून 2016 धाडला ते. हाडसून वयता तो डायरेक्ट नवो पूल बांदपाचो बोरये. हय बोरयेच्या पॅरलल नवीन ब्रीज बांदपाचो तो. हय करेक्ट. कित्याक लागून पळय ते मंदीर आसा. ऑनरेबल मुखेलमंत्री कोण मातशें सुभाषा कोरा हय सांगता. ह्या रस्त्याचेर अडचण जाता हातूंत दुबावूच ना. ह्या रस्त्याचेर अडचण जाता तशें भोमा अडचण जाता दुबावूच ना. आतां ताजेर कोरोना वगैरे तें घेवन बसपाचें ना. पूण हो रस्तो ताका बायपास घेवन आमचे खारवाड म्हणून आसा बोरये ते खारवाड म्हणटा थंय नवीन ब्रीज प्रपोज केल्लो आसा. ताच्या खातीर लँड इक्वेशन जे आसा पळय न्ही ते ऑलमोस्ट पास जाल्लें आसा. 150 कोटी सुमार ताका सँक्शन जाल्लें आसा. ती एजन्सी आसा पळय न्ही ती तुगेले हे दिना फुडें मुखार ब्रिजाचेर तुका डिझायनींग जे आसा पळय तें जावपाचें आसा. आमी सादारणशे म्हयन्यांतल्यान एकदां तरी आमची इंजिनियर हायवे जे आसा पळय ताची मिटींग घेवन परस्यू करतात. म्हाका सांगन दिसता तें अशें की नक्कीच हाका प्रायोरिटी मेळूंक जाय. आनी म्हणून 21-22 जे म्हणजे आमचे हे आसा बजेट हे आसा पळय न्ही इयर जे आसा फायनान्शियल इयर तातूंत हे हांव मुख्यमंत्र्याक विनंती करता की ते परस्यू करून घेवचें जेणे करून गोंयांत आनी पूल जावपाचे नात. विशेष उरला तो मेजर बोरीचो पूल उरला विच इज अ लिंक बिटवीन नॉर्थ अँड साऊथ. नक्कीच जुवारी ब्रीज तशें जालें हेवी व्हेकल जे आसा पळय न्ही त्या टावरच्यान वचपाक लागतलें. आतां तिजें बंद आसा तें वचना त्या वाजून आनी म्हणून सगळो भार जो आसा पळय न्ही तो बोरयेच्या पुलाचेर आनी त्या पार्टाचेर येता. पूण आमचें परसुएशन सामकें आसा म्हणजे हेजो आमदार त्या भागांतलो म्हणून आनी गोंयांत येता आसतना म्हणजे पणजे येता आसतना बीन कारण भोमाय तेंच जाता. हे दोनूय कडले जे आसा पळय न्ही ते जावपाक जाय. खरें म्हळ्यार फोंडेच्यान आमच्या ओल्ड गोवा पर्यंत रस्त्याचें वायडनींग जावपाक जाय आनी तो स्कोप आसा. आमी डोंगरा सायडीन फार्मागुडी इंजिनियरींग कॉलेज त्या बाजून पयलें जर जायत जाल्यार ते रुंदीकरण करपाक स्कोप आसता. हे दोनूय भाग जे आसा पळय जावपाक जाय प्रायोरिटीन स्टेट गव्हर्मेंट फंडांतल्यान आनी नॅशनल फंडांतल्यान हे करून घेवचें अशी म्हजी प्रायोरिटी विनंती. सर स्पीकर सर, ऑनरेबल MLA सुभाष शिरोडकर आसतले, रवी नाईक आसतले, बाब सुदीन ढवळीकर आसतले, फोंड्या तालुक्यांतले सगळे आमदार इवन जो आमचो गोविंद बाब गावडे मिनिस्टर आसा. हो रस्तो जो सगळ्यांक खबर आसा. म्हाका दिसता नेक्स्ट बोरी ब्रीज जो आसा हो आमकां बेगिनात बेगीन घेवंक जाय. तेंच्यांनी म्हटल्या त्या प्रमाणे लँड एक्विजिशनची प्रोसेस सुरू जाल्ली आसा. डेफिनेटली आमची प्रायोरिटी आसतली बोरी ब्रीज आनी त्या बायपासा खातीर ज्या ज्या जाग्यार स्कोप आसा ज्या वाडोवपाक मेळटा थंयसर रस्तो आमी वायडनींग करता. फक्त तेंचे बोरी ब्रीज सर्कला कडल्यान थंयसर फक्त खूब कंजेशन आसा. तेक्कोन शॉप्स आनी घरां आसा थंय तितको प्रॉब्लेम आसा. अप टू साईबाबा मंदीर पर्यंत बाकीचे कडेन तरी स्कोप आसा. तो वयल्यान म्हाका दिसता कितें तरी लँड एक्विजिशन जालां तेजें करप सुरू आसा. सॉरी आमी प्रायोरिटी जी आसा ही बोरी ब्रीज आनी तेजे रस्तो म्हाका दिसता आमी हे प्रायोरिटी हेका दिता हे कन्सिडर करून तांच्यांनी फाटी घेवचें. ढवळी बायपास तिस्क ते ढवळी व्हेरी इम्पॉर्टंट ताजो प्रश्न तो आसा. तिस्क टू ढवळी बायपास तो नॅशनल हायवे विड्रॉ केलो. आयका म्हज्या आतां तो नॅशनल हायवे विड्रॉ केलो. विड्रॉ कित्याक केलो? फोंडेच्या पोस्ट ऑफिसा कडच्यान ढवळी बायपास पर्यंत दोनूय सायडींनी बार्स येताले. तांकां परमिशन मेळपा खातीर तो विड्रॉ करचो पडलो. तो विड्रॉ केल्या नंतर तो घेवपाक जाय न्ही तें ताजें मेन आसा. खंयच्यान तिस्क फोंडा ढवळी बायपास जितलो रुंद करपाक मेळटा तितलो करून घ्या न्ही. स्पीकर सर मेंबर एक मिनिट मेंबर स्पीकर सर रवी बाब एक मिनिट सीएम कितें करूया स्पीकर सर
ना स्पीकर सर, एक 1 मिनिट स्पीकर सर. बोरी हे आसा रोड जो आसा बायपास आनी ब्रिज, कारण तो ओल्ड ब्रिज 34-35 वर्सां जाली आनी तेजे 40,000 दिसाक 39,000-40,000 गाडी वयता त्या ब्रिजा वयल्यान. तो केन्नाय कितें जालें जाल्यार आमकां दुसरो रस्तो ना. तो पडून पडलो जाल्यार कितें जाय तो ओल्ड टॅक्नोलॉजी म्हणजे तेव्हा 40 वर्सां फाटीं हे केलो ब्रिज तो पडूं शकता. म्हणजे ताका लागून बेगीन जर बोरयेचो भितर Member, सेपरेट you can continue afterwards. आफ्टरवर्ड्स Break घ्या मातसो. असं घ्या इच्छा I'll be at 4:30 PM. मागीर कंटिन्यू कर. बरें बरें. दोतोर Honorable Member Mr. Vinayak. मिनिस्टर रिप्लाय दिवपाचो आसा न्हू स्पीकर. He has replied already. रिप्लाय जालो ना. रिप्लाय जालो पुराय जालो ना स्पीकर सर. Okay. आमकां चड इम्पॉर्टंट रोड जो आसा तो बोरयेच्यान चड करून पुल ब्रिज जाय आमकां. नवो ब्रिज आहे फुडलो जो ओल्ड ब्रिज आसा ती टॅक्नोलॉजी तेन्नाची तेका तेजें फावंडेशन मोरारजी देसायान घातलेलो आनी तेका 34-35 वर्सां कितें जाली म्हणून तेका लागून त्या भितर वीक जाला. कितें जालें आमचो नॉर्थ आनी सावथाचो लिंक तुटलो. नॉर्थ आनी सावथ लिंक तुट्टा. सगळे गांवां भुरगीं कॉलेजी जाय स्कुला वयतात सगळे देंवचे वयतात जावं हॉस्पिटलां वयतात. हो लिंक तुटलो म्हणून आमकां तेका लागून खूब त्रास जाता. तेका लागून तुमी बेगीन अर्जंट जाता तितलो काय कोण कन्सल्टंट नेमला जावं कितें पयशे हाडपाचे तुमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटूय तुमचे मिनिस्टर तुमचे पयशे देशाचे लोकांचे आमचे पयशे गोंयचे म्हणजे ते बेगीन करून लोकांक जाय ते करपाचे पयशे तुमी लक्ष पयलीं हांगा दिवचे खंय ह्या ब्रिजाचेर आनी लोटले रस्ते हांगा बोमा हे 2 बायपास जर जाले जाल्यार आनी गोंयचे प्रॉब्लेम सुटपाचे ना उरूं ना. म्हणजे हे जर जाय आमकां अर्जंट घेवची तुमी वचपी ते अर्जंट गर्दी जाता ते सायबा देवळा कडेन ब्लॉक जाता आनी थंय खंय एक्सिडंटूय खूब जाल्ले आसा. म्हणून तेका लागून हे अर्जंट तुमी खंय पावला आनी केन्ना जावंक शकता आनी तुका दिल्ली वयचें पडटलें काय कितें जाल्यार दिल्ली वच. दिल्ली वचूनय काम करून थंय उरलं जाल्यार कन्सल्टंट नेमलो म्हणलें मी त्या ब्रिजाक म्हणजे खंय पावला ते आतां केन्ना जातलो ते आमकां मातशें सांगल्यार आमकां कळपा बरें तयारी करपा लागून लोकांक. इस्कुलाक कॉलेजी वयता भुरगीं केवटे घालतात न्हू माडगांव. जाता मरे ह्या वर्सा सांग मरे मातसो केन्ना खंय पावता सांग केन्ना सुरवात केल्या लँड एक्विजिशन खंय पावला जर ब्रिजाचें घेवन कन्सल्टंट तेजो रिपोर्ट खंय पावला नाजाल्यार रिपोर्ट केलो म्हणटा प्रत्येक असेंब्ली मागीर तें उरता कांयच जायना. म्हणून ताका लागून तुमी फाटल्यान लागूंक जाय. तुमी मातशें दिल्ली वचपाक जाय मागीर बाकीची इंजिनियरांक घेवन वचपाक जाय चीफ इंजिनियरांक घेवन वचपाक जाय
सगळे कोण नॅशनल हायवेचे लोकांक घेवन बसपाक जाय म्हण तुमी ते केले जाय ते जातले नाजाल्यार ते जावपाचें ना. गोंय येदेशें इल्लेशें गोंय आमकां इल्लेशें मडगांव जाल्यार 15 किलोमिटर. आं आं औशेर आसा हाडटलो तो न्हिदलो हाडटलो न्हू केले पळय तुजी फारां उलयलो आतां वेळार फारां उलयलो तुजी आतां तूं करतलो हाडटलो अशें म्हणून तो सांगता नाजाल्यार बेगिना बेगीन आनी खंयचे वर्सा तो ब्रीज स्टार्ट करता आनी लँड विशीं केन्ना सुरू करता सांग. आं मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्टाक हे जे प्रपोजल आसा बरी जुवारी ब्रिजा वयलो नवो ब्रीज आनी तुगेले बायपास जो फोंडा ढवळे तिस्क हो जो बायपास आसा हो आमी 2021-22 ह्या एन्युअल प्लॅनाक प्रपोजल धाडला मिनिस्ट्री कडेन. बेगींतल्या बेगीन सँक्शन करून घेता, बेगींतल्या बेगीन लँड एक्विजिशनाचो प्रोसेस करून घेता आनी बेगींतल्या बेगीन तुजो तो बायपास आनी बरी नवो ब्रीज करून घेवपाचें काम करता. तसोच बोमाचोय बायपास होय बेगींतल्या बेगीन करून घेवपाचें काम हांव करतां. प्रायवेट हे खंयचे वर्साक तुगेले सुरू जातले बायपास तूं आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटाक धाडला म्हणटा तुमी करून घेता बरोबर. प्रयत्न कितें केल्या तुवें प्रयत्न केल्या कितें सर हांव माननीय सभासदाक घेवन दिल्ली वेता आनी हे प्रपोजल ते मांडला दिल्ली बिल्ली वचून ते अशें हालत करून घेता. ते नॅशनल हायवेचो मिनिस्टर आसा गडकरी साहेब ताका मातसो मेळून ते मातशें घे सांग भिकणां वरें आमकां ते कितें व्हडले शेकडे हजारी किलोमिटर करता काय हें कितें रे इल्लेशें. आं ताका सांग मरे मातशें येयलें आमकां हें दी म्हणून जाल्यार आमचे मागीर प्रॉब्लेम सुटले करता बरें. हय आमकां मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट नॅशनल हायवे नितीनजी गडकरीन सांगिल्लें आसा जी गोंयाक नॅशनल हायवेची नवी कामां चालू आसा ती बेगींतल्या बेगीन पुराय करा आनी नवी जे प्रपोजल धाडल्यात ते आपूण बेगींतल्या बेगीन सँक्शन दिता. आनी बेगीन कित्याक बेगीन कितें करूं शकता ते वटेन कोर्स हाडटा आसता ते फुडल्यान कोर्स तांकांय जाय पडटले ते कोर्स हाडटा मरे ते वास्कोच्यान म्हणजे त्या पुलावयला वयता तांकां पूल नासतलो मागीर कोर्सो वास्कोकारांक खावचो पडटलो तांकां त्रास वाडो जाता तांकां सगळं धुल्ल हे ते तांकां खावचें पडटा अशें पळय. हय हांव मातशें आं तुमचे कडेन मागता प्रायवेट मेंबर रेजल्युशन फाटी कडेन पास करून घे तूं. थँक्स. पास कितें अर्थ फाट्यान घेवपाचें जालें. Honorable member, हय हे पास केलें म्हणून कितें आसा पास करून घे तशें कांय ना. पास केलें म्हणून तुवें जावपा जातलें पास कर जालें. honorable member, is it your pleasure to withdraw your resolution? पास करता No, is it? नो करता का म्हणटा तो करता म्हणटा He is assuring you, no? विड्रॉल करपाक गरज ना न्हू जालें न्हू Dal, no? जालें म्हणटा न्ही. हय No, you have to withdraw. हॅव टू विड्रॉ. Yes. तो एक दीस जालो मरे विड्रॉ करून काय ना करी No, no, you have to. युनिमस He assured you. So you withdraw now. विड्रॉ करूं रे मागीर तूं आनी दिल्ली बिल्ली वचना नासतना रावलो जाल्यार ना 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 हांव करून घेता. आं विड्रॉ कर आमकां सिनियर मेंबर सांगला विड्रॉ करना पास कर म्हणून. हय Rule book out book. He has asked for something. He said he will do it. Let him do it and show. Then we can take it for granted. Otherwise they will say, give all good assurances here and forget. You are not withdrawing. सगळ्या ब्रिज आहे म्हणतो. Honorable member, I am asking you to withdraw. Are you withdrawing? करतो बरें आश्वासन दिता बरें. तूं ओल्ड PWD मिनिस्टर जावन तूं हो मागीर ते हो मागीर आतां हो
नॅशनल हायवे कडल्यान अप्रुवल हाडून हे बेगीतल्या बेगीत करून दिता. आनी तूं दिल्ली केन्ना वयता? बरोबर या दोगांय बरोबर या. वयतलो बरें बेगीन? हय स्पीकर बरोबर येता. ओके स्पीकर सर, त्यान म्हाका आश्वासन जाल्यार बेगीन बेगीन दिल्ली वयता खंय. खंयचे आतां ह्या म्हयन्या वयता काय फुडल्या म्हयन्या वयता? कित्याक कोविडाचे मातशें जाग्यार पडटले. कोवीड खंय दिल्ली काय लागना. विमानान कोवीड खंय लागतले. वचून करून घेवन यो म्हण मातशें वयता मरे तुमी फुडल्या म्हयन्याक. स्पीकर सर फुडल्या म्हयन्याक वयता म्हण सांगलां. सो तो करता अशें म्हण सांगलें म्हण तें आश्वासन हांव म्हागेलें. Withdraw. Thank you. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Next, Mr. Honorable MLA Sri Vijay Sardesai. एक माझे हेमल This House strongly recommends the government that preventive health checkup be included under the DDSY scheme in order to enable the people of Goa this facility, which is necessary to ensure citizens of the state get quality health checkup facility in various hospitals all over Goa. Speaker sir, एक अशें yes. स्पीकर सर एक म्हणणें आहा की प्रिवेंशन इज बेटर देन क्युअर. आनीक आमचो हेल्थ मिनिस्टर एक इनोवेशन हाडपाक, क्वॉलिटी हेल्थ केअर हाडपाक तसो फुडें आहा. सो आमचो देश पसून जेन्ना पळयता तेन्ना लंडनाक इंग्लंडाक जे NHS म्हूण आहा, हे NHSान प्रिवेंटीव हार्ट चॅकअपाक एक खूब एम्फसीस दितात आनी ताजे खातीर तांचें पॉप्युलेशन सांदवाड जाता. स्पीकर सर, ECG, स्ट्रेस टेस्ट, इको हे सगळें DDSYन इन्क्लूड करचें अशें म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन. आनी हें ताजे खातीर रिजोल्युशन आहा. हें फक्त हार्ट एटॅकूच न्ही पूण एन्जिओग्राफी नाजाल्यार एन्जिओप्लास्टी हे जे सगळे इन्वेजीव प्रोसिजर्स आहात ते प्रिवेंट करूंक शकता हें जर इन टायम हें केलें जाल्यार. स्पीकर सर, थोडे दीस पयलीं म्हणल्यार 24 जानेवारी 2021 म्हज्याच मतदारसंघान एक आमचो गांव भाव फुटबॉल खेळटना एलिस्टर वाज 28 वर्सांचो भुरगो खेळटनाच भायर पडलो. खूब तरेचे हें आसत ताका कित्या खातीर भायर पडलो कितें जालें. बट doctors say that there is something called HCM, which is called hypertrophic cardiomyopathy, which is a hereditary heart condition. Which is the main reason for causing sudden death in young adults. थोड्यांक फॅमिली नासता तें आनी तूं खेळूंकूच जाय म्हणना, यू कॅन जस्ट die also. I'm not saying this is the particular case, but this is there in many people who have sudden death, especially adults who have sudden death in young adults. So preventive heart checkup जर जालो जाल्यार असली प्रिवेंटीव स्ट्रॅटेजी इम्प्लिमेंट करूंक मेळटा. स्पीकर सर, अशें जेन्ना जाता एक फुटबॉल फिल्डाचेर जाता तेन्ना सरकार एज अ मेजर म्हणटात की एक एम्ब्युलन्स आसपाक जाय, दोतोर आसपाक जाय, एक नर्स आसपाक जाय फुटबॉल मॅचीक. आतां फुटबॉल इज सपोज टू बी द स्टेट स्पोर्ट आनी आमची ही जी ल्हान ल्हान मॅची जातात ह्यो वर्ल्ड लेवल फुटबॉल जो आहा that becomes the nursery for football. Eventually it is from where we spot the talent. But hanga they cannot afford this type of facilities. So if you have a preventive heart checkup, you know whether the person is fit who is playing the football or not. Otherwise, if he is not fit, he is never going to play football at all. This is the issue which my honorable colleague on the left, Churchill Alema, who heads the GFA, should be taking up. कित्याक अशें जर जायना जाल्यार फुटबॉलाचें मूळूच हालूंक शकता आनी टॅलंट म्हणटा तो येवचोच ना. हांव चड करून आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे कडेन मागता की गोंयचे प्रायवेट हॉस्पिटलांनी हें प्रिवेंटीव हार्ट चॅकअप अंडर DDSY ताणें दिवचें. प्रायवेटूय आनी हातूंय कित्यानूय दितें. सी जस्ट लायक द वॅक्सीन वीच इज अवेलेबल एवरीवेर. DDSYन तुमी
कितले प्रोसिजर केल्ले कितले नंबर आहा ते 23 काय कितले ते I don't know the number, whatever. So add one to this, make these 3 other procedures, ECG, stress test and echo. In any case, you are spending money later to do this angioplasty and angiography. You might as well spend it to prevent something that is going to happen to you. So Speaker sir, this is something which you can emulate from a successful service like the NHS in UK. And therefore, I think you should consider this, and I think that this government should give me firm assurance in this. Speaker sir, I rise to join the resolution moved by my colleague Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, DDSY आयल्याक खूब जाणांक तातूंत एक comfort line मेळ्ळ्या खरी. It is no doubt a good scheme. But there are a lot of small issues which need to be attended to. आमी MRI करता, CT करता, X-ray काडटा. Lot of these are there which are selectively taken or not taken. So flexibility of certain things which are required under preventive may not be only heart, are also not considered in these things. 447 ailments are being taken up in the whole list of preventive health checkup, not preventive in the health list as far as DDSY is concerned. पण मेन स्पीकर सर कितें जाता हातून आमकां खूब जाणांक खबरूच नासता भितर आमकां कितें जालां आनी कितें जावं ना तें. फॉर एग्जाम्पल, इफ आय हॅव अ नी प्रॉब्लम एंड इफ आय नीड टू मूव अक्रॉस, I don't know whether I'm going to need a rheumatologist or I need to need a spine specialist or who I need to. And it is only out of person who is a patient comes to know about it. Cancer patient तो DDSY रिफर करता. दोळ्यांचे आसलो तो DDSY रिफर करता. म्हाका याद जाता स्पीकर सर देड वर्स पयलीं Honorable Health Minister assurance दिल्ले on the floor of the house कि he is going to have a understanding with Tata Memorial, he is going to have a understanding with Shankar Netralaya, whether it's Coimbatore or Chennai, आणि ह्या हॉस्पिटलांकडे आपण टायअप करून हे कार्ड ऍप्लिकेबल करतलो आणि विल हॅव फायंड अ सिस्टम टू इट. हाका देड वर्स जाले. आय वूड लायक टू नो फ्रॉम द हेल्थ मिनिस्टर आयच्या तारखेन हाजेर जे टायअप्स आशिल्ले काय कॅन्सरा खातीर ते खंय पावल्या. कित्याक मेन प्रॉब्लेम कितें जाता स्पीकर सर, कॅन्सर इज अ डिजीज वीच कॅनॉट बी प्रिस्क्रायब विथ द अमाउंट वॉट इज देअर विदीन DDSY और आउटसाइड ऑफ DDSY. अमाउंट वेरीज. आणि एकदा मी ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करून अंडर कॉन्डोनेशन स्पेशल बेनिफिट्स मागून आमी त्या पेशंटाची जाता इतली पर्यंत काळजी घेता. पयर एक 12 वर्सांचे चली कॅन्सर पेशंट, जवळ जवळ 25 लाख खर्च. आवय बापूय खंयच्यान हाडटलो? DDSY ची लिमिट आसता. सो हियर देर आर थिंग्स वेर वी हॅव अ कार्ड विच टेक्स केअर ऑफ द सर्टन डिजीज. एट द सेम टाइम वी नीड such type of diseases to be treated rightly because they are very rare diseases where money should not be a constraint. हाज्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन मागता की पयलें म्हणल्यार एज फार एज दीस रेजोल्यूशन which Vijay has taken is good in terms of preventive health checkup, but he needs to also come clear on the tie-ups which were supposed to be held. टाटा मेमोरियला कडे गेलो तो म्हणटा मेडिक्लेम चलना, तुमची गोंयच्या सरकाराची बिलां क्लियर जाल्ली ना, तुम्ही पेमेंट करा मागीर रिइम्बर्समेंट करा. सादो मनीस जाचो पगारूच आसता 10,000 15,000, दुर्दैवान समज ताका घरान कॅन्सर आयलो जाल्यार तो कॅन्सराक थंय व्हरून दितलो खंय? तो आमच्या कडेन येता. आमी जाता इतलो आमच्या कडल्यान मदत करता. पूण कितेंय केलें एंड ऑफ द डे द पेशंट needs to be treated, and at that time the parents are running around to look for money or support to take care of the treatment. I think that whole focus psychologically changes when a family goes through this type of phase. जावची न्ही स्पीकर सर, पूण जाली जाल्यार आमच्या भितर I think the government today is having a very good. But in these terms of DDSY, I would request the health minister कि cases which are related to cancer, cases which are related to preventive and only not health checkup, but other certain checkups which we need. CT करचो पडटा, X-ray करचो पडटा. I am not getting technical, but these are things which are disputable. Dialysis करपाक गेलो जाल्यार एक हॉस्पिटलान एक रेट, दुसऱ्या हॉस्पिटलान B रेट, तिसऱ्या हॉस्पिटलान C रेट. Number of dialysis given in the month is fixed. Where does the patient go? हे आमकां आतां DDSY जावन कळून आयिल्लें आसा. पूण म्हाका दिसता सम करेक्शन्स which are required to be taken up in the overall course of a card which has proven good for the people of Goa. I have no doubt about it. But we need to ensure that due improvements are done.
lacunas which are there, where things like cancer or specialized issues come up, where these type of illnesses which are there, ताका ट्रीटमेंट दिवपाक सरकारान हातून कसो स्कोपान घेवपाक जाय हाजेरूय लक्ष घालपाची गरज आसा अशें म्हाका तरी दिसता. मिनिस्टरान हाजेर एक्शन घेवपाक जाय. Honorable MLA. Bob, Vijay Sardesai, Loist, and Yala, एक TDS बायचेर ताका सपोर्ट करपाक उबरयल्लो आसा. कारण एक जालें तेन्ना तो भुरगो मेलो. तुमकां खबर आसतली आय लिगेट आसतना एक देंप्यालो फॉरेनर प्लेयर ज्युनियर म्हणून ऑन द स्पॉट पडो आनी त्या टायमाचेर ताका सारकें ना जालें आनीक ऑन द स्पॉट मेलो थिंगा. प्रॉब्लेम पोचेतून टीम चल आसतली जेन्ना आयसोलेट आसतना गोंयचो एकलो भुरगो तो पडलो गेमीक पडलो आनी कांयच ना ताका. ताका एक बरो मनीस एक्टीव आशिल्लो थिंगालो फिजिकल फिटनेस आनी ताका तोंड घालून करून ताका जीव हाडलो तोय मेला. स्पिकर सर ह्या कामाक हांवें सर GFA प्रेसिडेंट म्हणून हांवें MP साउथ नॉर्थ MP आशिल्लो राज्यसभाचो. हांवें 2 ॲम्ब्युलन्स मागल्यो, एक सावथाक एक नॉर्थाक आमकां GFA दी म्हणून. 3 वरां जालीं तो MP जाग तेरसो पास केल्ल्यो. हेल्थ डिपार्टमेंट कितें घेवन नाचत कितें घेवन नाचत खबर 3 वरां जालीं तेणें पयशे दिले ते हें जाल्यो दिवपाक कितें करून दिता तें दिया मरे तुमी. नाजाल्यार प्रॉब्लेम ॲम्ब्युलन्स सुरू आसल्यार तिका चान्स आसता मनशां साल्वा करपाक. कितले तेंप जावन आतां 3 वरां जालीं हिंगसून थिंगा आतां हो सरकार अमेरिकासून कॅनडासून गोंयसून इंग्लंड अशें कितें आहा हिंगा सरकार सगळो आहा सरकार. 3 वर्सां जालीं आतां हाका भोंवता. ॲम्ब्युलन्स MP कोणाल्या दिल्यो एक सावथाक एक नॉर्थाक अजूनय जायना. कोण कितें कोत्ता केसो हे एकाडेन चीफ मिनिस्टर म्हणटा वन विंडो सिस्टम कोल्यान उडय मरे. कित्याक लागून हेल्थ मिनिस्टर होनाचे उलयनाका. हेल्थ मिनिस्टर होनाचे उलयनाका. तूं होनाचे उलयल्यार काय कोण दिसता तुका. हांव राज पडे ना रावता ना तो होनाचे उलयता काय पळयना. हेल्थ मिनिस्टर येवंक आहा इतलो येवंक आहा तो. आतां आमचो दुसरो मिनिस्टर येवंक आहा हे आहा ते कडेन कित्याक मिलिंद कितें जाता मिलिंदा कसलो पडवला अर्बन डेव्हलपमेंट. आतां थिंगसो तुजी बरी येयला तुजी बरी थिंगसो कितें जालें तें कित्याक लागून तें कितें प्रॉब्लेम होना. ती फायल खुंय आतां हेल्थ मिनिस्टर खुंय आहा ती 2 ॲम्ब्युलन्स फायल खुंय आहा. Speaker sir, our senior leader Mr. Chachidalema is what he's talking about, these 2 ambulances is sanctioned by the member of parliament. So both of us have been having this discussion. We said we are ready to take it, but then there is a procedure involved because it comes to the collector. It is not directly given to us. We are ready to take it. Then we need to then place it with what we decided with him is we'll place it with 108, and then 108 will manage it and keep it wherever it is, because since it has been allotted specifically for that activity. But there are other procedures involved. Till we get it, we have not got the money. Neither health is giving it directly. It is coming through the collector, so it has to come through that procedure. So it's nothing to do with us directly. What we are offering is, we'll maintain it, take care of it through 108 and place it. But I must receive those funds. I have not received those funds. Because sir, to get 108 add or 109 add, Konkan 3 hours only. 3 hours only. Speaker sir,
त्याच भाशेन प्रिव्हेंट हेल्थ चेकअप म्हणटा ते सांगिल्ल्या प्रमाणे ती करपा जाय फ्री कोण दिवपाचें प्लेयरांक गुड बरोबर कितें सांगपाचें I rise to support the motion put by my colleague Sri Vijay Sardesai. Respect the preventive health checkup to be included under the DDSY SSY scheme. Now, DDSSY scheme has helped the people to a larger extent because many these are covered. हाली तेपाक हार्टाचे प्रॉब्लेम ल्हान भुरग्यां भितर खूब वाडत आसा पयलीं नासतालें recently we have seen that many young guys 30 year 25 year they are also getting affected by this heart problem and you do not know, nobody goes for stress test at that age, nobody goes for preventive this. Magar is the if this is included in DDSY, this can help the younger generation also. असं म्हणटकीर कोणी वतलो नाजाल्यार ते कोण वचना कारण भितर नॉर्मल हातून चॅकअप करपाक गेल्यार दे हॅव टू स्पेंड लॉट्स ऑफ मनी आनी वाय दे वील गो फॉर टेस्ट वाय दे वील गो फॉर ऑल दीस एट द मॅक्सिमम कोणी इको काडटा पूण हातूंत भितर जर म्हाका दिसता इफ यू इन्क्लूड दीस इन द DDSY it will help the younger generation to maintain. Bahar bhi tanje mundu, it is fully sponsored by the government, so they can go anytime and get the preventive checkup done. So I think there should not be any problem for including it in DDSY. The number of deaths today are increasing in the younger generation because of various ailments. So this could be one thing which can help the younger generation to take care of their health. Because we always believe that prevention is better than the cure. So with that principles, the health minister could always think on these lines. Health Minister to reply. Speaker, sir, Honorable colleague of mine, Sri Vijay Sardesai, has mentioned and raised moved a private resolution asking for this preventive checkup to be included under DDSSY. It's actually, Chief Minister was just talking to me because in the budget also we have made an announcement, is that health for all. Health for all cannot just come by a mere statement. What the Chief Minister intends to do and what provision has been made and how do we go about what you mentioned about NHS is something which needs to be done, and we are also doing it. Actually, we have not been able to make it public, but at the ground level, what has been happening is we have tied up with several institutions like Public Health Foundation of India and several other institutions which we have already got MOUs and working at the grassroots levels through the ANMs and through each and every aspect. Speaker, sir, what Honorable Sri Vijay Sardesai, Sri Rohan Kaunte, Sri Digambar Kamath and Sri Chachila Alema have mentioned and what resolution you have mentioned is very important in today is because people go at a late stage for any kind of checkup, and many times they also don't understand what is going on within the body. It is okay for you and me or even us within the house. Many times we do not tend to check ourselves up or do preventive checkups, as a result of which we suddenly find that something's wrong with us. And I'll share an experience with you. It's not only you or any one of us. I can tell you that sometimes just because I deal with the health portfolio, or we had a family history of maybe cardiac and coronary heart disease or some other issue, you tend to be little more precautions you take. Doctors dealing with you also, because you are in this profession holding this portfolio, they are a little more cautious. They take more extra care. Instead of doing ultrasound, they will do a CT scan. If they see even a scratch on the CT scan, then they will do a further MRI to see what they can do. What you are trying to say is that every citizen should be accessible for this. Honorable Chief Minister is on record on the floor of the House to say that health for all, and this is by strengthening our sub-health centers, upgrading them to rural medical districts, and we are doing that work by screening camps. In Fatwarda also, you are aware that we had conducted a massive screening camp, as a result of which, through your constituency itself, we were able to diagnose so many people and bring them forward. Actually, we have to take the healthcare to the doorstep of the people. Initially, we had a couple of mobile vans, Mr. Digambar Kamath knows, is that mobile clinics going to the doorstep of the people, but that's not enough.
What we need to do more is strengthen the system at the grassroots, right at the sub-health center, right at the rural medical dispensary, PHC, CHC, and screening. And there should be a day for what you're talking about, like, basic things such as blood tests. We are doing several types of biochemistry and other things. We have got semi-auto, and what machines we didn't have in the past. We have all these available at all these places. Yesterday itself, I was discussing with health secretary, is even in the sub-health center, if a person wants to, suppose he's got diabetes, he knows he has diabetes, but he doesn't take that effort, doesn't want to take that effort to go to the PHC to do his blood test or checkups. So then it should be made available in the sub-health centers. And today you get simplified machines by which you are in a position to do these checks, and so that we are able to take care of him. There are machines that are available also in which you can do troponin and other things by taking 2 drops of blood. We have introduced a couple of machines in PHC, CHCs, and also in the Goa Medical College. So basically what you're trying to say is that have these preventive checkups, try to see that healthcare accessibility to the people of the state of Goa, and to the Chief Minister's statement of health for all, even in terms of the eye care camps which have been conducted all over the state of Goa. Actually, it is more than what we thought would be the beneficiaries, and these beneficiaries, people are coming forward to get themselves tested and move forward. Cardiac, we've got a very good system. We have said that we are now in the process of my colleague Shri Nilesh Kabral, his hospital will get commissioned within the next 3-4 months. Then you have Kansalim, Mrs. Elena Saldana's hospital. So all these can become different centers for different things. Like the Chief Minister made the center in Sanklim for eye-related surgeries, cataract-related surgeries. So we can spread out these facilities in different places. We don't need to modify the DDSSY because all the treatment that is being given by the state government today is all free of charge. Not a rupee is being charged to the people of the state of Goa. Honorable Deputy Speaker also is aware that we started, I would like to make the House aware, is that we started from his constituency, we started because it's the furthermost tip of Goa. We started the STEMI program. You are aware where we started through cardiac ambulances. We started seeing that as a patient gets a heart attack and is brought to the PHC, through Wi-Fi, the ECG is already taken, transmitted to the center, so that we know what is the election dosage, that is the medication that has to be given to the patient, so that we are able to give it to him. The team is ready at his PHC, at his community health center, and also we are able to give the injection, stabilize it, because there are certain side effects like arrhythmia and irregular heartbeat and several other things. So what we do, Speaker Sir, is these type of programs of which we have started, and I would like to mention all these programs have helped in saving people's life. Once he stabilizes, then we bring in them. Now this is the treatments which are not there in the state of Goa, but also in the state of Goa, in the PHCs, in the CHCs, we are increasing the number of doctors, types of doctors, more visits of physicians, more visit for ladies also specific care, and pediatricians and several other things, so that we can conduct specific OBTs, and also all these blood tests, analysis, and separate SOPs, through those SOPs and what the Honorable Chief Minister has mentioned about health for all, with the system that we have, we will be in a better position to deal with the people of the state of Goa. Speaker Sir, also I want to make a mention is that Niti Aayog recently recognized, and also Government of India, Ministry of Family and Health has made Goa's STEMI program as a model, and is being showcased the rest of the parts of the country. We are doing newborn baby screening. We are not only procuring insulin, but we are trying to see that we buy insulin as a diabetic care platform on the whole situation, by which we not only educate the people, not only create the registry, but also reduce their intake of insulin through various new methods that are being followed. It's not only giving insulin to the person, but how best he can do it, having dietitians, interaction with the patients. All this is being done for the people of the state of Goa. As you know that we've got a very good team of cardiologists we are now in the process of commissioning the super specialty hospital. So we can also design, if you want, since DDSSY gives us a sense of satisfaction is that we got a health card with us. Chief Minister said that health for all also will be implemented. But for us, it becomes very easy if we have a specific program or a protocol which we can follow at the PHC and CHC level. We'll come up with a specific thing, we can interact with each other and do it. Because in the villages itself,
then we can do specific tests and conduct specific tests there itself. So it can become like a preventive test for people, and we can do it on a regular basis free of charge. Speaker, sir, Honorable Leader of Opposition, my friend Mr. Vijay Sadesai, will agree that Goa is the only state in the country where we give free medical treatment at all levels to the people of the state of Goa. During COVID, not a rupee was charged. I think we have spent crores of rupees in managing COVID in the state of Goa. And our team of doctors, frontline workers, right from our cleaning people to the cleaning services to each and every person, did a fantastic job as far as management of COVID goes. Initially, I would like to also share on the floor of the House, since you have raised this DDSSY thing and I have shifted to the topic of COVID, is because, sir, those people, the family members didn't want to take those people home. As a result, we had to make specific accommodation for those people. And these are the people who have worked in the whole last year when we had peaked at a different level. And so if we follow this, what the Honorable Chief Minister says, health for all, through the systems that we already have and what you have suggested, the young boy passive, sometimes some incidents like that happen. You can't get any signal and sometimes it just happens. I had a friend who was jogging at Taj Exotica, extremely fit, just fell flat and passed away. So sometimes these things do happen, but we are doing our best, and which few things which I have mentioned to you, which have been doing extremely well, these programs. And also Public Health Foundation of India is a top organization which has got MOU with our state government also. They are also dealing with women in the rural areas. We have got this Swas Saks. We have taken Konkani as one of the model pilot on the pilot basis. So we are reaching out to people at different levels through different modes to see that people are safe. Women with risky, whose risk of delivery is very high, means they are under the risk category. They have safe deliveries, and several programs we are conducting at the moment as we speak. What you are all stressing on is preventive health care, which through this health for all, and we can come up with specific programs at the PHC, CHC, and we can ensure and we can tell them that this is the manner in which, or this many, in every quarter, these are the type of tests you need to conduct after a certain age. We can have these protocols. It shouldn't be difficult, but I don't think at this stage modification of DDSSY is required. In any case, with or without DDSSY, most of our things are free of charge to the people. We are also giving medicines free of charge at the OPD level. You explore the possibility. Speaker, sir, we can explore the while appreciating what the health minister is trying to say, I would like to point out that 447 procedures are now included under DDSY. If 447 procedures are included, including chronic lifestyle diseases like diabetes, hypertension, etc., but they say that amount shall not exceed more than 15,000 rupees, which means that this is mostly the same case. It is just a question of modification of a scheme. So why are you not considering that? See, the point is you have to try to hit the best. The best possibly that we can see is NHS. NHS is very good. Now Goa should be as good as the best. You have roamed the world, you know the situation, and you are also for privatization. You have got very strong views that the best of healthcare sometimes can be provided by private hospital, which is why you have extended DDS by 447 procedures. So in keeping with your general perception and your ideology, we're trying to give health for all. You are talking of screening of newborn babies. If you are giving them screening, you might as well give a young adult also. What I'm trying to say is, give the young adult who's otherwise physically fit, who feels I'm never going to get ever sick, and who's not even bothered about a test, that opportunity to be checked free of cost, because otherwise he's not going to, as the leader of opposition has pointed out, he's never going to check himself. तो किती वाटलो? तो म्हणटा आपण बरो आहा, आपल्याक काय जावचेत ना. आणि गव्हर्नमेंटाच्या हातून तो वचचोच ना. ते CHC बी तूं सांगता पळय, हें सगळें नेक्स्ट टर्मान तूं चीफ मिनिस्टर बी जावन कर. हें आतां जावपाच्यो खबरी न्ही ह्यो. स्पीकर सर, ह्यो काणयो जातल्यो. तूं हेल्थ फॉर ऑल तुमचो तसलो स्लोगन न्ही मरे तो फुडें वचपाचो.
तो म्हाका आतां रेलवंट जाय हे वर्साक, म्हणून हांव तुजे कडेन हे पॉइंटेड क्वेश्चन करता. माईक स्पीकर सर, हेल्थ मिनिस्टर इनिशिएटिव्ह घेतात कांयच आमकां दुबाव ना, ते डिमांडा वेळार उलोवंक शकतात. He has been performing, the doctors, the cardiothoracic is the best, Dr. Shirish जावं, Dr. Manjunath जावं, their team जावं, everything accepted. Simple thing तेन्ना हांवें कॅन्सराची टॉपीक काडिल्ली, कॅन्सर डिटेक्ट करतलो जाल्यार पॅट स्कॅन जाय. Do we have the PET scan facilities here? Number one. If not, somebody has to go to Mumbai. Our average PET scan costs you about 15,000 rupees. For just one check. एक चेकान जायना ते करतले जाल्यार मनशाक हांगाच्यान मुंबय वच जाल्यार ते DDSY available ना. So as we talk about cardio issues which need to be taken up, what we are all requesting here, leader of opposition, how Vijay Chachil Bab, is a lacunas which are there in the DDSY need to be relooked. We need to see how composite better we can make this scheme which is existing. And we take care of this. आता पयर हांवें एक केस ताजे कडेन कॅन्सराची घेवन आसा. कॅन्सराची केस जो मनीस रिटायर जालो ताका पेन्शन मेळटा, कॅन्सराक ताणें ऑलरेडी मोडले पयशे, ताका इन्कम सर्टिफिकेट मामलेदार दिना, कारण हेल्थ डिपार्टमेंट थंय ताका मागना म्हणून. हेल्थ डिपार्टमेंट दिवंक शकना कित्याक ताणें ऑलरेडी ट्रिटमेंट मुंबय घेतिल्लो. आतां फर्दर कॉस्ट ऑफ ट्रिटमेंटाक ताका हेल्प जाय. आतां हातून ही मुवींग बिटवीन हेल्थ डिपार्टमेंट एंड मामलेदार्स ऑफिस, थंय तो पेशंट थंय उरला. फाल्यां हें सगळें करून टायम गेलो आनी ती मनीस उरली ना जाल्यार फायदो कितें? आतां हेल्थ मिनिस्टर इज ट्रायing to find a via media is a different case. Now we are taking up the case so the case can get some recognition from the minister. What happens in a case where the person does not have access to this type of windows which we need to highlight? ताज्या खातीर I would request on the resolution what he has moved that let health minister give us the assurance की next 2 महिन्या भितर आपूण ही स्कीम बरोवन खंय लागून आसा जाल्यार you can call us, we will come with details. These are grassroots issues which are available, I think, with all our colleagues who are in the house. Let him see what needs to be done other than talking only about 447 treatments. Preventive one कितें जाय पडटा कितें ना जाय पडटा पळोवनी, and let us come out with a solution. म्हाका एक पॉयंट, एक स्मॉल पॉयंट, DDSY कार्ड ज्या जाणांकडे रिन्यू करून आसा उरलें, आमकां ते रिन्यू करपाक दिना हें कितें कारण? No problem. करपाक काय हरकत ना. Because what my colleague Rohan has mentioned and Vijay has mentioned, we can examine this particular aspect. But what I want to suggest to you, the model that we do, which is going to be a very transparent way of taking things forward. PET scan, what you mentioned, is more than 50. Leave aside taking a PET scan. Sending a person to Bombay itself is a nightmare beyond. So what we have decided is to give, there are a lot of people who are offering to put the centers there within the premises of the Goa Medical College. What we decided, I'll just share a gist, but what we want to do is build up the building and give it, now already the super specialty block is ready. We want to have a state-of-art diagnostics there. We want to have a partner on board because the type of money that you require to have a state-of-art facility can be anywhere between 160 to 180 crores. This is what the minimum I'm trying to tell you. But what we want to do is make that a flagship hospital. That is a hospital which was built at the tune of nearly about 450 crores of rupees. So what you are suggesting is we will, because that new hospital in any case is going to be commissioned within the next 4 months. 4 months, upper limit you take 5 months from today because it cannot go beyond that. So as a result of which, we will make sure that this PET scan and other things are there. Diagnostics, we will see that we bring people on board. And it is time for us to think transparently. If you feel that something is going wrong, you have the voice forum to raise your voice. But same time, if we have these facilities which are must, because if you go to Bombay, you go to Tata Memorial, it's like going to ocean. No minister, nobody's letter has any meaning there. A person has to stay for 15-16 days there only to get this whole testing done. By the time sometimes people survive, sometimes people come back to Goa, they do their chemotherapy and other things they get within the state of Goa, sometimes 25 cycles. We don't realize that on each patient, sometimes we are spending more than 8 lakhs, 9 lakhs, 6 lakhs, 10 lakhs. Nobody realizes because we are giving everything to the patient.
at here free of charge. You talked about your dialysis also. It needs to be increased, more numbers. So in the new wing, we are going to have one floor only dedicated to nephrology and other things, which are today's disease, which are really creating a lot of problem. We also talked to Global Hospital and talked to them. Dr. Ahmed Mahdi also had come down to go out to, because 3 of his students have joined us in the hospital, basically to start off gastroenterology so that we are able to take things forward. You know, a lot of cancer related liver, pancreas, colon cancer, all these things are becoming the new diseases of today. They have overtaken your cardiac problems. Earlier we used to say cardiac was one of the faster killers. Today diabetes has become also all these type of disease which are the new type of disease. So we want to create that hospital with treatment for new type of things. So what you suggested, through this we'll be able to reach out and provide all this under one roof. What Vijay has mentioned, my colleague Shri Vijay Sardesai has mentioned, we can, though health for all is something, what intention of that is to have more screening camps in the PHCC, so to encourage people to come forward. So that's the vision that we have in terms of health for all. And even the time when we need to sit with this scheme at a later stage, we can take opinions and see what best we can do, because the scheme has to evolve. Over a period of time, it will keep evolving. Now, what the Chief Minister has mentioned about health for all, I'm sure health for all means is creating more camps and more screening at those sub-center levels. Those ANMs need to be given more work, and we need to, I was just discussing this 2 days back, and I'm sure we'll be able to reach out to the people. Suggestion that is made, I'm sure I have answered most of the queries pertaining to. क्वेश्चन डिटेल्स बाय जे कार्ड कोणाय कार्ड ते चर्चिलान सांगला ते कितले लोकांचे कार्ड रिन्यू जावंक ना ते चीफ मिनिस्टर कडेन हांव डिस्कस करून आमी ते परत एकदा ओपन करपाक काय हरकत ना रिन्यू करपाक खरे गरजेचे लोक जे आहा तांकां आमकां ते कार्ड कसले परिस्थितीन दिवंक जाय. त्रास म्हाका खबर आहा, म्हाजेच कॉन्स्टिट्युन्सीन 4 लोक आयले, मागीर हॉस्पिटलान गेले ट्रिटमेंट घेवपाक तेंचे ते थोडो टायम परत एकदा गव्हर्मेंट अप्रुवल चालू कित्याक ना तूं रिन्यूअल चालू कित्याक ना रिन्यूअल चालू कित्याक ना तूं ना रिन्यूअल आमी रिन्यूअल चीफ मिनिस्टर कडेन डिस्कस करून we will you had given a last date for renewal. Now many people, there are many illiterate people, poor people, they don't even understand what is renewal, last date. They renew करत ना. आता ज्यांना पळय दुयेंत जाता आनी हॉस्पिटलांत वता तेन्ना ते म्हणटा तुजें कार्ड व्हॅलीड ना. So तांचे खातीर you must work out some system. No, we will definitely. This is something that Honorable Minister, what is the science behind having fixed renewal programs? Why it is not held throughout the year? We can keep it as a तू जशें नवें कार्ड करपाक थ्रूआउट इयर एक्सरसाइज दवरता, रिन्यूअल जाका कोणाक जाय एट पंचायत लेवल और somebody should be able to ताका लॉग इन करून दिवया आमी. Let us help them rather than keeping those fixed intervals or periods, because म्हणटाचे सगळ्यांक कळना आनी सगळे शिक्षीत नासता कळपाक. Camp also is not giving more than 60% result. So I would request you, all of us are requesting you to consider it as a yearly thing. This renewal of the renewal of what Mr. Rohan County has mentioned, we'll definitely examine it and take it forward, because what he says is outcome is only about 60%, 70% people actually come forward to renew the card or succeed in getting the card renewal, and this is meant for all. This is the initiative of the government, and we will take it forward. Speaker sir, तर ते रिन्यू कितें करतात, सपोजींग रिन्यूअल केलें ना ताका 6 म्हयने कांयच गरज पडना. 6 म्हयन्यांनी सडनली समबडी फॅमिली मेंबर बिकम सिक, देन ही गोज टू द हॉस्पिटल. त्या टायमार ताका फेसिलिटी आसपाक जाय इन द हॉस्पिटल कॅन स्पीक टू युअर पीपल एंड गेट दॅट रिन्यूड ऑन द स्पॉट. नाजाल्यार होल पर्पज ऑफ दॅट कार्ड इज डिफिटेड. Before the assembly session gets over, we will find a solution to modality, and I request my colleague Shri Vijay Sardesai, in view of the information given to you, to withdraw the resolution that you have moved, as we will. Information Minister has given very well, but he is not willing to open up the scheme. Why? I don't understand. We will examine it. We will definitely examine it. Examine. I want what I want. I'm not. I got it. No, I am not about a business. What you're saying is 447
447 procedures. Instead of 447 procedures, try to modify it. Make it 450. So we can examine it. Easy. But what I've just mentioned is what was mentioned in the budget. What we are planning to do is increase the number of screening and other things. In the meanwhile, we will continue with that. And when the time comes to re-examine, because this scheme is to evolve. This is evolving. It is evolved. You have modified it. You have made a team of 9 doctors who have given you extra procedures to be. Now also under Mediclaim, more amount of procedures related to cancer have been included under the DDSSY, which were not there earlier. The Chief Minister has included it. So today, to modify it, it is not a as a member of the House, it is my duty to point out shortcomings of any scheme. Those shortcomings are not a failure of anybody. As it's an evolving scheme, and the principle behind it is that every improvement has to be done so that we have to achieve the best and try to be the best. DDSY becomes NHS is something great. It's a credit to you. But if you are okay to take the credit, if somebody else does not stop you from taking the credit, you might as well give it. Nobody is stopping anybody from taking any credit, but what I'm saying is, what suggestion you have made is a good suggestion. That's why I'm saying that the scheme is evolving, and tomorrow A simple thing, assure me that you are considering this, that's all. I will withdraw this. I assure you, as this scheme is evolving, we can always look at it. There's no issue. Why we should not? You are examining it, looking at it. See, you have, don't give. Definitely, I am giving you a categorical assurance. I give thank two you. assurances. I'll withdraw the. No, I want two assurances that Chief Minister has already said that is that this health for all is something we are already doing, and we have already made an announcement in the budget, and I am assuring the honourable member that if this scheme is a scheme that is evolving, and we will examine it. Thank you. He has already. Member, is it your pleasure to withdraw the resolution? Yes. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Honorable MLA Mr. Rohan County. So, I request to move that this House strongly recommends the government that the Coastal Zone Management Plan, CZMP, should be reverted back to the Panchayat level where the voice of every concerned Goan can be heard in a statutory manner. There are discrepancies in the present draft under consideration which are completely divergent from the earlier CZMP. The opinion of stakeholders, concerned villages and Panchayat officials have been neglected, let alone be heard. Conversely, it has been observed that fishing villages, particularly in my village, Penna di Franca, have been declared arbitrarily. As per the 2011 notification, this marking needs to be done in a village-wise manner. However, the marking of fishing villages have been done in a ward-wise manner. These arbitrary changes will not have a long-term effect on the Coastal Zone Management Plan, but not only have a long-term effect on the Coastal Zone Management Plan, but also deprive traditional dwellers, including fishermen, from the benefits of such notifications. The resolution is before the House. Because, sir. Last reply. Because गोंयांत म्हादय जावं मोलें जावं कोळसो जावं वेगळे वेगळे एज्युकेशन सुरू आसा. मोल्या भितर 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचो इश्यू तयार आसा. तर डबल ट्रॅकिंग जावं हायवे जावं नाल्यार तुजो तमनार प्रोजेक्ट जावं. As Speaker sir, we are talking about Coastal Zone Management Plan. The only plan which we had, Speaker sir, was developed with CRZ notification plan of 91, which came out in 96. तोच प्लॅन घेऊन आम्ही आजपर्यंत आसा आणि त्या प्लॅना बाबतीत ऑपोजिशन ना. We need a plan, but a proper plan taking into confidence the whole stakeholders of the state, which is not being done. Speaker sir, वो प्लॅन 2017 का 18 वो came in. NCMCS was the consultant. NCMCS Chennai based fellow came here. And तेन्ना आम्ही जेन्ना प्लॅन पळयलो तेन्ना we found a lot of distortion in the plan. आमकां गांवांत कितें जाय,
गांव कसो आसा, गांव कसो आशिल्लो हाच्या खातीर आमी आतां फॉर एग्जांपल इन आवर विलेज आमी आमच्या जाणट्यांक हाडले, भुरग्यांक हाडले, पंचायतीक हाडले आणि ग्रामसभेच्या निमित्तान तांच्या कडल्यान सगळे विचार मांडून घेतले. बांद खंय आसपाक जाय, HTL वॉज नॉट शोन प्रॉपरली, बांद दाखोवन आशिल्ले, बांदा कडल्यान HTL लायन सारकी मेळना आशिल्ली, बफर झोन्स वे रॉंगली शोन. कितें जालें स्पिकर सर, बांद फुटिल्ल्यान खारें उदक खारसाण भितर शेतान आयल्या, खारसाण येवन थंय मँग्रोव्स जाल्या, ते मँग्रोव्स हॅव बीन डिमार्केटेड एज बफर झोन. सो दीस वॉज अ इश्यू. बफर झोनाचे रिपरकेशन्स कितें आसतले हे समजून घेतले आणि अशें करून स्पिकर सर द मेन वी नीड टू अंडरस्टँड दॅट 80% ऑफ आवर गोन्स ड्वेल ऑन द कोस्टलायन. आज चडशे इलिगॅलिटी सगळे समज धरले जाल्यार वी नीड टू एन्श्युअर की भायले लोक येता ते रॅम्पंट इलिगॅलिटी कशी चल्ल्या ती मोरजेच्यान कालांगूट पर्यंत समज तूं बेल्टार गेलो ना तुज्या काणकोणच्यान तेवटेन गेलो यू नो हाऊ मच इलिगॅलिटी इज हॅपनिंग. टुडे वी नीड टू प्रोटेक्ट आवर फिशरमॅन our traditional dwellers who I believe are the real owners of this particular coast. आता हे करता आसतना स्पिकर सर आमी समजे सगळे विचार दिले आणि विचार गेले ग्रामसभेंतल्यान सगळे मांडले ते बऱ्या अर्थान घेतले आणि तांणी व्हेले. What was the next thing? The next thing at panchayat level once taken up, minister was quite proactive when he said once done we will show you again. After the fun starts, the plan came back again. When the plan came back again, not a single change has been done by the consultant who was given all these things. मागीर आमी कितें पिशे काय आमची फकाणां करपाक ते सगळे घेतिल्ले काय ते गेल्ले ते ताणें कंसल्टंटान केलें कितें? द वर्स्ट पार्ट इज स्पिकर सर CZMAच्या लोकांक जेन्ना विचारले CZMA नाजाल्यार ना आमी पळोवना तांणी दिल्लो तोच आमी अपलोड केलो. अशें तुमी समज अपलोड केलो जाल्यार चॅक कोण करतले? The concern today lies, Speaker sir, the plan which was supposed to be shown to all of us had to have the changes and on that we had to discuss. ते चेंजीस डिस्कस न करता प्लॅन आसा तसोच परत आयलो आणि मागीर सरकारान म्हणलें पब्लीक हियरिंग. March 7th can be a black day for Goa as far as CZMP is concerned, Speaker sir. आज आमी सकाळी कोविडाच्या बाबतीन उलयले. कोविडा खातीर कितें आमी करपाक जाय कितें न करपाक जाय तें उलयले. शिगमो आज कॅन्सल जालो, कार्निवाल जालो हाजेरूय उलयले. पूण कोविड आज वाडटा हाजेर उलयता आसतना स्पिकर सर पब्लीक हियरिंगा वेळार द होल पब्लीक हियरिंग वॉज रिस्ट्रिक्टेड. 80% ऑफ गोवन्स आमी समज धरले जे गांवांनी रावतात जे कोस्टार रावतात ते आपले विचार मांडून सोदता. पॉप्युलेशन कितले जालें? पॉप्युलेशन समज तितले जाले हाऊ कॅन यू से एक सादो नुस्तें मारपी मनीस नाल्यार एक सादो रेमेर नाल्यार कोण आसता डज ही नो हाऊ टू रीड रायट ऑनलायन करपाक कळना ताका. वॉट कॅन ही डू? He can come there for a public hearing, he can voice his experience, he can voice the problems he is facing and he can think and tell about what can be there. Speaker sir, त्या दिसा पणजेची गजाल सांगता हांव मुंबयच्यान दनपारां पावला. I went in the afternoon. Lot of people called up and said there was a fiasco in the morning. So I went and put my protest with the collector. At the same time I put the issues also, so they are recorded in the minutes. पूण हे वता आसतना स्पिकर सर भितर वतकर एकूच कळ्ळें की कोण बसला, हू इज इन चार्ज कांयच खबर ना. हू वॉज इन चार्ज ऑफ दॅट CZMA मीटिंग, हू वॉज सपोज टू कंडक्ट दॅट मीटिंग, नोबडी वॉज देर. आय हॅड टू एक्चुअली कॉल आउट. कलेक्टर आयलो, दोग जाणां आपयले बसयले, ताजे कडेन विचार मांडून घेतले, दिन नावलो जालें नावलो तुजें. नाव स्पिकर सर कला अकादमी वॉज अ स्पेस which was taken from Talinga Community Hall. As per the whole act of EPA, Cloud Alvarez सांगले की you needed to give a 60-day notice. 60-day notice was not abided by. Location was changed. Code of conduct was on. People had issues which were concerning to the COVID situation where people were not taken for public hearing. जाल्यार इतले हाई घाईन कितें? परत 2019 प्लॅन समज धरलो स्पिकर सर CZMAचो जाल्यार तातूंत जी पोर्ट लिमिट्स नाशिल्ली ती आयच्या तारखेन पोर्ट लिमिट्स आयले. पोर्ट लिमिट्स खंयचे? haphazard CRZ3 to CRZ2 has been done. How it was CRZ1 to CRZ2 has been done. How it has been done, Speaker sir? आज तू समज दिवजा सरकारा कडल्यान रायबंदरा वता आमी भुरगेपणाच्यान
आमचे ऑनरेबल एक्स चीफ मिनिस्टर बाब राणे आसतना म्हणटले ती होल पोर्चुगीज कॉजवे आसा रिबांदर वचपी ओल्ड गोवा रायटाक आमी भुरग्याच्यान कितें पळयता मिठाच्यो खाणी गांवठी मीठ आमकां थंय मेळटा गांवठी मीठ आमी थंयच्यान काडटा म्हणून हे पयलींच्यान म्हणटात आय डोंट नो हू एप्लायड government may need to tell us but how did that thing come under CRZ2 wasn't it CRZ1 whose interest was it that it was made into CRZ2 secondly speaker sir this whole thing is related to the MPD Port Act which the next resolution will be there आज port limits जे मार्क केल्ले आसा कोणा खातीर मार्क केल्ले आसा तो पोर्ट लिमिट जे मार्क केले खंयच्या एक्टाच्या अंडर येतले त्या एक्टाच्या अंडर येतकर हांगा CRZ कितें जातलें कोणाक कांयच खबर ना आमी स्पीकर सर जेन्ना गांवांत गेले फेना दिफ्रांक स्पेशली वी पुट आवर कन्सर्न्स टू देम कन्सर्न्स कितें घाले कन्सर्न्स वी पुट कित्याक रिकन्स्ट्रक्शन रिपेर वर्क्स ऑफ स्ट्रक्चर्स ऑफ लोकल कम्युनिटीज इन्क्लुडींग फिशरमॅन आर परमिसिबल इन CRZ आतां हें तुजें नोटिफिकेशन 2011 आसा आता हे खंय आसा एप्लिकेबल स्पीकर सर्व फिशिंग विलेजीस नाव 2011 सडनली डिमार्केट्स टू फिशिंग विलेजीस एज फिशिंग वॉर्ड्स आता वॉट आर फिशिंग वॉर्ड्स वाय डिड दिस वर्ड फिशिंग वॉर्ड कम फ्रॉम आता फिशिंग वॉर्ड केला बरें काय वायट गोंयकारांक आता एग्जाम्पल हांगा सांगता स्पीकर सादो सर्वे नंबर 59 ऑफ पेना दी फ्रांका इट इज इन अ पार्ट ऑफ रेंज मागोस विच इज इन जयशीस कॉन्स्टिट्युएन्सी सालेगांव बट इट इज अ पार्ट ऑफ बेतीन विच इज एक्चुअली वी कॉल इट एज बेतीन ओनली वो कितेंच दिश्टी पडना तेवटेनूय दिश्टी पडना हेवटेनूय दिश्टी पडना दाखयल्लो आशिल्लो दोनूय वाटेंतल्यान खंय गेलो स्पीकर सर आज जेन्ना आमी वेन वी आर गोईंग टुवर्ड्स द कोस्ट लायन वी रियलायज दॅट देर आर लॉट ऑफ प्लेसीस वेर गोंय सदांच वेगळें म्हणटा आनी CRZ खातीर तांच्या एक्टा प्रमाणे आनी प्रोविजना वेळार सुद्दां CRZ फॉर गोवा हेज बीन मार्क डिफरंटली खाजन आसा शेतां आसा बाकीचे तरेतरेचे बांद आसा वेर वी नीड टू लूक एट इट एट अ व्हेरी स्मॉल मायक्रो लेवल एंड इट इज व्हेरी इजी टू मॅप इट ऑल्सो आय अंडरस्टँड मिनिस्टर्स ग्रीवन्स की तो गेलो थंय ताका कोणें कितें म्हणलें कितें हें जालें बट सेल्फ इम्प्लिकेशन्स कॅनॉट बी पुट ऑन द पीपल ऑफ गोवा बिकॉज तुका कितें कोणें म्हणलें आनी कित्याक म्हणलें हांव जबाबदारी घेवंक शकना आज गोंयची प्रजा रस्त्यार कित्याक आसा हे सरकारान समजून घेवपाची गरज आसा कित्याक वाय दे आर एजिटेटिंग वाय दे आर अंडर एजिटेशन इन स्पायट ऑफ कोवीड वाय दे आर ऑन द रोड्स आज CZMPची भावना एक साद्या प्रमाणात ट्रान्सपरंट मॅनरान सपोज गव्हर्मेंटान डिस्कस केले इश्यू सोंपता आणि हे करता जाल्यार कितें जाय स्पीकर सर वी आर सेयिंग गेट द पॉयंट्स बॅक टू द विलेज पंचायत लेवला वयल्यान 2 दीस दी 3 दीस दी 3 दिसा भितर सबमीट करपाक जाय हॅव अ ग्रामसभा डेडिकेटेड ग्रामसभा जर एन्श्युअर दॅट ऑल दीस थिंग्स आर गिवन वन्स एंड फॉर ऑल आनी त्याच्या प्रमाणे एडॉप्शन करा लास्ट टायम तुम्ही घेतले तुम्ही कांयच केलें ना आता तुम्ही आमकां पंचायत लेवलार वचपाक तुम्ही दिना तुम्ही आता दादागिरीची भाशा उलयता तुम्ही आता एरोगन्स दाखयतले जाल्यार गोंयची प्रजा करतले कितें आज स्पीकर सर वेदर इट इज युअर एरिया इन काणकोण और वेदर इट इज द एरिया ऑफ माय कलिग्स कॉमन इश्यूज which I would like to highlight will be almost the same for every area. My colleagues who are sitting here, I would also like to know their views because CRZ or CZMP plan is very important when it comes to the state of Goa. Speaker sir, थोडी आमी सर्वे नंबर मार्क करून दिले की खाजन जे आशिल्ले ते मार्क मॅच जालेच ना म्हणून सर्वे नंबरूय दिले ताजेर कांयच जालें ना बंद जो दाखयलो आमी स्लुईस गेट जी दाखयली ती मार्क केल्ली जाली ना ती जेन्ना जाली ना जाल्यार सगळी HTL बाकीची सगळी चेंज जाता आता हें करता आसतना 5% PPT म्हणून आशिल्ली 5% PPT सॅलिनिटी जी मागिल्ली तेन्ना सुद्दां आमी सांगिल्लें जेन्ना खारसाण तूं काडटा आयच्या तारखेन गेल्यार भितरूय खारसाण मेळटली सगळ्या कडेन मेळटली कित्याक बांदूच ना पूण आज पर्यंत स्पीकर सर ताजेरूय कांय डिटेल्स डिस्कशन जाल्लें ना आज स्पीकर सर जे आमी फिल्ड्स 1991च्या पयलीं दाखयताले whatever has been shown as paddy fields, those need to be kept as paddy fields. 1991 coastal plan भायर सरिल्लो आनी ताज्या पयलीं ही शेतां म्हणून दाखयलेली ही शेतां उद्ध्वस्त कित्याक जाली पडीक कित्याक पडली थंय मँग्रोव्स कित्याक आयले आनी ते तुमी आतां बफर झोन म्हणून करतले जाल्यार तूं एक वाटेन म्हणटा
की आम्ही आत्मनिर्भर जावया, स्वयंपूर्ण जावया. स्वयंपूर्ण जातले जाल्यार शेतकऱ्याक आनी आत्मनिर्भर करतले जाल्यार शेतकऱ्याक शेती करपाची संधी मेळपाक जाय. ती संधी मेळटली जाल्यार शेतां करपाक मेळपाक जाय. शेतां करपाक मेळटले जाल्यार ही लॉ of the land has to be proper. It may be a center subject, but this is where the equation of the center and state comes together. I know he has overworked overtime, used his offices, taken the extensions, given us the time frame to do it, agreed. But has it flown down to the people of Goa is the biggest question. What his thoughts were, has it matched the expectations and aspirations of what Goa needed in terms of the CZMP plan is the question. Speaker sir, आजच्या तारखेन जो plan काडिल्लो आसा is nothing but a fooling document which is having mistakes in various levels starting from demarcation of the HTL to identification of eco-sensitive zones. थोड्या जाग्याचेर Speaker sir, NDZ2 has been marked in village areas, for example, along the Rivandar Causeway. हे म्हाका दिसता इलिगल एक्टिविटीज करपाक केला काय ना हो प्रश्न एक पडटा. दुसरो स्पीकर सर, CRZ नोटिफिकेशन कित्याक घेवपा जाय? इट हॅज टू कम टू एम, द होल एम इज टू प्रोटेक्ट एंड कंजर्व our coastal ecosystem in order to ensure coastal ecosystem benefits are enhanced for the local fishermen and traditional dwellers. बाब चर्चिल हाजेर सांगतलो. हाजें समज वायलेशन केलें जाल्यार फायदो कितें? तिसरे स्पीकर सर, हे सगळें करतलो जाल्यार पब्लीक कन्सल्टेशन आर बिकमिंग अ पार्ट ऑफ फायनलायझेशन ऑफ अ पॉलिसी डॉक्युमेंट. आनी खंयचेय पॉलिसी डॉक्युमेंट फायनलायज करता आसतना जेन्ना पब्लिकाक घेवन तूं कन्सल्ट करता तेन्ना यू गेट द रायट मेथोडॉलॉजी. 7th March कितें जालें, हाव इनजस्टीस, ग्रॉस इनजस्टीस टू द लोकल्स वॉज कॅरीड आउट, वॉट थिंग्स वर यूज्ड वी हॅव सीन. एक वाटेन कोविड म्हणटा पूण त्या तरेन पुलिसेची फौज आशिल्ली म्हूण सांगता. आय थिंक पुलीस इज बीइंग यूज्ड एवरी डे एवरीवेअर बाय दीस गव्हर्मेंट टू बुलडोज द थिंग्स टू प्लीज द सेंटर इन द मॅनर दे फील दे शूड डू. सेंटर सांगता, स्टेट करता. स्पीकर सर, लोकल फिशरमॅन अँड ट्रेडिशनल ड्वेलर्स तांचो फर्स्ट रायट आसता ओवर दीस कोस्टल रिसोर्सीस. तांकां खबर आसा हाव टू लिव्ह इन हार्मनी, तांकां खबर आसा हाव टू लिव्ह विथ नेचर. आनी तें करता आसतना स्पीकर सर, तांचो आवाज आयकून घेवप हो प्लॅन करता आसतना इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमची गोंयां स्पीकर सर जवळ जवळ 120 किलोमिटराची कोस्ट लायन आसा. ताजी ऑलरेडी आमी एक्टिविटीज तुमकां सांगले इलिगॅलिटीज खूब वाडिल्ली आसा. ती सांबाळटली जाल्यार हो CZMP प्लॅन समज सारक्या अर्थान आयलो ना जाल्यार दीस वील क्रिएट फर्दर गॅप. स्पीकर सर, the CRZ notification 2011, this has a provision which says the state government shall identify fishing village and notify them. हे हेपाजडली कित्याक केलें? प्रॉपर कन्सल्टेशन कित्याक करूं ना? आनी हे लोकल्सां कडेन घेतल्या शिवाय तुवें कितें केलां, कशें केलां? हाव इट वॉज डन अँड हाव इट कॅन बी डन. स्पीकर सर, ह्या हातून म्हाका दिसता अ कॅज्युअल अप्रोच हॅज बीन युज्ड. The state government does not seem to be interested in the welfare of the people, but they are intending to destroy their livelihood with the inappropriate planning tool called as CZMP. Speaker sir, it is a demand that a proper fishing village identification verification is done, appropriately demarcated, and all facilities envisaged in the CRZ notification are extended to them. Because the problem तुमकां एक म्हणल्यार ground truthing जालेत ना. Very important aspect of a CZMP plan. Ground truthing करपाची गरज आशिल्ली by NCSCM, the consultants, to verify the facts on the ground vis-a-vis what is proposed in the document. हांवें थोड्या ऑफिसरांकडे उलयलो स्पीकर सर, they said we went with those points पळोवन गुगल पळोवन तुजो CZMP प्लॅन जावंक शकना. ताज्या खातीर स्पीकर सर, हो इशू म्हाका दिसता सिरियसली घेवन वी वील हॅव टू डील विथ इट सिरियसली. CRZ प्लॅनान स्पीकर सर तुमकां सांगलें CRZ3 to CRZ1 आनी CRZ2 फ्रॉम 3 to 2 हे जे केल्ले आसा एक्सप्लेनेशन ना कित्याक केला तें. इलिगल रॅम्पंट कन्स्ट्रक्शन जे जाल्ले आसा इन दीस एरियाज फ्रॉम दीस NDZ which is 0 to 100 meters, ते ताजेर कितें करतलो तें कांय खबर ना. एरिया जी इको सेन्सिटीव आसा आनी सँड ड्यूज फॉर्मेशन आसा थंय कितें करतलो क्लियर ना. स्पीकर सर,
आमकां आनीक इम्पॉर्टंट प्रॉब्लेम ऑफ ट्रेडिशनल ड्वेलर्स आसा. तांची कन्स्ट्रक्शन इलिगल इतलें जाल्लें आसा. पयलीं सदांच एक एक्सेस आसतालो टू रीच टू द बीच टू कॅरी आउट दीस फिशींग एक्टिविटीज. आज ते रॅम्पंट इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स इतले जाल्ले आसा की तातूंतल्यान एक्सेस टू द ट्रेडिशनल ड्वेलर्स कमी जाल्लो आसा. हाजेर सरकार कितें करूंक सोदता हें तूं बागा जावं कलांगूट जावं मांद्रे जावं हें दिश्टी पडटलें. एक स्पीकर सर, CRZ protects right to livelihood of the locals. Any illegal activity in connivance of authority and government will take this right from locals and make them ecological refugees on their own village. आज स्पीकर सर हो विशय पळोवपाची गरज आसा. आज जेन्ना आमी हे सगळे विचार मांडटा ताजेर एक दिसता स्पीकर सर की CZMA ह्या मॅपान पयलीं वचूना, आतांय वचूना आनी तांणी जी वेबसायट घाल्ली फॉर पब्लीक सजेशन ऑब्जेक्शन्स ती तांणी जी घाली तातूंत कितले इनकॉर्पोरेट केले तांकां विचारले ते म्हणटा आमी व्हडली एक्सरसायज करून पावना, इट वॉज टू हॅक्टीक म्हणून. स्पीकर सर ही एक्सरसायज परत करपाची गरज आसा आनी अ प्रॉपर डिसिजन नीड्स टू बी टेकन. CZMP has a huge socio-economic and sentimental fallouts, and this must be done with utmost care and due diligence. Speaker sir, जेन्ना हांव म्हणटा कलेक्टर आशिल्लो काय कोण आशिल्लो त्या दिसा प्रिजायड करपाक कोणाकूच खबर ना जाल्यार त्या टायमार प्रिजायडिंग ऑफिसर कोणता खबर ना जाल्यार मिटींग कसलें आनी पब्लीक हियरींग कसलें. स्पीकर सर, त्या दिसा तांणी सांगलें की 11 पयलीं रेजिस्टर कर म्हणून. रेजिस्ट्रेशन टेस्ट जेन्ना आमी पळोवंक गेले खूब जाणांनी म्हाका सांगलें की ते रेजिस्ट्रेशन डेस्क थंय नाशिल्लें, कोणाक रेजिस्ट्रेशन खबरूय नाशिल्लें आनी पब्लिकाक भितर घेतलें ना म्हणून. दीस वॉज द 7th of March. Speaker sir, I would only say that with all these things what we have taken by CZMA and CZMP, one grave procedural mistake what they have done is that CRZ notification 2011 specifies identification of fishing villages and its final notification by the state government. This in my opinion is not done as on date. The question however is, when there is no final notification of fishing villages, how was this demarcated into the draft CZMP? The CRZ notification says that the fishing villages, but what is marked is fishing wards. This itself is not in tune with the notification and must be recalled. अशे कितलेशे grave issues as a speaker sir, I believe will come to the forth when we call for a public hearing. ताजे खातीर जे विशय मांडल्या ताजेर ऑनरेबल मिनिस्टराक एक कळकळीची विनंती आसा की गांवांनी हे विशय जे ज्वलन जाल्ल्या लोक रस्त्यार आयल्या. Let us not go by the egoistic approach. Let us take everybody together, understand the issues, discuss with them. Public consultations at panchayat level with a fixed time limit तुम्ही करात. पण once and for all ही exercise complete करूया. आणि तुझे CZMP झाले जाल्यार we know that our traditional fishermen, fisher folk, dwellers, everybody gets protected. आणि जे लोकांक त्रास जाता ते फुडें जावचे ना आणि जी इनसेक्युरिटी ज्या गोंयकारांक भितर आयल्या ती बंद जातली. स्पीकर सर, I rise. ना रे उलयता मरे वता तूं बेगीन वता तर ना तो आसा मरे तागे सामको फेवरेट सब्जेक्ट मरे तो. Speaker sir, I rise to support the motion, the resolution moved by my colleague Sri Rohan Kaute with respect to the coastal zone management plan. Speaker sir, a राज्य लहान राज्य 105 किलोमीटर coastline, more than 40-50% फॉरेस्ट कवर म्हणजे अशा परिस्थितीत हे राज्य फंक्शन जाता. लँड इज ए व्हेरी क्रुशियल इशू. हांगा सगळी झगडी जाता ती जाग्या लागून जातात. अशा परिस्थितीत खंयचोय प्लॅन, एनी प्लॅन यू मेक हॅज टू बेनिफीट द
state has to benefit the population of Goa, has to benefit the people of Goa. तो मागीर रिजनल प्लॅन जायत, तो मागीर आनी कसलो ऑथॉरिटीचो प्लॅन जायत, तुजो फॉरेस्टाचो आनी कसलो प्लॅन जायत. These all the plans have to benefit the people of Goa and गोंयकारपण सांबाळून दवरपाचें अत्यंत म्हत्वाचें हें हांव मानतां. स्पीकर सर, प्लॅन जालो, म्हाका दिसता हाजे पयलीं डेलिब्रेशन जालें. हो प्लॅन पयलीं एकदां हांगा डिस्कस सुद्दां जालो बऱ्या पयलीं. कितलो तेंप जालो ह्या प्लॅनाचो घोळ आतां तो आसतना ताजे पयलीं सुद्दां पयलींच्यान तो चालू आहा. आतां जेन्ना प्लॅन जालो, प्लॅन करता आसतना तेन्ना त्या टायमार सजेशन दिल्ली खंयची तरी तामिळनाडूची कन्सल्टंट तामिळनाडू दिसता ताका सजेशन दिल्लें हांगा आमदारांनी सगळ्यांनी कशे पद्दतीन करपा जाय, कशे कॉन्फिडन्सान घेया. तुमी सायटीर चला, सायटीर पळया, पंचायतीच्या लोकांक मेळा, फिशरमॅनाक मेळा, कारण दे आर द पीपल. कोस्ट लायनीचेर रावपी चडशे ह्या कोस्ट लायनी वेळे खुबशे आमदारय हांगा आसा. आमदारांनी उलोवपाक जाय. दे शूड प्रोटेक्ट द इंट्रस्ट ऑफ देअर पीपल. आनी म्हणून हो जेन्ना प्लॅन आतां जालो, सगळे कडेन रिएक्शन बरें आयलें ना. म्हाका याद जाता रिजनल प्लॅनाच्या वेळार आमी ड्राफ्ट प्लॅन केलो चार्ल्स कुर्याच्या अंडर, आनी वी सेंड द ड्राफ्ट प्लॅन टू ईच अँड एवरी पंचायत. आनी पंचायतीक सांगलें तुमचें सजेशन धाडा. यू प्रिपेर युअर ओन प्लॅन एंड सेंड इट बॅक. त्या भशेन हो प्लॅन तयार करता आसतना तांणी कन्सल्टंटांनी दे शूड हॅव गॉन टू द पंचायत. They should have met the panchayat people. They should have met the fishermen. Local population कितें जाय, तांची अपेक्षा कितें आसा हें तांणी पळोवपाचें. आनी तें जर पळोवन प्लॅन तयार केल्लो, म्हाका दिसता काबरालाक इतले त्रास पडना आशिल्ले, कोणाचें रिएक्शन जायना आशिल्लें. पीपल वूड हॅव वेलकम द प्लॅन. टुडे द प्लॅन इज बींग अपोज टूथ एंड नेल. म्हणजे बाय पंचायत मेंबर्स, एवरीबडी सेज दॅट दीस प्लॅन शूड कम बॅक and they should be consulted before preparing a plan. तातूंत खूब इशू आहा. रोहनान हांव आनी ते रिपीट करना, बिकॉज रिपीट केल्यार हावसाचो टायम चड पेड्ड्यार जातलो. रोहनान सगळे डिटेल्स सांगले वीच आय ऑल्सो हेड. गोंयची स्थिती कशी आहा, तामिळनाडूची स्थिती वेगळी, बाकीच्या राज्यांची वेगळी. गोंयांत खाजन लँड आसा, गोंयांत मिठा घरां आसा, ताणें सांगलें त्या भशेन. म्हणजे अशे तरेतरेचे हे गोंयांत आसा. हे सगळें सांबाळून ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची घरां आसा, हे सगळें सांबाळून असो प्लॅन तयार जावपाक जाय. इको सेन्सिटीव झोन्स आसा, NDZ आसा, हे सगळें पळोवपाक जाय. आनी म्हणून हो प्लॅन जेन्ना आयलो तेन्ना पंचायतीचें रिएक्शन, ग्रामसभेचें रिएक्शन, सगळ्यांचें रिएक्शन, कोणेच तो प्लॅन वेलकम केलो ना. आनी मागीर सरकारान पब्लीक हियरींग, बिकॉज तांकां टायम कन्स्ट्रेंट आसा, तांकां बेगीन धाडपाक जाय, तांणी पब्लीक हियरींग. म्हाका कोणें फोन केलो, रिजनल बाब आशिल्लो थंय, रिजनलान म्हाका फोन केलो, हांव फोंड्या आशिल्लो. रिजनल म्हणपाक तूं मातसो हांगा यो पब्लीक हियरिंगाक, थंय यो अशें. पूण हांव गेलो थंय गेलो जाल्यार कितें, पब्लीक हियरींग म्हणजे कितें स्पीकर सर? पब्लीक हियरींग म्हणजे ईच अँड एवरी पर्सन हॅज ए रायट टू एक्सप्रेस हिज ओपिनियन. दॅट इज पब्लीक हियरींग. दॅट इज वॉट आय प्रिज्यूम. वॉट इज द मिनींग ऑफ पब्लीक हियरींग? एवरीबॉडी हॅज मस्ट हॅव रायट. दीस इज डेमोक्रेसी. म्हाका कितें दिसता तें एक्सप्रेस करपाचो अधिकार म्हाका आसा. हांव जर पब्लीक हियरिंगाक थंय जर पावत, ते पळयल्यार 400-500 पुलीस रवींद्र भवनाच्या भायर, कितें अटॅक बी जाता काय कितें रवींद्र भवनाचेर कितें आसा. आनी भितर गेलो हॉलांत, भायर 2000 लोक आनी भितर 50 लोक. हांवें कलेक्टराक विचारलें, इज दीस पब्लीक हियरींग ऑर इज दीस प्रायवेट हियरींग? अरे पब्लीक हियरींग आहा जाल्यार पब्लीक मस्ट बी इनसायड न्ही. आतां काल हांव पेपराचेर वाचलें पळय, सेजा गोवाचें हियरींग फॉर एक्सपान्शन, पेंडॉल घालून कितलेशे लोक थंय बसून ते पार्टिसिपेटेड इन द हियरींग. दॅट इज पब्लीक हियरींग. भितर चर्चील मेळ्ळो म्हाका, भितर रिजनल आशिल्लो. आनी ते हियरींग कोण ऑब्जेक्शन घालपाक कोण ना थंय. ऑब्जेक्शन घालपी लोक सगळे भायर. कॅन वी कॉल इट ए पब्लीक हियरींग स्पीकर सर? आनी म्हणून म्हाका दिसता की हाजेर आमच्या मिनिस्टरान स्टडी करची सारकी. लोकांक जाय तें जावपाक जाय, लोकशाहीत लोकांक जाय तें जावपाक जाय. हांव सदांच सांगतलो की लोकशाहीत आमी SEZाक अपोजिशन आयले. अवर गव्हर्नमेंट शूड गट्स टू स्क्रॅप द SEZ irrespective of whatever commitment we had given earlier. लोकांक नाका जावं नाका असो स्टँड आमी घेतलो. त्या
त्याच भशेन हो प्लॅनाचो इश्यू जो आसा ग्राम सभाक अपोज आहा, पंचायती अपोज आहा, फिशरमॅन अपोज आहा, आनी जांचे आयकुपाक जाय तांकां भितर वचपाक मेळना रवींद्र भवनात, ते भायर. आनी बाकीचे थोडे जाण 50 जाण भितर. आमी तांकां म्हणलें तुमी हियरींग कोणा खातीर घेता? ते म्हणपाक लागले आमकां 5 पर्यंत अशें बसून रावपाक जाय. 5 पर्यंत बसून रावल्या थंय. चर्चिल सामको बसून आशिल्लो थंय, सकाळच्यान बसून आशिल्लो. आनी म्हणून म्हाका दिसता स्पीकर सर, बाब रोहन खंवट्यान जो हें रेजोल्युशन हाडलां, हें रेजोल्युशन अत्यंत म्हत्वाचें आसा. दिस इज लिंक्ड टू द एंटायर पॉप्युलेशन ऑफ दी स्टेट. थोडे कोस्टार रावना आसत, बट इट अल्टिमेटली लिंक टू इच अँड एवरीबॉडी इन दी स्टेट. आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की ताणें हाजेर फेरविचार करचो. परत जाय जाल्यार कारण ते आनी जे पद्दतीन तें केलां ती पद्दती तांची रॉंग आसा. दे मायट नॉट हॅव विजिटेड द सायट, दे मायट नॉट हॅव डिस्कस विथ द लोकल पॉप्युलेशन. ते लोकल पॉप्युलेशनाक आमकांच एक फावटी थंय गेल्यार कळना, पूण तांचे कडेन उलयले शिवाय तूं प्लॅन तयार करपच न्ही फिजिकली. तूं कन्सल्टंट केदो व्हडलो, आमी व्हडले कन्सल्टंट पळयल्या. कन्सल्टंटाचें काम आसता तें फक्त मिटर लावपाचो. कन्सल्टंट म्हणटा ते मिटर लावपाचें आनी उबारपाचें, आनी कांय ना. हाजे पयलीं व्हडले बाब तिकल्यानूच एकदां सांगलें, कसलो तरी टुरिजमाचो खंयचे तरी तो कन्सल्टंट आशिल्लो, फक्त तो मिटर लायता. वरां अमके, 2 वरां अमके, 4 वरां अमके. तांकां त्या लोकां खातीर प्लॅन तयार करप हें ते पडून वचूना. तांगे मिटर लागलो की जालें. आनी म्हणून म्हाजी एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन मागणी आसा की ताणें हो प्लॅन परत रिकॉल करचो. पंचायतीक तांकां कॉन्फिडन्सान घेवचें, तांचे कडेन डिस्कस करपाक लावचें. फिशरमॅनाक कॉन्फिडन्सान घेवचें, जे त्या दिसा ऑब्जेक्शन घालपाक शकले ना, जे भायर उरले. तुमी तांकां कोविडाचे अंडर आनी कितें रजिस्ट्रेशन जावपाक जाय म्हणून तांकां भितर वचपाक दिलें ना. आनी तो प्लॅन परत एकदां फेरविचार करून सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन तयार करचो. ज्या प्लॅनाचें लोकांनी स्वागत करपाक जाय, वी वेलकम द प्लॅन, अशें रिएक्शन लोकांचें येवपाक जाय, अशी म्हजी इच्छा आसा. CGMP resolution बाब रकालीक रोहन काउंटीन ताका सपोर्ट करपाक उबो राहिलो. स्पीकर सर, पब्लीक हियरींग म्हणल्यार मिनींग कितें? 6 फेलो हियरींग, 5 फेलो हियरींग, पब्लीक हियरींग. पब्लीक हियरींग म्हणल्यार पब्लीक को इंट्रस्ट आहा त्या लोकांक हियरींग. पूण थिंग तें पब्लीक हियरींग जालां 7 तारखेर. 50 people हियरींग. स्पीकर सर, हें CGMP बाब म्हणटा कोस्टल बेल्ट पळय आहा, टोटल काबिलोसी सावन माजोड्डा पूण बेल्ट आहा, हो आख्खो कारांगूटसून. ह्या बेल्टाचेर ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणटा ते 50 मेत्राचे आहा, 50 मिटर. आतां थिंगा CGMचे ते कोण येयले, खूंय चेन्नयसून येयले. आतां हांव एकलो, हांव बरो सायंटिस्ट धरया. म्हाका सांगिल्लें तूं हेलिकॉप्टराचेर वच, गुगलाचेर चोय आनी चेन्नय चार्ट काड म्हूण. कितें कळटा म्हाका दिसता बयलो चार्ट काडयलो हें गायलें. तुमी गोंयांक काबार करपाक सोदता. आयज हांव ल्हानपणींत ह्या दर्याको नुस्त्या मारपाक वचपी, नुस्तें हाडपाक वचपी. आज जेन्ना पयलीं त्या प्रमाणे आमगेले कोस्टल बेल्टाचे 100 वांट केले तुमी. 1985 MPD इनवॉल्व जाला, पोर्ट इनवॉल्व जाला. हो म्हणटा हो दोयर आपल्या गेलो, तो म्हणटा दोयर आपल्या गेलो. अरे दोयर कोणा आलो? दोयर पब्लिकाक गेलो मरे. दोयर पब्लिकालो, दोयर इतले हाडल्या MPD जावं पोर्ट जावं हो दोयर आपल्याक म्हणलो. आनी आतां तुमी CGMPचे दाखयलां 200 मेत्रांचे भायर सिम्यान आमी फिशऱ्यांक दिलां
म्हणजे 200 मेत्रां भायर फिशींग वॉट केला. 200 मेत्रां भायर 200 मेत्रां भायर फिशींग वॉट जाता आनी 200 मेत्रां भायर फिशींग वॉट केला आनी थिंग फिशिंगा भायर आनी कांय करून येना. अरे सो आज संवसार आसतलो तुमकां, इंडिया सोडया संवसार आसतलो. आज संवसारा खबर आहा वन ऑफ द बेस्ट बीच इज गोवा, बेस्ट रिवर इज गोवा, बेस्ट हाजन गोवा. आज जेन्ना धोयर पळय आहा तो ओपन आसपा जाय. हाल्या हिंगा पळय 1985 तितून एमपीटीन आपल्याक हो धोयर आपल्या पडा तो धोयर आपल्या पट म्हणून केलो आहा, कोर्टान आपल्या पट म्हणून केलो आहा. हाल्या समजा तरी हेमी हाल्या लॉ काडलो आनी धोयरा तरी दुरीक घायले 300 मेत्रां भायर. म्हणजे हांव फ्री वचपाक तें बंद, टुरिजम बंद. ह्या दिसाक 7 तारखेर 6 तारखेर हांव हॉस्पिटलाक लागलो. सांगपा म्हळ्यार म्हाका फूड पॉयजनींग जालें, आपोलो लागलो आनी म्हाका 2 दीस राव म्हणटाय. आमी ना 2 दीस राव म्हाका खाली वचपाक जाय कित्याक हें पडत सब्जेक्ट. म्हाका म्हगे फॅमिली म्हाका प्रॉब्लेम करलो, दोतोरूय प्रॉब्लेम केलो ना म्हणून म्हाका वचपाक जाय. सकाळ उठून हांव थंय गेलो. येयल्यार बाबा आख्खो सगळो लोक 2000 लोक भायर आहा. कितें जालां हांगा भितर गेले. कसो हियरींग तें पब्लीक हियरींग. स्पिकर सर हांवें ते दीस तांकां सांगलां हांव म्हण आमगेलो CRZ मिनिस्टर पळय आहा काबराल हुशार आनी तो बाळो वयतालो गांवांगान वयतालो पूण ताका कोण इन्सल्ट केला. पूण एक उडत करपाक जाय. पॉलिटिक्स एक पाट पडलो की ना इन्सल्ट घेवपा जाय. मस्ट टेक द इन्सल्ट. पॉलिटिक्स येवप न्हू. पॉलिटिक्स म्हणटा कोण इन्सल्ट करतलो कोण गाळी मारतलो ताका नो बार. सो एक पॉलिटिशियन जेन्ना तूं वयता गांव इन्सल्ट करता तो तुका इन्सल्ट जायना. तूं बरें कामां वयता थिंगा ताका लागून तेणें वचपाक बंद केलें. स्पिकर सर मुगेलें फूल मागणें जो पळय त्या दिसा चाना दिसता पळय मनीस येयले तांकां तें कांय समजना. तेमी गुगलाची कितें काडलां हें तें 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 केलां ताका वोट ना. ताका लागून हांवें पोटूक एक लेटर दिल्या. जो प्रायवेट सेक्रेटरी जो आहा CGMP ताका लेटर दिल्या एक्सटेंशन करून. एक कॉपी हांवें बाब CRZ मिनिस्टरान दिल्या, एक कॉपी हांवें मुखेलमंत्र्यान दिल्या. आनी तुमी गांवान वसा 5 लेवलाचेर वसा 5 लेवलाचेर वसा थिंगा 5 लेवलाचेर ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहा तेमगे लायका कोण कोण बुदवंत आहा थिंगा गांवचे बुदवंत आहा बुदवंत मासता ते खबर आहा तें आयका आनी तें घेवन तुमी मागीर प्लॅन काडा. ना जाल्यार जावचें ना. आनी आनीक एक मागता आमचो गांव गोंयचो गांव आमी सेपरेट स्टेट केल्या. सारकें आहा रे आमचो सेपरेट स्टेट. आमी कित्याक लागून सेपरेट स्टेट केली जेन्ना आमची सेपरेट स्टेट केल्ली आहा आनी आमी सेपरेट आहा ते प्रमाणे आमगे पळय लोकांक कितें जाय तें थिंगा जावपा जाय. सेंट्रल कितें करता म्हणटा तें आमी आयकपाक शकना. सेंट्रलाचेर आमी बब करपाक जाय. आमी सगळे 40 आमदार जावन सेंट्रलाक सांगपाक जाय. सेंट्रलाक आमी सांगपाक जाय तुमी करता तितले आमी तयार ना रेडी करपाक. सेंट्रलाक गव्हर्मेंट हुंचो आसूं काँग्रेस आसूं BJP आसूं हुंचो आसूं तेन्ना आमगेली सेपरेट स्टेट. आमी 40 आमदारांक आमी बॉब मारपाक जाय बॉल मारपाक जाय की सांगपाक आमगे गोंया पळय कितें जाय ताका लागून आमी सेपरेट
सेपरेट स्टेट मागिल्ल्या आमगे सेपरेट स्टेट आहा ते प्रमाणे आमगे लोकांक जाय तशें हें करपाक जाय. स्पीकर सर, आज आमी इतले हावज आहा, हावजांत जायते मनीस येवन बरें बरें काम करून गेले. भाऊसाहेब बांदोडकार पयलो चीफ मिनिस्टर जालो, ताणें खूब बरें काम केलें. पूण एक कारण लागून ताणें गोंया महाराष्ट्रा घालपाक केलें तेन्ना ताचो एकूच तो एक तेगेले मातशें मिस्टेक जाली. ताणें मुखार कितें तरी चिंतलां, पूण तेन्ना जागशीक ते ऑपोजिशन पार्टी तयार जाले. ओपिनियन पोल गेलो, त्या टायमाचे ओपिनियन पोलाक हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एकठांय जावन हें गोंय सांबाळ्ळां. जाल्यार म्हाजे महाराष्ट्रा पाट आसताले, 2 MLA आसताले, 1 MP आसतालो, कांय जावपाचें ना. पूण आज तेमी केलो म्हूण 40 दिसान आमी बसता येना, आनी आमी 40 दिसां बसून तरी आमी गोंयांत तरी कारबार करपाक सोदता, हें सारकें ना. पूण हो पद म्हळ्यार सेंट्रलान धाडले, सेंट्रलान धाडला. सेंट्रल आमगे गोंयांत सेंट्रल चलयता, सेंट्रलाक आमी रेस्पेक्ट दिवपाक जायो, तितल्या कामाक दिवपाक जायो. हा समज गोंयांत आख्या सेंट्रल आपल्या वत म्हणटा दितले तुमी, अशें कितें आहा? देखून मुगेलो सारको मेन पॉयंट पळय म्हणटा, जे कोस्टल बेल्टाक जी पंचायत आहाय, जे फिशरमॅन आहाय, जे तळे ते गांवचे बुदक आहाय, तेंची बरी वचोन बाब काबरांक वचपाचें थिंगा, तुका जाय जाल्यार आमी रावची बराबर, कोण कितें म्हणटा म्हणटी आमी सोंसपाक जाय. पूण आमी तेंगे आयकया आनी उपरांत तो प्लॅन करया, ना जाल्यार गोंया काबार करतले. गोंय काबार जातलें आनी तुमची नातुरां पुतुरां तुमकां शिराप घातले. तुम्ही गोंय काबार केलें म्हणून. आज सोबीत गोंय, भांगाराचें गोंय, हें भांगाराचें गोंय आहा, इतली सारकी दोई दोई माती ते दोयरा कडेन आहा, इतले सँड ड्यून आहा, इतले सोबीतकाय आमचे रापणकार आहा, इतले आमचे ट्रॉलर वाले आहा, हे सगळ्यांक तुमी काबार करपाक सोदता. देखून हांव मागता, हें हांव तरी सारको ओपन तुमकां, हांव तरी केसो तयार ना जो चायना येवन भुगोलाचेर प्लॅनाचेर भोंवून प्लॅन काडून ताका तुमी 50 लोकांक घेवन हियरींग करून प्लॅन तयार करता. वी आर नॉट रेडी. हांव 40 आमदार तुमी सांगपाक जाय आनी तुमचेर जो तुमचे फाटल्यान हें तरी अशें केलें जाल्यार आख्या 40 लोकांक 40 आमदारांक 40 आमदार बसले तेन्ना भुरग्यांचो फ्युचर जनरेशनाचो शिराप आसतलो. देखून हांव मागता आनीक एक फावट चीफ मिनिस्टराक हांव उपकार मागता. स्पीकर सर, हांव उपकार मागता. 40 पडले हांव आजून मागता. तुमी 40 जाणां तकली उजार करा आनी तेमकां टायम दिया, गांव गांवांत वचा आनी तेन्ना तेंगेले सगळे आयकून घेत मागीर तुमी प्लॅन करा. देव बरें करूं. Rani, you want to speak? Much has been discussed on the coastal zone management plan. We are running a government in a democracy, a government of laws. I would like to know here, under which law you are making this regulation?
which is the statutory authority you are referring to? I would like the minister to clarify on the floor of the House that I am referring to either Town and Country Planning Act, I am referring to the Regional Plan, I am referring to any other act. Under which act are you trying to enforce this law on the people of Goa? Please clarify on the floor of this House. That's all I have to say. Speaker, sir, very important resolution which has really disturbed some people as far as interest of Goa even are concerned. Speaker, sir, I would like to make a mention that right from inland waterways, the whole destruction of Goa started with nationalization of rivers. It started systematically in a plan which was devised almost 20 years back. And we all, elected representatives from that time to now, are just being part and parcel of that plan. Now we really don't know who is ruling the state when it says when 20, 30 years back this plan starts, and it goes to a certain level that the whole modus operandi of this plan starts from some 20 years back. Now, Indian National Waterways Act was first, there was a debate in the House. I will just make a note of that. I will just bring it to the notice of the House that in that act itself, all authorities are vested in Inland Waterways Authority of India. Like that, now in CZMP, the plan is made taking into account what happened in that act. What is required systematically to take possession, it has been put in the CZMP plan. Now, the CZMP plan, people have their objections. And the objections will decide another 20 years what will be the future of Goa. So I feel that as elected representatives, we need to, take up interest of the state. Don't be part of the plan, what was there, and don't be slaves of somebody else who is going to decide what is the future. What will happen 20 years now? We have to get elected 20 years ahead to decide the future, what will happen in 20 years. So therefore, आमगे भुरग्यान आमकां विचारना जाचें तुगे पाय कित कोत्ता काय म्हण आमगे भुरग्यांकडे दुसरे भुरगे जातले तुगे पाय कित कोत्ता काय असेंब्लीन पायो माया जाल्यार आमी आज आमगे हें सारक जावपा जाय आनी जशें it has been discussed, every village wise we need to focus. I know there is a restriction that you have to do it fast. I know there is a restriction that you have to give it in time. There is already this. But then, do it properly in the best possible manner. I know, when I was discussing with the minister, he is a very, very intelligent man as far as the law is concerned. So he studied a little more than us. But his study should be directed in the interest of the state. I am not casting aspersions on his study, but certainly I feel that if he uses his intelligence, his reasoning in the interest of the state, to see beyond what he is looking at. In that plan, what the center wants to do in Goa. In that plan, not center, but few of these corporates want to do for Goa. I think if he just diverts himself from that plan, he will be able to save the state. So when we went for that CZMP, Mr. Rane says that is discriminative. So in fact, discriminatory.
So, in fact, I want to tell the minister that when we went there for that hearing, इतलो लोक भायर आलो, and in that confusion, लोक किती उलयताय ते खबर ना, लोक elected representative बघत आसताय. आम्ही हाय ऑपोजिशनाक, तुम्ही हाय रुलिंगाक. ऑपोजिशनाक वयत आसताय बाबा आम्ही प्लॅन केला काय म्हणून लोक आमकां विचारता तुमी कितें करता काय म्हणून असेंब्लीन. थिएटर एक्टिंग करून हांव असेंब्ली उलयता, थिएटर एक्टिंग करता तूं. तर स्पीकर सर, I only want to tell you that we have to allay the fears, the fears of the people. लोकांक कितें आहा तें, आनी आमी सदां मागताले की तुमी पंचायतान धाडे जावं लोकांक कॉन्फिडन्साक घे जावं कितें बरें जायनी म्हूण. आमगे कांय ना. We are not here to disturb. Like for example, Chief Minister made a statement in one of the functions which I was there. I would like to tell the Honorable Chief Minister, he made a statement that people are objecting and that people should say it, that other people should... 1 minute, Lawrence. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may no. The ayes have it. The ayes have it. The motion is carried. The Chief Minister in that function, he says that there are NGOs just objecting for the sake of objecting, or rather he meant to say, I don't know, I might be wrong, he maybe have some other motive, but I just want to, what I have understood. He made a statement that NGOs are objecting and they are just objecting for any government project. And he calls upon the people who were there. He says, you all should justify whether this project, what the government is doing, is required or not. I would like to bring it to the notice of the House that today we are all here 40 is because somebody had objected, and in that opinion poll, otherwise we would have not been even, we would have not been there, some of them, and the Chief Minister was, whatever Chief Minister of our state would have been just one MLA or 2 MLAs, and all of us would have been perhaps been sarpanches. And because those fellows who, like how we made a statement, they don't divide that, they don't opinion pullak, गोंय भितर घालपाक आनी गोंय भायर घालपाक ते भाशेन आज लोक झगडटाय. कित्याक तांकां इंट्रस्ट आहा स्टेटीची. Why can't we create a system where they will be taken into confidence? Why can't we gain their confidence? आमच्यान तेंगे कॉन्फिडन्स घेवपाक आमच्यान कितें करूं जाता तें कित्याक why people should say आमी दादागिरी करताय म्हणून, हो गव्हर्नमेंट दादागिरी करता म्हणून. Forget about the politics. I am looking at it in a simple manner beyond politics. Can't the government tell the people this is right, this is wrong, this is right? हे सार सिस्टम में तेंकीच जाय तें करपा जायना. काल आनीक एक स्टेटमेंट जालो की आमी गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट करताय लोकां ना, आमी गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट करताय आनी लोक ऑब्जेक्ट करता. गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट लोकांक करताय जाल्यार जरी तर लोकां नाका जाल्यार गव्हर्नमेंटान कित्याक करपाचें? सो म्हजे भाशेन की आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमी हें करपाक स्पीकर सर CZMP तुगे प्लॅनाचेर जे तेंगे फियर्स आहाय हांव जाणा. इवन कोलाचेर जेन्ना लास्ट असेंब्लीन कोलाचेर डिस्कशन जालें तेन्ना 3 लिनियर प्रोजेक्ट जाय म्हूण गव्हर्नमेंटान डिसिजन घेयलें तें म्हणून नेक्स्ट येतोलें आमगेलें आनी नेक्स्ट हितू आनी मुखार आहा. बट पॅसेंजर ट्रेन्स कितू वयताय आनी कितें जाता तें आजून देखून बुलडोज करून तुमी करूंक सोदताय तें स्टील वी वील डिस्कस इट इन दीस असेंब्ली, बट इट शूड बी अवॉयडेड स्पीकर सर, बिकॉज इंट्रस्ट ऑफ गोवा कितलीं झाड वयतलीं आनी कितें वयतलीं ते भाशेन ह्या प्लॅनाचेर पडे आहा. Inland Waterways Act, this is a full thing. CZMP, Inland Waterways Act, nationalize of rivers, right from highways and right from port trust. The whole plan of action is the coal. Whatever has been done is exactly for the coal. जे कोळशा के करू सोदताय कोणाक आमगे स्टेटी कांय फायद ना आनी कोत्ताय कोणाकू
कॉम्पिटिशन पासून एकले इंडिव्हिज्युअलाक थिंग तर ऑक्शनिंग जालोलें लायक फॉर एग्जाम्पल आज मायनिंग कॉर्पोरेशन जालें ते भाशेन थिंग तर ऑक्शनिंग जालोलें इट इज नॅचरल रिसोर्सीस थिंग तर ऑक्शन जालोलें आनी थिंग तर जायते पयशे जोडून जाताले स्टेटीक कंट्रीक जर जायते पयशे येताले जाल्यार खूब फायदो जालोलो थिंगाय ना थिंग एक मनशाक दोन मनशांक हेल्प करपाक at the cost of our health, at the cost of our state, at the cost of cutting trees, at the cost of destroying the environment. Speaker sir, I think I made my point. I don't want to be a preacher. We require more followers than preachers, or rather more practice. We have to practice what we preach. Speaker sir, I would request the government to do something that will have trust of the people. So because during this pandemic and after pandemic, people have really misunderstood what the government wants to do. So I would call upon the government beyond politics, म्हणजे पॉलिटिकल करपा न्ही तूं ट्रस्ट कितकोन लोकांचे घेता तो तुका जाता ट्रस्ट घेवपा लोकांक वी विल सपोर्ट यू. It is not that we are objecting because just for the sake of objecting or just no. Speaker sir, I would call upon the government to do something that will allay the fears of the people of Goa. So plans जो पंचायतान धाडन war footingaचेर fast तुगे hearing कोण सारकें कोण केलें जाल्यार म्हाका स्वता it will be in the interest of the state. आनी जोरी तर गव्हर्मेंट आहा जाल्यार आमी गव्हर्मेंटाक फायदो दितले कितें म्हणून गव्हर्मेंट इज ऑफ द पीपल फॉर द पीपल एंड बाय द पीपल. थँक यू स्पीकर सर. Speaker sir, the Coastal Regulation Zone Notification 2011 guidelines for preparation of Coastal Zone Management Plan at 4 public views on CDMP at A prescribes that the draft CDMP prepared shall be given wide publicity and suggestions and objections received in accordance with the Environment Protection Act 1986. Public hearing of draft CDMP shall be held at district level by the concerned CZMA, the Coastal Zone Management Authority. The Coastal Zone Management Authority, in order to create awareness about the draft CDMP, telecasted a presentation in the expert member of the authority, Shri Dongre, in English on prudent media on 5th March at 7:30, 9:30, 11:30, 6, on 6th at 1:30, 3:30, 5:30, 7:30, 9:30, 10:30, 10:30 in the morning, and 6:30 p.m. in the evening. A presentation on the draft CDMP was also telecast in Konkani on 4th March at 7:10 p.m., 5th March at 10 a.m., 6th March at 3 p.m. The said presentation in English and Konkani was available on YouTube, Facebook. This had 60 minutes telecast in English, which had views of more than 596 on YouTube, 7,400 reach on the Facebook, 486 views on Konkani on YouTube, and 11,821 on Facebook in Konkani. Speaker sir, the concerned stakeholders, departments and corporations were consulted while preparing the draft Coastal Zonal Management Plan, which includes the cadastral maps from DSLR, the regional plan maps from the Town and Country Planning Plan Department, outline development plan from Planning and Development Authority, Department of Fisheries, Captain of Ports, Tourism, GTDC, Water Resources Department, Goa State Pollution Control Board. Speaker sir, officials of Town and Country Planning Department, Department of Fisheries, Goa Tourism Development Corporation and Department of Settlement and Land Records, etc. were deputed in 2017 to the NCSM to understand the CDMP process as to avoid the necessary information for the preparation of draft CDMP.
Further meetings were also thereafter with the concerned departments come to Goa. Officials of the Department of Settlement of Land Records, Department of Fisheries, Water Resource Department, along with representatives of the Department of Environment, were deputed issues raised being critical to the state of Goa. The government requested the Goa Coastal Settlement Authority to cancel the public consultations. The Goa Coastal Zonal Management Authority thereafter withdrew the notice of the public consultation. The Department of Environment thereafter held hearings at Taluka level from 19/7/2019 to 9/8/2019 in order to explain the coastal zone management plans. However, except for Bicholi, Panjim and Kuchare, there were no deliberation interactions with respect to the technical aspects of the CDMP plan. The public at large opposed the hearing, demanding the meeting be held in every village municipality to explain the CDMP. Taking into consideration the demands made during the Taluka level hearings for explanation of the CDMP in every village municipality officials were deputed to the local bodies to explain the map from 25/11/2019 to 5/12/2019. The details are there, Speaker Sir. The state government represented to the Ministry for Environment, Forest and Climate Change to amend the CRZ notification 2011 to restrict the HTL along the bunds and sluice gates. The MOFC considered request of the state government and amended the CRZ notification restricting the HTL along the bunds and the sluice gates. The state government had requested the local bodies to prepare their own CDMPs and all the 105 village panchayats and 6 municipal councils corporation had submitted draft CDMPs which were forwarded to National Center for Sustainable Coastal Management, Chennai, for incorporation of draft CDMPs. 13 village panchayats and Penne Municipal Council had agreed to a draft CDMP submitted by NCLCM in 2019. The fishing wards and fishing zones have been demarcated by the officials of the fisheries members of Department of Fisheries, members of Fishermen Society and officials of the DSLR. The authority only provided assistance in the form of DGPS equipment. The following officials of Fisheries Department are appointed to demarcate and inspect the boundaries of the village wards. Shri Bhanudas Madgaonkar, Fisheries Officer, BDO. Shri Gurdas Kerkar, FO Malim. Mr. Vipul Mapari, FO BDO Penne. Pundlik Naik, FO Ponda. Pradeep Gauns, Fisheries Officer, Vasco. Agnello Dimelo, Fisheries Officer, Ponda. Ale D'Souza, Fisheries Officer, Panjim. Joel Dinris of Fisheries Officer, Kankona. The Kazal land and the sluice gates demarcated by the engineer of WRD along with representatives of the respective biodiversity management committees. The engineers, I'm giving the names also. Mr. Ravi Shankar Godi, Mr. K.S.K. Patil, Ankush Gaonkar, R. Godi, Arun Naik, Shailesh Naik, Anil Parolekar, Nazret Vaz, Ganpat Raikar, Allah Baksh, Satyavan Desai, Sainath Zamidkar, Rajendra Gaonkar, Ajay Kuchadkar, M.S. Shekhawat, N.V. Deshpande, P.R. Naik, Shailesh Valdesai, Vinod Naik, Malikarjun, Sudesh Desai, Paresh Surelekar, Rajan Shirodkar, Kishore Pawar, Ganesh Lankar, Shantaram Gaonkar, Lucas, Sandesh. We are not interested in the who These are some of the representatives who were tell him to give us what we have asked, under which law and which section they have done that. The biodiversity chairmen of all from Marse, Panchwadi, Shiroda, Puri, Wadi, Talauli, Durbat,
Bandora, Kundai, Boma, Aldona, Tivri, Urgaon, Kandola, all White House board members' names are also recorded, Speaker Sir. They were part of preparing the CDMP, Speaker Sir. The authority is now comparing the draft CDMP submitted by the local bodies with the draft CDMP submitted by the NCSM. Response from the NCSM. Response received from NCSM will be forwarded to the local body, Speaker Sir. The authorities also received more than 4,000 objection suggestions in 2021 and in addition to the received earlier in 2019, which are being examined individually by the authority. The authority will constitute a committee which will carry out ground truthing, and if the objections are found to be technically correct, necessary corrections will be recommended in a draft CDMP. Speaker Sir, the authority issued notice for conducting public consultation at North Goa and South Goa on 28 January 2021. And the public consultation was conducted in Kala Academy for North Goa district at Ravin Bhavan for South Goa district on 7/3/2021. And the same has now been challenged before the Honorable Court of Bombay at Goa and the PIL with writ petition number 4 of 2021 filed by the VCAP, Traditional Fishermen Association and others versus State Inter-Ally challenging the notice of public hearing scheduled issued on 20th January 2021 as scheduled for this. Speaker Sir, the relief sought for the petitioners are the said petitioners. They are asking in the hearing in the Honorable Court, which is pending before the Honorable Court by both North and South districts, Speaker Sir. At present, Speaker Sir, there is an interim relief given by the Honorable High Court and directing GCMA not to notify the plans for public hearing without appraisal as per law, and for order saying the minutes of public hearing dated 7/3/2021. Speaker Sir, the order again for an order from the High Court. Again, there is a hearing, interim relief which is given is very specific, and it was passed on 24/3/2021, Speaker Sir. And at present, the hearing is the interim order, and matter is now sub judice, which hearing is kept on 5th of April 2021, Speaker Sir. I think, Speaker Sir, there are few things which I have read, Speaker Sir, which I have told. And in nowhere, Speaker Sir, we are confusing with two things, Speaker Sir. One is the EIA draft notification, Environment Impact Assessment Authority, and one is the authority of the Environment Protection Act. Implement झाल कैसे? There are सगळे object आले implement कैसे? said there are wrong. wherever. Just wait, he's replying, just wait. 60 days is not required, sir, as per the Environment Protection Act. There are allegations made against the government that there are paddy fields and CRZ. Speaker Sir, what has been done is basically only to make a CZMP plan. And there are no CZMP plan when it was being made. Teka जे DSLRचे कॅडेस्ट्रल प्लॅन आशिल्ले, स्पीकर सर, ते यूज केल्ले आनी ते यूज करतना हो कॅडेस्ट्रल प्लॅन जो आशिल्लो हो 1974 or 75 ही घरां दाखयल्ली आशिल्ली, स्पीकर सर. तेजे नंतर कॅडेस्ट्रल प्लॅनान तेजे नंतर दाखोवंक नाशिल्ले आनी बेसिकली आतां जे आमी एज गव्हर्मेंट, देर आर 2-3 issues which we have said as government. Honorable Chief Minister has also said that the plan is basically to determine 2-3 things. One is, first is the HTL line, high tide line, low tide line, the hazardous line. Hazardous line is the imaginary line. In case of tsunami, at what point of level of water it will go to the furthest point, which has got nothing to do with planning or development of that area. It is just basically a line
which is drawn on the map with reference of 100 years data, खंय तरी फाल्यां जर सुनामी जाली वा आनी कितें जालें उदक कितले लेवल पासून पयस वयतलें स्पीकर सर. दिस इज द hazardous land. चवथी गोष्ट जी आशिल्ली स्पीकर सर, that sand dunes, mud flaps and आमचे ESS, that is eco-sensitive areas, have to be protected. This is the basic concept of the entire plan. And for this, Speaker sir, there were 4 committees which were made under the scientists. One was the turtle management nesting plan, site management plan. One was the mangroves plan. One was the wild sand dune mapping plans. All these committees are formed, Speaker sir. With their inputs, these plans have been made. And as I have said, Speaker sir, in my reply, कि जो कोई गोष्टी आसा पळय, that we have made. One minute. I'm replying. If there is anything they can. No. They're not just the time of the house. 1 minute. The time of the house is very valuable. You cannot bring anything and everything here which is not legal. You quote the sections under which law you are doing all this nonsense. Because sir, I think in the reply I have mentioned already that Show me the section. the Environment Protection Act 1986 is under this act. It is being done. Speaker sir, I think I have answered our senior colleagues' answer. It is not of the state government act. It is the central act of 1986 which protects the coastal zone which is there in the entire country. Based on this, it is not the environment department who is doing. We only suggest it is the nodal agency is the coastal zone management authority which is doing the plan, Speaker sir. Speaker sir, as I was saying, I think I have answered senior colleague Sri Raniji, whom we have facilitated for 50 years. In the 1996, this plan was supposed to be prepared in 2011, Speaker sir. Goa is the only state which has not prepared, and we have, which was not prepared from 2011, Speaker sir. I understand that my fellow colleagues and people of Goa, I was listening to our honorable leader, long-time leader, tall leader, Mr. Chachil Alemao, जो तो सांगतालो गोष्टी सांगतालो पण म्हाका तुवें एक्सपांड केला आसतलें, पूण म्हाजें एक हें आसपाक जाय की ज्यो गोष्टी लोकां खातीर फक्त चचिलाक नाका, आमकांय सगळ्यांक लोकां खातीर करपाक जाय, आनी ज्यो गोष्टी लोकां खातीर करपाक जाय हो सरकार तेच करता, स्पीकर सर. ज्यो गोष्टी हांवें परतून सांगलां की 4000 ऑब्जेक्शनां फायल केल्या, स्पीकर सर. टेक्निकली ही ऑब्जेक्शनां सगळी कंपायल करून जाता, स्पीकर सर. दे वील बी ऑल कंपायल्ड, आणि एवरी ऑब्जेक्शन जे टेक्निकली सांगलेले आसा, स्पीकर सर, will be examined again by going on the ground putting करतले, स्पीकर सर, and all those things will be recorded. आता आमचो एक कलीग म्हणटालो की फिशिंग विलेज, आता विलेज आमचे गोंयान विलेज म्हणटा ती व्हडली आसा, सो विलेज यू कॅनॉट, एंटायर विलेज कॅनॉट बी पुट, स्पीकर सर. So that they put in what, which means fishing village. That is part of the fishing village development, Speaker sir. Speaker sir, and fishing village, हांवें जशें सांगलां की फिशिंग विलेज ऑथॉरिटीन डिमार्केट करूं ना, फिशरीज डिपार्टमेंटा जे मनशांनी अंडर द फिशरीज डायरेक्टर आनी तेंचे टिमी भितर तो फिशिंग वॉर्ड जे आसा हे दिल्ले आसा, तेजेर ते घातले आसा, स्पीकर सर. आनी आख्खी विलेज अशी कलंगूट विलेज आख्खी विलेज फिशिंग विलेज जावंक शकना. सो तेका लागून ते वॉर्ड्स म्हणटा ते फिशिंग विलेज इक्वल टू फिशिंग विलेज अशें करून तेणें केल्लें, स्पीकर सर. दुसरी गोष्ट जी आसा, स्पीकर सर, चचिल बाब खबर करता, मागीर तुका सांग, हांव सांगता. दुसरी गोष्ट, स्पीकर सर, म्हाका दिसता चचिल बाब जो सांगता, आमचे सगळ्यांक गोंयकारांक आमचे आमदार सगळे 40 आहा, हे सगळे गोंयचे बरें करपाक फुडें सरल्या. आनी जेंका तकलेन आसा, जें हांवें सांगलां, ऑनरेबल CM आसा आनी आमी आसा, कमीट करता,
की फिजिकली जी ऑब्जेक्शन 4,000 दिल्ली आसा ही आता 4,000 प्लस असतली ही कंपायल करता कंपायल करून जे टेक्निकलिटीज आसा ती कमिटी करून एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाची कमिटी करून विथ ऑल एक्सपर्ट्स फिशिंग एक्सपर्ट्स मागीर तुझे CRZ मागीर तुजो डायरेक्टर ऑफ DSLR हे सगळे कमिटी करून ईच अँड एवरी ऑब्जेक्शन विल बी ग्राउंड फुटेड आणि टेक्निकली एज पर 1986 और 2011 नोटिफिकेशन तेजेर जे बसता आणि तेजेर जे जाता ही सगळी इम्पोज करून जातली आणि तेन्ना हो प्लॅन फुडें वयता सर. चार वर्सां आसतलो आमी एरियर वचपी तो म्हणटा फिशींग विलेज एकी कडेन म्हणून फातराडे कांसरां रांपोवणी पदऱ्या रांपोवणी केळ्या रांपोवणी हाना रांपोवणी त्यो सगळ्यो आख्खे विलेजीन रांपोवणी आसले सगळे कडेन आसले फिशरमॅन नॉट ओन्ली वन प्लेस तुवें चोयल ना तें तूं म्हणटा फिशींग विलेज तुमचे कडेन आख्खो दर्या कडेन फिशींग आसले फिशर आसले कित्याक हांव कितें सांगत तुका तूं मोस सोडिता फिशर हाली फिशरमॅन हो तुमचे कडेन कशें आख्खे दर्या कडेन फिशरमॅन ते जर परस हेजे तुमी 200 मेटर भायर दवरता आनी मागीर म्हजी दुरी कांडोरो आडयता म्हणून तो चीत तें आनी तूं आतां पळय जावं वयता म्हणल्यार तो वच मागीर आमी तुजी बराय. Mr. Speaker, sir, 1 minute. You cannot bring anything and everything in the house and push it on the people of Goa. There has to be statutory backing. You have not quoted a single section. You are only saying environment, environment, and environment. Under environment, you are going to steamroll anything? Please don't do that. Tell us under section so and so we have made this plan. We asked for what was this? This is only arbitrary. You can't run a government arbitrarily. Because उदोच्यान आमच्या मिनिस्टराचे आयकता हांव पळोवंक सोदतालो तो इंटेंट कितें आसा काय म्हणून कित्याक रेजोल्युशन ज्या तरेन मांडलां ते रोहन खंवटेचें रेजोल्युशन और बाब प्रताप सिंग राणेचें रेजोल्युशन और बाब दिगंबर कामतीचें रेजोल्युशन और बाब चर्चिलाचें रेजोल्युशन न्हय बाब रेजिनाल्डाचें न्हय इट इज अ गोंयकारांचें रेजोल्युशन गोंयकारांचो विशय जो मांडपाक जाय तो ह्या हावजान हाडला डिस्कस करपाक. उत्तर आयकतकर अशें दिसलें की आपल्याक वावर काडपाक जाय तुमी कोण म्हणटा ते म्हणत उलयता ते उलयत आपल्याक आपूण जाय ते उलयतलो म्हणून. आय थिंक दीस एरोगन्स हॅज टू चेंज बिकॉज हांगा एक दिश्टी पडटा की आपूण फिक्स मायंडान आय एम नॉट रेडी टू डिस्कस. आय हॅव सिंपल क्वेश्चन वीच आय आस्क्ड हिम. हू आर दीस बायोडायवर्सिटी कमिटीज बिकॉज did biodiversity committees which are under panchayat get direction from the panchayat to go and do all these things? Who has done it? जी कमिटीज ताणें काडले फिशरमॅन कितले आशिल्ले फिशींग कम्युनिटी कितले आशिल्ले प्रश्न काडून गेलो खूब आसा. CRZ तो म्हणटा फिशींग विलेजीस नी फिशींग वॉर्ड्स आरे तुजें 2011 नोटिफिकेशन दिता क्लियर मॅन्डेट की नोटिफाईंग ऑफ फिशींग विलेजीस सो फिशींग वॉर्ड्स खंयच्यान आयले. स्पीकर सर 2019 पोर्ट लिमिट नाशिल्ले पोर्ट लिमिट खंयच्यान आयले जे CRZ 1 आशिल्ले CRZ 2 गेले कशे गेले हे करता आसतना स्पीकर सर ग्राउंड ट्रुथींग तो म्हणटा व्हेरी गुड बट दिस ग्राउंड ट्रुथींग हॅज टू बी डन विथ द पीपल द लोकल फिशरमॅन ऑफ द कम्युनिटी हू इज देयर. दॅट इज वाय वी आर सेईंग गेट इट टू पंचायत लेवल. हांगा इगो कुशीक दवरया की एकूच प्लॅन भायर सरतलो जातूंतल्यान सगळ्यांचे फुडले गोंयचे फ्युचर हातूंत मॅप आउट जातले. ताच्या खातीर पॉयंट समज पळोवन गेलो ही टोल्ड अबाउट प्रेझेंटेशन वीच हॅपन वेन वॉट हॅपन वेन एग्रीड. प्रेझेंटेशन घेतिल्लें ते तुज्या ऑथॉरिटीन इनकॉर्पोरेट केलें म्हजी पेनां दी फ्रांक पंचायतींतले ताणें कांयच करूं ना. आय डोंट नो अबाउट एक विलेजीन केला एक विलेजीन करूं ना. आमी स्लूइस गेट दिली बफर झोन दिलो बांद दिलो सगळें सांगलें. वॉट एवर यू हॅव बीन टॉकिंग अबाउट द प्रेझेंटेशन येस प्रेझेंटेशन्स वेर देर बट वॉट problems we showcased, what presentations we gave, what CZMP plan we submitted,
as panchayat plan, as plena di franca, was it taken? No, Speaker sir. तो न घेता तुझी कमिटी कितें डिसायड करता, तुज्या मिटिंगेनी तुमच्या हातून तुम्ही कितें डिस्कस करता ते गांवकारांक खबर ना, आनी ताज्या खातीर हो इश्यू तयार जालो. आज लोक पब्लीक हियरींग कित्याक मागता स्पीकर सर? लोक पब्लीक हियरींग मागता की तांची आज एक खंत आसा की जो विशय तांणी मांडिल्लो तो थंय आयलो ना, जो विशय ते मांडून सोडटाले ते घेवना. 4,000 odd applications or objections cannot define the sentiments of the people of Goa, Speaker sir. Public outcry is different. Coastal issues are different. And here विषय आम्ही complete करना, neither are we taking anything differently. I am only saying biodiversity committees, if you have taken, did the panchayats tell you under what mandate you took them? Who gave the mandate? Did panchayat give you the mandate? पंचायतीन सांगले बायोडायवर्सिटी घाल, बायोडायवर्सिटी कितें करता गांवकारांक खबर आशिल्ली? अशे विविध प्रश्न येतात स्पीकर सर. हातून स्पीकर सर की जेन्ना आयडेंटिफिकेशन ऑफ खाजन आनी बांद केले म्हणटा, कोण आशिल्ले, केन्ना केले, कशें केले, हे आज लोक प्रश्न विचारतात. रिप्रेझेंटेशन ऑफ हातून फिशींग कम्युनिटीन आशिल्लो प्लॅन 1991 उलयता स्पीकर सर. 1991 प्लॅना प्रमाणे आमी गेले सुद्दां. The Honorable Minister will admit that we do not have data. Data you have available as of 2005, not 1991. Now what data you are going to make applicable? Are you going to make applicable data of 1991 where there is no data? Or you need to take a decision of 2005 and make that applicable data? असे विविध प्रश्न स्पीकर सर आज गोंयकारांमध्ये आसा. बाब दिगंबर कामत, my colleagues from the south were there, we were in the north, we have seen it at grassroots level. आज एखादी ruling opposition आमकां उलोवंक रावना. हे विशय गोंयचे, हे विशय समतीन वन चर्चिल बाबान म्हणला अशें resolution should be one to decide what आमच्या गोंयकारांक जाय, whether the right of Goa needs to be protected or we need to fall down and bow down to the center who needs to do demarcations and give it to us. सेंटर डिमार्केट करतले आनी आमी वागतले काय आमकां जाय तशें आमी वागतले, वो डिसिजन आसा. कायदो करता, कोर्टान वता, रीट आसा, भायर पडटा, भितर पडटा, आ मॅटर्स ऑफ सबजुडिस बिकॉज somebody is aggrieved and somebody does not want to do it. We are not getting into legality. We are in the assembly today. आणि हांगा डिसिजन घेवचें पडटा की गोंय करता आसतना, फुडें वता आसतना सरकाराची नीती फुडें कितें. सरकार परत पंचायत लेवलाचेर what he is talking, Speaker sir, is as good as he drafting it in the interest of the people. If it is in the interest of the people and he is drafting it, what is the problem in getting it to the panchayat level time frame? I am with that time frame also. He must be also having that he has taken special part for Goa where we have got a little more extension of time as compared to other states. Agreed? केला पण सगळे करून समज आम्ही आयदनान समज स्पीकर सर बिर्याणी करून सोदताले, चिकन बिर्याणी, आणि तातूंत काय नाच भितर जाल्यार कसली बिर्याणी ती. ताज्या खातीर आज जे आमी कितें करूंक सोदता, आय वूड रिक्वेस्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर की तुम्ही सगळे आतां पर्यंत जे घेतला तुजे प्रोएक्टिवनेसाचेर आय एम नॉट वॉन्टिंग टू कमेंट. यू हॅव डन युअर पार्ट. बाब चर्चिलान म्हणला तशें आमी कितलेंय केलें, शेवटी ते 4 उतरां आयकुचीच पडटा आनी आयकताय बी आमी, वेदर वी आर इन द रुलिंग और वी आर इन द ऑपोजिशन. टुडे इज द डे फॉर ऑल ऑफ अस टू कम टुगेदर एंड रिजॉल्व स्पीकर सर की CRZ प्लॅना बाबतींत आमी कितें करता. पंचायत लेवलाचेर वचून सेंटिमेंट लोकांचे आयकता ना आयकता हाजेरूच जावन कित्याक ना जाल्यार वी हॅव अंडरस्टूड वॉट दे आर ट्रायिंग टू टेल अस बाय दीस होल थिंग. इवन इफ वी डिस्कस फॉर द नेक्स्ट 1 hour, आय थिंक डिस्कशन सोंपचें ना. ताणें फक्त पंचायत लेवलाचेर व्हरतलो काय व्हरचो ना डिस्कशनाक इतलें समज सांगलें. वी नो द टोन एंड द ट्यून ऑफ द गव्हर्मेंट. I'll speak, let him reply. Speaker sir, one major issue which I want to make a charge. CZMP plan तू डिले करता, फायनली कोर्ट काडटलो प्लॅन कर म्हणून आनी तू एनफोर्स करो सर. दिस इज द चार्ज ऑन यू. स्पीकर सर, आय एम एगेन रिपीटिंग, परतून रिपीट करता. हो प्लॅन जातलो म्हणून टायम पास करप,
तुगेले हियरिंगाक आनी कित करप हियरिंगान काला एक जमीन जे ओलीफ आर्टिस्ट आहात ते हॉलांत बसून तुवें गेले इन्स्पायर्ड ऑफ पॅन्डमिक तरी आसता आमकां काय म्हणना आतां तूं बरो सोदिता की पर्पसली डिले पर्पसली तो प्लॅन म्हणजे लोकांगे व्यू हें कोन्न नासतना पंचायत डिले कोन्न सगळे कोन्न म्हणजे तूं CZMP हो प्लॅन धाडटो तूं फायनली कोर्ट डिसिजन दितलो हो प्लॅन घाल म्हणून लायक इन द केस ऑफ प्रायवेट फॉरेस्ट आय एम मेकिंग अ चार्ज ऑन यू दिस इज नथिंग पर्सनल what I am saying politics side इथून can you go one step ahead आणि तुझ्यान सांगपा आता बाबा आमी हो प्लॅन गांव या बेगीन फास्ट या वी विल कोऑर्डिनेट विथ यू लोकांक कितें आहा तें घालया आनी बरो प्लॅन करुया जो मुखार आमकां बेनिफीट जाता तो तूं काडी जा सांगपाक स्पीकर सर I am not on politics at all. I have been telling you purposely पोत्तून सांगता कित्याक लोक आहाय ते आमकां पात नाय लोक आमकां समजता की आमी कितें कोत्ताय तें लोकांचे एगेन्स्ट काम कोत्ताय म्हणून आय अंडरस्टँड तूंय म्हणटा आमी सगळे लोकांक लागू आहाय आमकां लोक जर तर म्हणटलो की आमी लोकांक लागू आहाय म्हणून आमी लोक जाय तें करपाक गरज आहा आनी लोक जर तर जाय तें करपाक गरज आहा जाल्यार फास्ट तो प्लॅन वचोन तेंगे व्यूज घालून तो प्लॅन करुया तूं डिले कोत्तलो स्पीकर सर यू आर गोइंग टू डिले इट आनी तो प्लॅन जो तुवें आतां मुखार हाडला cool and a calm manner will become final. Do you want that to happen? Do you want that to happen? Tell me if you want that to happen. You have to decide. आमी हिंगा बेश्टे उलोवन टायमपास करपाची गरज ना जायते फावट लोक म्हणटाय आमी उलयताय कांय जायना म्हूण जाल्यार हें कित्याक जावपा जायना कित्याक जावपा जायना why can't this happen? Let it go to the ground and in 8 days or 15 days we finish everything. We will coordinate with you. We'll take views and do it. Why can't we think out of the box? Why can't we? तू म्हणटा लोकां हा म्हण आमी म्हणटा आमी लोकां हा म्हण लोक म्हणटा आमी नाय म्हणून लोकां लागून फायनली लोकां जाय आमी जर आमकां जाय की लोक जर म्हणटालो आमी लोकां लागून हाय म्हणून कर मरे मुखार वच वी विल सपोर्ट यू We will go to the panchayats, we will meet the people, we will discuss. Why can't it happen? आता CZMP चे फिशिंग आहा लोकांगे व्यूज आहाय नुस्त्या व्यूज आहा चोय CZMP चे प्लॅन पड जालो आहा तेजे आमगे जाय जाणांगे भावागे डेमोलिशना गेलो आहा हॉटेल जालो आहाय लोक कित्याक तुमकां पात ना तें सांगो तुका हॉटेल जालो आहाय आनी कितें प्रोजेक्ट जाले तेंगे डेमोलिश जायना कोणागे डेमोलिश जाता CZMP कोणागे डेमोलिश करता I am not making a charge. I am not trying to say that you are doing something bad. लोकांगे बारके घर डेमोलिश जाता लोकांगे बारके गोंयकारांगे प्रोजेक्ट आनी भायले प्रोजेक्ट आहाय ते बरे हें जाता हॉटेलां बरे हें जाता हें कितें तेंगे रायतराचे सोंद्राचे तेंगे काम चलता हें कित्याक जायना why that's why people are not trusting us. I am not saying people are not trusting you. I am saying people are not trusting us. How do we regain trust of the people? Can't we start here? Forget about the politics. काल कोण येतलो काल कोण जिखतो ते सायडीक दवरया. Can't we do it? कित्याक आमी सदां जुडोन तेंचेर कित्याक लोक म्हणटाय आमी लोकां लागून काम करना म्हूण कित्याक start it. We will support you. We will go to panchayat. We will take the objections. We will put a plan and submit it. Okay. तुका हांव म्हणना तुका गड इंट्रस्ट आसत हांव म्हणना तुका आहा म्हूण but we will take the people into confidence also. Don't be where people are going to say you might not have that motive but people are saying that you want to bulldoze. I am only on that point. I am telling the government forget about the politics. Interest of Goa is more. आमकां जर मुखार बरें जातलें कोण येता येवन हांव खबर करता तुका तूं I am telling the honorable minister कोरें काम like चर्चिलान म्हणला सगळे चाळीस सांग जाय म्हण let a message go across to the state also कोण जिखले कोण आसले मुखार nobody knows 20 years before who were there were not there but 20 years before the plan started कसो plan start जालो inland waterways start जाले national highways जाले आणि port trust privatized जाता my resolution is coming next all this सारको systematic plan गोंय काबार करपाचो and we are part of it
हल कोण आम येतले ना, but we are part of that plan which was done 20 by some corporates. Mining खाण बंद करपाक, codes करपाक, it will become a systematic plan, and you and I will be endorsing that plan. Why can't we say, like Manor Parrikaran सांगलें की आमकां हे नाका, double tracking नाका? Why he said it? I don't know if he, let us not go into his statement. Why he said it? He was one man who could take the capacity. I hated his guts, but he said it. Why he said it? He knew what was the damage and what will happen to Goa because that comes. I am only on this point, Speaker, sir. I am sorry if I have hurt anybody in the bargain. It's only my sarcasm. It's only my, my heart that which went out and I spoke. Thank you, Speaker, sir. My name is there, Mr. Churchill Alimau. You are afterwards. Mr. Speaker, sir, we are not just sitting here because we have nothing else to do elsewhere. We are sitting here to see that proper laws and the government runs within the framework of rules and regulations. We are a democracy. We are not a dictatorship or any other government run by few people. We are all elected members. And every statute, everything that you bring has to have statutory backing. Under section so and so I have done this. Under section so and so. We are not asking you that you are at fault. Perhaps the official dumb has just sent it to you. We can't be arbitrary when we run a government. Arbitrariness only comes from dictators and totalitarian regimes. Let us, why are we wasting our time here in this house? I'm We're not here just because we have no other work to do. Therefore, kindly, when you make certain regulations, when you make some rules, kindly see that it has statutory backing. Under so and so law, I have done this. You are not mentioned a single section of any law. I have been sitting here, I have heard you. So kindly do the needful. You have got whole officialdom at your disposal when you are in the government. Therefore, my request to you is, we are making this coastal regulation zone. Under what regulation, under what law, under what section, all this, and whether it was properly seen. You say it was discussed, I don't know. When was it discussed? 2009, nothing was incorporated. 2009 was in the House. Let us not be arbitrary. Government has to be run by laws and regulations. We are a democracy. So kindly study the whole thing properly, mention and quote us under which sections and other things that you have done. Just because somebody gives you from the bureaucrats, say this, please don't repeat it. मिस्टराकडे 100 वर्सांची हिस्ट्री काढ गोंयची. सो कोस्टल बेल्ट पळय हा फिशिंग विलेज म्हणून खूंय आसना. हाजे डायरेक्टली फिशिंग विलेज म्हणून गेल्या. जो कोस्टल बेल्ट पळय हा थिंगा टोटल फिशरमॅन आसले, सगळे कोण आसले फिशरमॅन आनी मिक्स लोक आशिल्लो. नॉट ओन्ली फिशरमॅन, दुसरो लोक आशिल्लो. आता तुमकां बाबा फिशर विलेज म्हणून कोण सांगले तुमकां फिशर विलेज कर म्हणून? तो फिशर विलेज करता आनी लोकां मात थिंगा
फिशींग जे पळय फिशरमॅन पळय आहा ते आख्या टोटल बेल्टाचे आसले एक कोळेन एक दोन किती रांपणी आशिल्ल्यो आमी आख्या दोयराको भोंवपी रातची दिसभर नुस्तें खावपाक रांपण कितली रांपणी आशिल्ली म्हाका उड आसता अजून आतां तुमी फिशर विलेज कितें केलें रे जो पळय फिशरमॅन आहा टोटल कोस्टल बेल्टाचे फिशरमॅन आसलो आनी तिका दुसरो लोक आसलो फिशींग विलेज म्हणजे नाच हातून तर फिशींग विलेज तूं ह्या लोकांक सगळ्या भायर मारता आनी एकाक भायर मारता स्पिकर सर हांव मागता कर्स पळय म्हणटा कर्स त्या हाडण्याक प्लीज म्हाका उलोवची तुका लावता अरे भुरग्याचें कोण जालां आतां काय पडलां ते कर्स पळय म्हणटा लोकांचे घेयनाका तूं बरो मनीस तूं देवान खूब ज्ञान दिलां Sir, point of order, Speaker, sir. Speaker, sir, the language what my honorable colleague is using, I think you should expand it. I am not here to be cursed, or he is not here to curse me, Speaker, sir. I know my duties, I know my laws, and I know how to go about it. He is nobody to tell me what to curse and not to curse, Speaker, sir. Sorry. It is already been expunged. Sorry, my dear. हांव कितें म्हणटा स्पिकर सर कोणें हाय म्हणलें उतर बरें न्हू तूं मानता जाल्यार मानया माननाका हांव कितें म्हणटा आमकां जाय तुमी बरें काम केल्लें पूण सगळे लोकांक दुखोवन काम करा आतां तुमी इतले थिंग बोर्ड मारला ते प्रमाणे आनी कोणा येवपाक तुका चान्स ना खंयचे पार्टीक तुमी बोर्ड मान दाखयला ऑनलायन सगळें पळय दाखयला भायरी पूण हेजेर तुमी त्रास करतले हेजेर तुमकां त्रास करतले कित्याक सीएम ते फकत समजनाका तुमी टोटल कोस्टल बेल्ट टोटल दुसरे आनी लोक सगळो तो आसतलो बेटी तुका हांव मागता बाप राग दिवं नाका तुका जायतान कोणी कितें म्हणा म्हाका खबर आहा तुका फिलींग जालो आहा फिलींग घेनाका रे पॉलिटिशियन आमी सो टेक इट तोच लोक तुका बरो म्हणटलो पर्सनल घेनाका स्पीकर सर चर्चिल बाबा एकट्याकूच पडोन गेलो अशें गोंयकाराचें ना स्पीकर सर हांव एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमकांय गोंयकाराचें पडोन गेला स्पीकर सर नाल्यार चर्चिल बाबा आपण गोंयकार व्हडलो लिडर आनी आपुणूच गोंयकाराचें बरें करता रे तूं आतां उलयता मरे आतां मुगे आयक मरे आपणाचे आपुणूच गोंयकार आनी आपुणूच गोंयकाराचें बरें करतलो हें चर्चिल बाबाचें तकलेन आसा आसतलें आमी गोंयकार आनी आमी गोंयकाराचें बरें करपाक सोदता स्पीकर सर हांवें सांगला स्पीकर सर की 105 विलेजीन तेंचो आपणाचो CDMP प्लॅन दिला स्पीकर सर हांवें सांगला की 4000 लोकांनी आनी बाकीच्यांनी जे ऑब्जेक्शन सजेशन दिल्लें स्पीकर सर हे सगल्यो गोश्टी जे विलेज पंचायतीन दिल्या ते टेक्निकल गोश्टी हांवें सांगला कमिटी करून एवरी कडेन लक्ष घालतले आनी जे सारकें आहा एज पर CDMP 2011 और 1986 जो रेग्युलेशन आसा हेजे अंडर जे बसता ते हांव पर्सनली घालून घेतलो स्पीकर सर ज्यो गोश्टी ज्यो आतां आमचे कलीग सांगता की विलेजीन वच हेजेर वच हे सगळी गोश्टी हांवें सांगूनच ते 105 प्लॅन पावले स्पीकर सर विलेज पंचायतीनूच करून दिले स्पीकर सर तेणीच एकठांय रावन जे आपणाचे ग्रामसभेक घालून आनी बाकीचे गोश्टी करून तेणी दिल्ले स्पीकर सर आतां ह्यो गोश्टी कंपेर करून हांवें सांगला स्पीकर सर हांवें सांगला की ह्यो गोश्टी कंपेर करून ज्यो एप्लिकेशनां आयल्या ही सगळी कंपायल करून टेक्निकली जे रिजन जे पंचायतीन प्लॅन दिला आनी ते प्लॅना भितर जे CDMP प्लॅना भितर बसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी भितर बसतल्यो स्पीकर सर हांवें सांगलेलें आय एम स्टील टेलिंग स्पीकर सर आनी आमी करपाक जाय नाल्यार एकटोच चर्चिल बाब आपणाचें गोंय आनी तो श्राप ते पळय भाशण उलयता पळय आमकां कोणाचे श्राप नाका स्पीकर सर ज्यो गोश्टी
गोष्टी स्पीकर सर आज जे एनजीटी सुप्रीम कोर्टान प्रायव्हेट फॉरेस्ट केला स्पीकर सर आणि आज लोकांक त्रासान घातल्या की कोणे तेजे लक्ष घालूं ना म्हणून त्रास जाले स्पीकर सर आणि हेजेर जर लक्ष आम्ही घालना आज घालना तर ह्यो गोष्ट परतून सीडीएमपी जातले स्पीकर सर आणि खंय तरी कोण तरी वयतलो आणि जे रॉंग प्लॅन आसा स्पीकर सर ते नोटिफाय जातले हांव आज सांगता स्पीकर सर आणि ह्यो गोष्टी कोणे तरी प्रायव्हेट प्लॅन वयल्यान पयले आणि सगळे ग्रीन दिसले आणि मागीर तेका इम्प्लिमेंट केले आणि आज हे लोकांक त्रासान घातलेले स्पीकर सर जे कडेन फॉरेस्ट ना देखून फॉरेस्ट पडलेले आज ते सरकारा कडेन वा कोणा कडेन काडपाक शकना आणि हेणी म्हाका सांगपणा सांगपाची गरज ना स्पीकर सर आम्ही मन लावून काम करता स्पीकर सर and I can assure on the floor of the house speaker sir each and every जे नोटिफिकेशन कितें जालां स्पीकर सर जेन्ना आमी पयलीं जेन्ना हांवें डेट दिली पळय तेन्ना आमी गेले तेन्ना आमी खंयचो तरी प्लॅन करून आमी लोकांचे सजेशन घेवपाक गेले एवरी तालुक्यान गेले पण ते पॉलिटिकल मुवमेंट जाला स्पीकर सर आणि पॉलिटिकल मुवमेंट असो जालो की कोणे काशावां काडले आनी कितें मुजवी घातले की हे नाका अरे लोकां फुडें जेन्ना एक गव्हर्मेंट वयता तेंचे सजेशन घेता आणि ते इम्प्लिमेंट करूंक सोदता आणि ते लोकांक हे पॉलिटिकल मुवमेंट करून ताका जाणयता स्पीकर सर म्हज्या वांगडा हांव एकटो वचून नासलो स्पीकर सर म्हज्या वांगडा आख्खी टीम गेल्ली की लोकांचे सजेशन ऑब्जेक्शन अंडरस्टँड जावपाक पूण थंय व्हडलो फॅशन शो जालो स्पीकर सर आणि ते व्हडलो सगळे पॉलिटिकल लिडर आमचे येयले आणि खंयचे खंय पावयले स्पीकर सर on behalf of the government of Dr. Pramod Sawant, I can promise on the whole floor of the house that कोणे जी प्लॅन दिल्या 105 पंचायतीचे प्लॅन दिल्ले आसा each and every plan will be examined along with the plan of the CDMP. This plan जे पंचायतीन दिल्ले आसा जर टेक्निकली एज पर लॉ आहा जो राणे बापूचो लॉ म्हणटा पळय एज पर लॉ आसा टोटल इम्प्लिमेंट जातले आणि जे तेणे दिल्ले आसा आणि ते एज पर लॉ ना जाल्यार तांकां सांगले गेले जातले की हे गोष्टी हे सीडीएमपी बसना ह्यो गोष्टी तुवें सांगला ते चुकीच्यो ह्यो गोष्टी बसूंक शकना स्पीकर सर आय थिंक विथ दीस आन्सर आणि जे हांवें सांगला 4000 बाकीच्यो गोष्टी हे कंपायलिंग चालू आहा आणि कंपायल करता टेक्निकली सगळे एकठांय करता हांव जाल्यार मागीर ताका शेअर करता फुडले फावटी की ह्यो गोष्टी 4000 गोष्टी कितें आशिल्ल्यो आणि आमचो वेबसायटीचेर हांव घालता स्पीकर सर सगळ्यो 4000 कंपेर करून जे ड्राफ्ट सीडीएमपी जे पंचायतीन दिल्ले आसा जो ड्राफ्ट सीडीएमपी एनसीएसएम केल्लो आसा ते एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आणि आमच्या ऑथॉरिटी कंपेर करतले आणि जरी तरी सीडीएमपी प्लॅना भितर जर पंचायतीन सांगला आणि तितून भितर चुकीचे आसा सीडीएमपी प्लॅनान जो चेन्नई बेस्ड कंपनी केला इट इज my government responsibility to see that it is put speaker sir and this is the assurance I give on the house speaker sir and I am very clear in what I am saying speaker sir and I will see that only not Chachilu sector na goinka samarpak ammi asa sagle 40 बाकीचे उरले goinka samarpak speaker sir Chachilu sagle राव Chachilu माझे खाबर जाव माहिती उरले Chachilu एकटो गोंय सावडपाना आमकाय गोंय सावडपाना स्पीकर सर आम्ही गोंय सावडपाक फुडें वरता स्पीकर सर थँक यू स्पीकर कितें म्हटलें हांवें म्हणला 40 जाणां म्हणला हांव तें सांगता एकटो हांवें 39 जाणां तूं कितें म्हणला हांवें म्हणला चर्चिल बाल एकटो स्पीकर सर गोंय सांबाळना आमी सगळे गोंय सांबाळटा म्हण सांगला स्पीकर सर हांवें तेच म्हटलं तें म्हटलं Laws are passed, proper rules are made, and we go along the whatever has been passed. We go according to them. Now, we see a lot of arbitrary decisions in this. Arbitrariness cannot be done by the government. It will be struck down by the courts. We are a democracy. There is a legislature and we are representing here not because we have nothing else to do,
We want, under which regulation, under which law, under which section you are doing all this? You have not mentioned anything. I want it exactly on the floor of the House. The minister has not mentioned anything. Let him mention it, study it, we will accept it. But not a single section of a particular law. Environment, and coastal regulation zone, how it has come, what are you doing? This is not the way to run a government. I'm sorry. Speaker sir, एकूच Honorable Rane Sabha सांगता की it is, I have repeated again, I'm repeating again, Speaker sir, ki this is not the state act. This is a Central Act on Environment Protection Act of 1986. Based on Environment Protection of 1986, the first plan was prepared in 1996. 1996, and subsequent plan was to be prepared in 2011, and now again it is prepared in 2019. It is based on a 1986 Environment Protection Act. There are many things in that. I will give you a copy of that, Speaker sir. Please give me the copy. At the same time, I would like to know, why are you bringing it in the House without proper regulations? Statutory backing. No, without statutory backing, you can't do it. He has not mentioned a single section. I have been asking him on the floor of the House. Under which law, under which section? That is not a bill. Speaker sir. Simply mentioning environment. You can do anything under environment. Speaker sir, म्हाका दिसता उदळच्यान डिस्कशन्स हांवूय आयकतालो भायर. ओके, बरोच वेळ डिस्कशन चालू आसा. आमच्या मिनिस्टरान एक्सप्लेन करपाचो प्रयत्न केला सगळ्या जाणांक, सगळ्या पर्यंत हांगा भायरूय बी आनी भितरूय बी म्हणटात तशें. तेंच्यांनी 108 विलेजींनी आपली सजेशन्स जे कितें आसा ती 105 विलेजींनी, सॉरी 105 विलेजींनी सजेशन्स धाडला. ओके, आनी 4 जाणांनी इंडिव्हिज्युअल एप्लिकेशन्स, 4,000 लोकांनी इंडिव्हिज्युअल एप्लिकेशन्स दिल्या. आत्ताच म्हणजे हांवूय तेच्या कडेन पयर डिस्कस करतालो. सगळे पयरचे मडगांव जाले आनी पणजे जाले तेच्या उपरांत वॉटेवर ताजें म्हणणें वॉटेवर जी सजेशन्स आयल्या ती सगळी आमी इनकॉर्पोरेट करता भितर, सजेशन्स जी कितें आहा, आनी अकॉर्डिंग टू प्लॅन धाडून दिता. आमी खंयसरूच म्हणूंक ना. स्पीकर सर, मनशाचो विश्वास केन्ना वता? एक मिनिट. मनशाचो विश्वास केन्ना वता? हे जो पाप निलेश काब्राल सांगता की 105 पंचायतींनी आपले सजेशन्स दिल्या, 4,000 ऑब्जेक्शन्स दिल्या. ही 105 पंचायतींनी जेन्ना आपले डिटेल्स दिल्ले ताच्या मागीर हो ड्राफ्ट प्लॅन परत हाडला पब्लिकाक, ताच्या पयलीं न्हय. So when this draft plan came back again, Speaker sir, one thing is very clear that the CZMA has not gone through the plans to adapt to what these 105 panchayats gave as their inputs, sitting through Gram Sabhas to incorporate in these plans. तो प्लॅन न जाल्ल्याक ताच्या मागीर ताणें जो हो आतां हाडून सगळ्या विलेज लेवलार दिल्लो परत पळोवपाक, तातूंत हांव म्हजी पेनां दिवरांकूच सांगता तुका हांव, एक गोश्ट इनकॉर्पोरेट केल्ली ना. बांद इनकॉर्पोरेट केल्लो ना, बफर झोन दाखोवना, म्हणजे बफर झोन दाखयल्ले आसा, चेंजीस केल्ले ना. सगळे वॉट एवर वी हॅड आस्क्ड फॉर नथिंग इज इनकॉर्पोरेटेड. एक्झाम्पल ऑफ वन पंचायत whom I have gone at grassroots level, Speaker sir. थंयच्यान मॅन्डेट कळटा की what is the thing. Now he talks about CRZ. He complicates it with your 2011 notification. 2011 notification ताजेच फिशिंग विलेज आणि फिशिंग वॉर्ड म्हणपाक आमी म्हणनात. ताज्या 2011 नोटिफिकेशन इट मेन्शन्स फिशिंग विलेज आणि आता येता फिशिंग वॉर्ड. मागीर
परत विच इज नॉट अ पार्ट ऑफ दीस पर्टिक्युलर थिंग विच मे बी ऑर मे नॉट बी जेन्ना हो प्लॅन आत्ता आयला स्पीकर सर 4,000 ऑब्जेक्शन आयल्या म्हणटा तो तातूंत 2019च्या प्लॅनान पोर्ट लिमीट नाशिल्ले हाडिल्ले आमकां दाखोवन आतां पोर्ट लिमिट्स आयले पोर्ट मार्किंग केला कोणें केलें कित्याक केलें रिबांदर कॉजवे रिबांदर सी मिठाच्यो खाणी आसा ती सडनली फ्रॉम CRZ1 बिकम CRZ2 कोणें केली कित्याक केली नाव दिस इज गिविंग दिस टायप ऑफ एग्जाम्पल्स आर गिविंग डाउट्स टू पीपल नाव वॉट वी आर आस्किंग is if he says these 105 plans are frozen, let the same plans be reconfirmed by the panchayat and given back to you as on today's date, which people don't have. And the objections म्हणटा speakers are बारीक जो मनीस जो तारवटी असता ताका बरोवंक कळटा ताका ऑब्जेक्शन घालूंक कळटा ताका मॅक्झिमम पब्लीक हियरिंगाक उलोवंक मेळटा नाजाल्यार पंचायत लेवलाचेर आपले विशय मांडूंक मेळटा आनी आतां आमी इतलो वेळ जे उलयता मागता कितें यू टेक अ SOP तुजी SOP काड पंचायत लेवलाचेर धाड तूं म्हणटा 105 दिल्या परत रिकन्फर्म करून घे त्यात प्लॅन आसा म्हणून एक दिसाचें काम आसता तुजे तेच लोक करूंक शकता तो विश्वास लोकांक येतलो कित्याक फाटलो जो प्लॅन आशिल्लो CZMA his own authorities have not even incorporated these things in the plan म्हणून हो प्रॉब्लेम आयला आणि NCMCS कोण आसा ते कन्सल्टंट्स चिन्नायवाले ते ग्राउंड ट्रुथींग केल्या शिवाय सगळी भाशणां जे सांगता एवढेन तो म्हणटा बायोडायवर्सिटी कमिटी वापरल्यो कोणे ऑथॉरिटी दिली बायोडायवर्सिटी ऑथॉरिटी पंचायतीन दिली कोणे दिली सर हांव एकूच मिनटां काबार करता स्पीकर सर हांवें ताका जें सांगलां की 105 प्लॅन पंचायतीन प्लॅन दिल्या ते इनकॉर्पोरेटेड करतले तो म्हणटा की पयलीं दिल्ले ते करूं ना तो ड्राफ्ट आशिल्लो पळय तो ड्राफ्ट अजुनूय ड्राफ्ट आसा आनी तेणी आमी हो धाडलेलो तेणी चेंज करून आमी बरयल्ले आसा स्पीकर सर आनी ताका लागून ज्यो गोश्टी पळय तेणी करेक्शन केला म्हणटा पळय जे 2011 नोटिफिकेशन जे बांद आशिल्ले तो सांगतालो बांद फुटून पडले उदक खारें उदक भितर गेले जे स्लूइस गेट आशिल्ले ते HTL लायन पणजे पावल्ली स्पीकर सर ते फुडें जे नियाज म्हणटा पयलीं रेस्टॉरंट आसलें थंय पावले हायकोर्ट बिल्डींग पावलो थंय पावल्ली आतां ती लायन जी आसा हे नोटिफिकेशन केन ऑनरेबल CMन ही चेंज केली आनी करून HTL लायन जी आसा ती रिवर बेडाचेर हाडली स्पीकर सर म्हणजे अलॉंग द रिवर क्रीक इट इज ऑल अलॉंग द रिवर क्रीक तितून जे प्रोटेक्शन आसा खाजन लँड मॅनग्रोव्स ही सगळी CRZ3 CRZ2 ज्यो गोश्टी आसा ह्यो जातल्यो स्पीकर सर हांवें पुतून सांगता जे 105 प्लॅन दिल्ले पंचायतीन दिल्ल्या इवन तेजे पेनां ते फ्रांसान दिल्ले आसा हो टोटल प्लॅन जो NCSMन चुकीचो प्लॅन दिलो असो म्हणया तो म्हणटाले ओके सारके आनी जो पंचायतीन प्लॅन दिलो तो सारको हे दोनूय प्लॅन कंपेर करून टेक्निकली प्रिपेर करून हेजेर जे गोश्टी आसा आमचे वेबसायटीचेर घालतले आनी पंचायती कडेन परत बरयतले की ह्यो गोश्टी इनकॉर्पोरेट करपाक जाय ह्यो गोश्टी इनकॉर्पोरेट कित्याक करूंक जायना हे सांगून दितले स्पीकर हांव तेच सांगता परतून आनी कितले सांगपाचें स्पीकर सर स्पीकर सर पळय स्पीकर सर म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टरान क्लियर केला पंचायतींनी धाडलेलो प्लॅन आनी NCM दोनूय इनकॉर्पोरेट करून परत एकदा वेबसायटीचेर घालता म्हणून सांगला आनी तरी जर म्हाका दिसता त्या वेबसायटीचेर घालून पळयल्या उपरांत आसत जाल्यार कन्सर्न रेज करचो ताज्या उपरांत आमी धाडटा म्हणजे खंयसरूच कशें आसा आमकां वगीत लोकांच्या तकलेंत भंय क्रिएट करपाची गरज ना तेणी क्लियर केला म्हाका दिसता रिजनल हाज्या उपरांत तरी आनी इशू उरपाक जायना आमी लोकांक थोडेशे खंय तरी जो पर्यंत CZMP प्लॅन कंप्लीट जायना तो पर्यंत डेव्हलपमेंट फुडें वचूंक शकना खंय तरी विशय सोंपोवपाक जाय ताजें रेजोल्युशन कितें आसा स्पीकर सर तूं बारीक पळयलें ताजें रेजोल्युशन कितें म्हणटा की हे जे प्लॅन करता आसतना पंचायतीक ज्या पद्दतीन कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय ते घेतले ना 105 पंचायती दिले न्ही ताणी करूं ना तशें करूं ना कोणी दिले तर ताणें लिस्ट दिला लिस्ट ऑफ पीपल कसं राव एक मिनिट ताणें नांवां वाचल्या बायोडायवर्सिटी बोर्ड फिशरीजाचे डिपार्टमेंटाचे मनीस आनी कोण जे सायटीर गेल्ले तांकां घेवन एक मिनिट हांव क्लॅरिफाय करता मागीर तुजें चुकयता हांव पॉयंट स्पीकर सर हांव क्लॅरिफाय करता
105 प्लॅन जे एक इंडिव्हिज्युअल पंचायतीन दिल्या, 9 म्युनिसिपालिटीन दिल्या, स्टॅम्प मारून दिला स्पीकर सर. ते सांगता जे 105 पंचायती सोडल्यो जाल्यार पोर्ट लिमिट बी जे आयल्या खुबशे गजाली जाल्ल्यो आसा विथ वॉट इज आउट एंड वॉट इज कम. 2019 स्पीकर सर 2019 तो ताणें प्लॅन दाखयलो, तो आतां जो आयला परत दाखोवपाक, तातूंत थोड्यो गजाल्यो आयल्या विच वे नॉट इन 2019 प्लॅन, वेरी क्लियर, which he knows, which may not show in panchayat or whatever. These are areas which he needs to highlight. पब्लीक हियरिंग जालें. एक मिनिट, पब्लीक हियरिंग जालें न्ही. आतां पब्लीक हियरिंगाक तुमचे जर प्लॅन सारके आसा, तुमचे जर सगळें सारकें आसा, लोकांक जर कॉन्फिडन्स आसा, तुमी पब्लीक हियरिंगाक इतले पुलीस धरून लोकांक भायर दवरले कित्याक सगळ्यांक? सो पळय म्हाका रेजिनाल्डान जो ऑनरेबल रवींद्र ऑपोजिशन लिडर सांगता, म्हाका रेजिनाल्डान पब्लीक हियरिंग आसतना देखून जेन्ना लोकांक एक्सप्लेन करपाक वयताले ते देखून लोक हांगाच्यान थंय वयताले स्पीकर सर. रजिस्टर करून इलिटरेट मनशाक कितें कळटा तें? कशें रजिस्टर करप? अरे थंय नांव बरोवन घेवपाचें एलाव करपाचो भितर. असले ते मातशे स्पीकर सर कसले हे उलोवप आतां की रजिस्टर करप म्हणून. रजिस्ट्रेशनाक कोण आशिल्लो? तुजे पणजेच्या हाका प्रिजायडींग ऑफिसर कोण ते तुमी सांगात. कोण आशिल्लो तो सांगात. स्पीकर सर जे गोष्टी आसा पळय, हांव स्पीकर सर परतून रिपीट करता. पयलीं जेन्ना 2019 जेन्ना CDMP प्लॅन घातलेलो, हो विड्रॉ केलो स्पीकर सर. नंतर एनवायरमेंट डिपार्टमेंट पर्सनली टीम घेवन तालुका वायज गेले स्पीकर सर, आनी थंय लोकांचे ऑब्जेक्शन होवपा आमचो म्हणजे फर्स्ट तालुका गेलो काणकोणा. इजुदर बाब तेन्ना आशिल्लो आनी तेन्ना 2019 तो असो नाशिल्लो, तसोच आशिल्लो. आनी तेन्ना ज्यो गोश्टी जाल्यो इजुदर बाबाक खबर आहा. आमी गेल्ले लोकां कडेन, बाबा तुमची डिफिकल्टी कितें आसा आयकपाक. आनी तेन्ना हो दिगंबर बाब सांगता पळय, तेन्ना अशेच लोक पॉलिटिकल क्लास येयले आनी आडोवपाक गेले स्पीकर सर. आमी केन्ना प्लॅन करपाक वचना. आमी लोकां कडेन तालुका वायज 10 तालुका, आमच्या तालुक्यांतले फक्त 10 तालुक्यान हो CDMP लागता स्पीकर सर. आनी हे 10 तालुक्यान एवरी तालुका आमी टीम घेवन गेली स्पीकर सर, टू ओन्ली अंडरस्टँड द पिपल्स डिफिकल्टी. आनी हे पीपल डिफिकल्टी सांगपाक लोक येवपाक सोदता, थोडे लोक तांकां ब्लॉक करता, नाजाल्यार इताचे बाबाक. सो स्पीकर सर ज्यो गोष्टी हो सरकार करूंक सोदता, अजूनय आमी सांगता 105 विलेज पंचायतीन प्लॅन दिल्ले आसा. वी वील गिव एवरी टेक्निकल एस्पेक्ट, आनी जे चुकलां ते प्लॅना भितर घालतले स्पीकर सर. इज व्हेरी क्लियर सांगता. तेज्या वयर आनी कितें सांगपाचें स्पीकर सर? Speaker sir, my constituency is a coastal constituency, and through Matani I am very much in contact with all the fishermen communities and their various committees. And when I was speaking to these fishermen, they told me very definitely that none of them have been contacted for any inputs with respect to the CZMP. Because, sir, I think it is very important to take these stakeholders into confidence, because without them we cannot have a CZMP which is acceptable and which will be good for the state of Goa. And finally, Speaker sir, I just want to say one thing. Just because we are sitting in this august house, it doesn't mean that we know it all. We have to consult the locals of the various sensitive areas. 1 minute. 1 minute. Under Rule 16, the rule of procedure of conduct of business, I move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Against may no. The ayes have it. The motion is carried. Speaker sir. Madam, 1 minute. मॅडमीचे म्हणणे हा फिशरमॅनांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. म्हाका याद जाता आमचो मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हो
2-3 कडे तरी अटेम्प्ट केले त्यांनी 10 कडे अटेम्प्ट केले 10 कडे तो स्वतः गेलो कोणूच मिनिस्टर स्वतः तालुक्यान वचोन तुमकां कोणाच्यो ग्रिवेन्सीस कंप्लेन म्हणजे नुस्त्याकारांक येवपाक जाय वड्याकारांक येवपाक जाय आनी कोणाक येवपाक जाय ते येया आनी कंप्लेनी कितें त्यो दिया तेन्ना म्हटलां तशें थोडे जाण पॉलिटिकल मोटिवेटेड थोडे जाण लोकांक आडयताले खरें म्हणजे तेन्ना जो तालुका लेवलाचेर गेल्लो तुमच्यो कंप्लेनी घेवपा खातीर तुमकां कसो तो कंप्लिटली प्लॅन दाखयतालो कितें कितें येयला थंयसरूच सजेशन विचारतालो तुमचे कितें सजेशन्स ते सांग म्हणून 1 मिनीट मॅडम तर कोणूच तेन्ना ती एक्टिविटी जी आहा पळय न्हू ही सक्सेसफूल कारण ती थोडे जाण पॉलिटिकली मोटिवेटेड म्हणजे एका फक्त विरोध करपाचो तो म्हणून करपाचो तो करपाक गेले ताज्या उपरांत ताजें म्हणणें सगळ्या पंचायती कडेन हो प्लॅन धाडलो सगळ्या पंचायतींनी तो पळयलो आपल्या हितूर कितें करेक्शन जाय ती करेक्शन करपाक दिलो तेणी म्हणटा त्या प्रमाणे 105 पंचायतींनी परत करेक्शन करून प्लॅन धाडलो आता तो करेक्शन केल्लो प्लॅन जो आसा पळय न्ही आनी तेजे NCSM ओके ताज्या बरोबर अजुनूय म्हणजे तुमकां तेणी सांगलां की NCSM तुमी म्हणटा की NCSM वेगळे दाखयता पंचायती वेगळे दाखयता तेणी परत सांगलें दोनूय आपूण कंपेर करता आनी आपूण वेबसायटीचेर घालता अजुनूय आपूण स्कोप दिता की NCSM आनी पंचायत हाज्या बरोबर जर प्लॅन ना तुम्ही त्या पंचायतीक सांगा की तो परत प्लॅन काड आनी ही करेक्शन्स आपल्या प्लॅनार करची आनी परत डायरेक्टली अजूनही त्याने दिला इफ सपोज अजूनही जर तुमकां दिसता की बाबा ज्या पंचायतीन हो सारको जावना मॅडम फिशरमॅनाकूय सांग की एकदा वेबसायटीचेर तो प्लॅन पळय म्हणून फिशरमॅनाक कशें कळटलें काय म्हणटा तूं जी पंचायत आहा पळय न्ही रे त्या वेबसायटीर वचपाक कळटलें फिशरमॅनाक हांवें सांगलें पंचायतीन प्लॅन काडचेलो हार्ड कॉपी दिल्ल्या त्या पंचायतीन दवरल्या त्यो पंचायतीन वचून पळोवचो आनी सजेशन्स करची पंचायत लेवलार सर्क्युलर काडून दी मरे नवो दी म्हणून पंचायत लेवलार परत ओपन करून सांगून सोंपलें न्ही सेम थिंग वी आर आस्किंग फॉर आतां वेबसायटीचेर घातला तेन्ना तांकां पळोवन दी मरे CM सर स्पीकर सर प्लॅन जो NCSM धाडलेलो हार्ड कॉपी एवरी पंचायतीन धाडल्या हार्ड कॉपी पळोवन ते पंचायतीन आपणाचो एक कन्सल्टंट अपॉइंट करून आपणाचो प्लॅन दिला आणि हो प्लॅन हे दोन्ही प्लॅन कंपेअर करतले जे गोष्टीचे चुकल्या ते सारखे करतले जे गोष्टी ती पंचायतीन सांगल्या की ही गोष्ट ना ही जायना तर तांकां सांगतले आनी कितें करपाचें आनी जे फिशरमॅन पंचायतीन जर वचना जाल्यार आमी आनी कितें करपाचें आनी तांकां फिशरमॅनाक स्पीकर सर दुसरी गोष्ट जी आसा स्पीकर सर आमी फिशींग कम्युनिटी जे कम्युनिटी घेवन एक कमिटी केल्ली आसा आनी नॉमिनेट केल्या 8 दीस पयलीं 10 दीस पयलीं अलॉंग वीथ 15 फिशरीज आनी फिशरीज डायरेक्टर आनी तांकां सांगलां की तुमी वचून एक घर फिशरमॅनाचे आयडेंटिफाय करून फिशरीज डिपार्टमेंटाक दिवपाक लायला स्पीकर सर टू इनकॉर्पोरेट तेज्या वयर आनी कितें करपाचें स्पीकर सर ती कमिटी जाल्यार हांव शेअर करता तांचे कडेन ते कमिटी इज कन्सिडरिंग ऑल फिशरमॅन तेजे एसोसिएशन आसा इट इज कन्सिडरिंग ऑफ ऑल ऑफ देम and fisheries director has been told to go to ask fisheries minister to go to every village of the fishermen and तेजी घरां आतां चालू जातले स्पीकर सर एक घर तेजे आयडेंटिफाय करून कॅडेस्ट्रियल प्लॅनाक दी म्हण स्पीकर सर आनी कितें करपाचें स्पीकर सर कशें करप जाल्यार जेका चर्चेल लोकांकूय सांगता जेन्ना तेंचे भाणाली वयता चर्चेल भाणाली वचो तेजी कमिटी वांगडा तशें आलिने वाईक जर कासावली वचपा जाय ते कमिटी वांगडा कासावली वचून करचें कोणाक ऑब्जेक्शन ना स्पीकर सर इट्स अ ओपन प्रोसेस कोण हायड करना स्पीकर सर इट इज नॉट अबाउट फकत कासावली गांवचे न्हू सर माय एंटायर constituency is a coastal constituency. Practically every village is a coastal village. आणि जायते 2 मेन रांपोणकाराचे कमिटीज आसा सर
committees, both the committees have not been contacted, sir. So I'm not accusing, I'm not saying anything. Maybe by default or, it might have escaped. But there's always time. Let us take the inputs of the local people, the coastal dwellers, because who knows the coast better than the dwellers themselves? And I think it's the grave mistake not taking into consideration their inputs. We have to consider the inputs. I told of the the same fishermen. thing, that the committee is made of fishermen along with the fisheries director. We have given them surveyors along with them. They are supposed to go to every village along with the fishermen and demarcate their houses. If you want, I will tell her when this fishing committee will go. She can accompany them in the entire constituency, Speaker, sir. There's nobody stopping, Speaker, sir. Sir, I'm not standing here to find fault. I only want to request the Honorable Minister to please, there is time, there is still time. Let us take their inputs as well to ensure that we have a very sound CZMP. Thank you, Speaker, sir. स्पीकर सर आता मिनिस्टर म्हणा बाब काबराल 185 पंचायतांनी म्हणतो प्लॅन दिला 105 आता 105 चे पंचायतांक हियरिंग 7 तारखेक आपयले ते बारीक ते दवरले ते हियरिंग कित्याक केलें ना प्लॅन कित्याक केलो अरे तुम्ही हियरिंग दवरल्या न्हू 7 तारखेर जे प्लॅन धाडला आनी तुम्ही हियरिंग आया तांकां बारीक ते दवरले चर्चिल बाब जो चर्चिल बाब सांगता चर्चिल बाबा हांवें आमचे हेच ऑगस्ट 2019 एवरी टेबलाचेर धाडलेले की हे दिसार आमी ते वयतले लोकांचे आयकपाक तेन्ना अशेंच गर्दी केली स्पीकर सर अरे आवाज मातशी स्लो दर साहेब आयक स्पीकर सर एक पॉइंट आज ऑनरेबल मिनिस्टर म्हणला सेम पयस मिनिस्टरान म्हणला की तेणे प्लॅनाचो आपण ऑब्जेक्शन धाडली म्हणून ऑब्जेक्शन थोडे ऐकलो नाही मग इफ आय हर्ड इफ आय एम राईट यू टेल मी बट यू स्पीक आफ्टर आय फिनिश ही हॅज सेड दॅट थोडी आपण धाडली बांद आहाय ते हायकोर्टा पर्यंत वयताले ते आपण सारीक काडले बट सगळी ऑब्जेक्शन जी येयली ती आपण एनसीएम धाडली एनसीएम डिडंट लिसन मातशें राव रे लेट मी फिनिश मॅन आय एम ओनली गोईंग बाय वॉट यू हॅव सेड I have said that. Speaker sir, तशें म्हणूंक ना. Speaker sir, let me finish. Let me finish. Then why are you telling what I am not saying? He can't stop me. Let me finish. You reply. Speaker sir, what he has said, I am only telling you. इतले कोण तो म्हणला की आपण ऑब्जेक्शन धाडले तें थोडी केलो ना म्हण इतो तें प्लॅन जालो ना ऑब्जेक्शन काण सगळे कोण प्लॅन जालो ना आतां तूं कितें सांगो सोदी आमकां की हो प्लॅन मुखार जातो म्हण तूं पडे फासू ती करेक्शन तूं पडे एंड इन स्पायट ऑफ ऑल ही स्टॉक क्लियर सांगना तो अजून देखो क्लियर सांगना की तेंगेले ऑब्जेक्शन हे प्लॅनाची जातली टेक्निकली आहा जाल्यार जातो म्हणतो I am going by his words. I am not going by my words. Guarantee na ani lokka guarantee na inchi ani guarantee na mo kita kotta housean tuzoy. Let all the members speak. Come on, let Chinese members speak. Sogla kuleni. Chinese memberank sangni plan sarka munchol. Michael sangni. Let honorable member Michael tell. At the back of him, only at the back of him, there is an MLA who is shouting. And then he says, Speaker sir, what I am saying, I have made it very clear. We have said the government is responsible. I have not said ruling. Government mula kaina, I have gone one step ahead. Forget politics. And I kid mula, ami struggle lekta zayan koriya muna. See, this point, you can see the difference, you can see the divide in the house only. So what people must be doing? So, munge mashe ek magne
let us do something which is going to help the public at large. लोकांचे trust gain करपाक गोड हे बरें पडत तुमकां. लोकांचे ट्रस्ट घेवपाक लोकांचे ट्रस्ट तरी आमी मीन कोतले जाल्यार आमकां करूंक जाय. पंचायताचो तर धाडपाक जाय प्लॅन धाडपाक जाय. वी हॅव सेड वॉट वी विल जॉइन यू. आतां इतलें डिस्कशन जालां ताजेर डेलिब्रेशन जालां. सी तांचें म्हणणें सपोजींग दे आर आयदर रोहन खंवटे हॅज टू विथड्रॉ इट but whatever government accepts the resolution, you take it call. No, we feel that this is arbitrary and don't take arbitrary actions. Speaker sir. Speaker sir, this is what we have been arguing, that let that not be an arbitrary action. Speaker sir. Let it have a legal backing and proper legislation on it. स्पीकर सर, हांव फक्त एकूच परत एकदा रिपीट करता. 105 पंचायतींनी आपलो प्लॅन हो सबमीट केला. 4000 लोकांनी आपली पर्सनल सजेशन सबमीट केल्या. NCSM प्रमाणे प्रत्येकाचे करेक्शन पळयले वयतले. तुज्या पंचायतीन कितें दिलां आनी NCSM प्लॅनाचेर कितें आसा. इन केस तुज्या पंचायतीन दिल्लें बरोबर ना, त्या पंचायतीक परत बरयलें वयतलें की बाबा तुवें प्लॅन दिल्लो बरोबर ना, तेणी थंयसर येवन एक्सप्लेन केलें वयतलें ताका. ओके, आनी ताज्या उपरांतूच तें फायनल केलें वयतलें. खंयच्याच पंचायतीक किंवा खंयच्याच इंडिविज्युअल मनशाक जेणी कंप्लेन दिल्या, ओके, ताका विश्वासान घेयनासर कंप्लीट प्लॅन फायनल केलो वयचो ना. हें 100% हांव परत सांगता. ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आय एम ऑन रिकॉर्ड. 105 पंचायतींनी दिल्लो प्लॅन हो NCMच्या प्लॅना प्रमाणे कंपेर केलो वयतलो आनी कंपेर करून इन केस वेरीज आसा कितें तांच्यांनी सांगलेलें बरोबर आसा ना तांकां परत बरयतले आनी ताज्या उपरांतूच म्हणजे तांकां परत बरोवन आपूण तेंचें करेक्शन कितें आसत तांकां एक्सप्लेनेशन कितें दिवपा जाल्यार घेतलें वयतलें. तशेंच 4000 लोकांचें. आनी म्हाका दिसता इतकें केल्या उपरांत लोकांक हेजेर कन्फ्युजन उरपाक जायना. इवन दो इन्क्लुडींग अजूनय बी मॅडमीच्या आमच्या म्हणण्या प्रमाणे जर फिशरमॅनांक तेन्ना कॉन्फिडन्सान घेवंक ना जाल्यार आतां फिशरमॅनची ज्यो कमिटी काडल्या तेंच्यांनी जे सगळे आसा ते स्टेप बाय स्टेप ते तेंच्या कडेन मेळून तांकां कितें सजेशन्स जी आसा ती थ्रू पंचायत तेंच्यांनी दिवनी. ओके, वॉट एवर द थिंग ताच्या प्लॅनार पळोवन प्लॅन कमिटी आसा तेंची त्या कमिटी कडल्यान तेंच्यांनी दिवनी. ती सजेशन्स जी आसा त्या कमिटी कडल्यान येता. ती सजेशन्स आमी तुजी सगळी कमिटी जी आसा पळय न्ही तुज्या थंय पावोंक ना आसत जाल्यार आमची डायरेक्टर फिशरीज आहा तिका सांग तांची कमिटी थंयसर कितें आहा मिनिस्टर हांगासर ताका सांग तांकां कन्सिडर्ड केलें वयतलें. म्हाका दिसता हें सगळें कन्सिडर्ड करून हांव रिक्वेस्ट करता बाबा आमदार रोहन खंवटे हाका तेजें प्रायवेट रेजोल्युशन आहा ह्या विशयाचेर तेणी विथड्रॉ करचें. एकूय व्हेरी इम्पॉर्टंट सीझेड एमपीन परत आतां प्लॅन धाडलेलो ना तूं परत सुरू करता. ना स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट आमची रिवर बेल्ट पळय आसा फ्रॉम दोनापावला मेडमेंचो जावं टोणीचो काकरा नावशी बांबोली आगसाई गोवा वेल्ल्या ही हाय टायड लायन पळय दाखयल्ली आतां MPT पोर्ट लिमीट एरिया दाखयल्या. हाय टायड लायनी वयल्यान स्पीकर सर एक पळयता CZMPचेर दाखयला स्पीकर सर पंचायतीन खंय दाखयल्या आतां सकयल दाखयल्ल्या मरे तेच तो सांगता तुज्या पंचायतीन दाखयल्या ती रेजोल्युशन आसूं ना CZMPचेर परत पोर्टाचेर हय ते फुडल्या रेजोल्युशनाक उडोवपाचें भाशण आतां उलयता आसतलो तेजेर उलयता पूण स्पीकर सर डू दॅट विथड्रॉ ना स्पीकर सर म्हजो एकूच हेतू ऑनरेबल CM मागीर आयला त्या लक्षांत हाडूंक सोदता. CRZ प्लॅन जो आमकां ड्राफ्ट पयलो दाखयलो तातूंत तो म्हणटा पंचायतींनी आपली ऑब्जेक्शनां दिली आनी 4000 एप्लिकेशनां आयलीं. मान्य करता पूण जो ड्राफ्ट प्लॅन आतां आयला जो कांयच पंचायतीचे इनकॉर्पोरेशन ऑफ चेंजीस करूं ना तातूंत सर मातसो उलो न्ही परत बडबडपय सवय लेट इट नॉट कट द फ्लो. पूण आतां जो ड्राफ्ट प्लॅन आयला स्पीकर सर तो येता आसतना एडिशनल पोर्ट लायन्स आयल्या
there are rampant changes of the line from CRZ3 or CRZ1 to CRZ2. There are a lot of areas in the causeway, like Ribandar, which I have said, which was in CRZ1, which has come in CRZ2, which was not reflecting in the plan which came before when the panchayats gave their objection along with the 4,000 applications what you came. ताज्या खातीर आज तूं आमकां जो प्लॅन रिफरल प्लॅन दिता ताजेर ऑलरेडी चेंजीस तुज्या कन्सल्टंटान केल्ल्यो आसा विच हॅव नॉट कम टू द पंचायत. म्हणून आमी तुमकां सांगता की पब्लीक हियरींग समज जाली ना पंचायत लेवलाचेर प्लॅन व्हरा. पोर्ट लिमिट्स कशे आयले, कोणे CRZ3 टू CRZ1 ते CRZ2 कशी जाली, ह्यो लायनी दिश्टी पडूंकच ना. आतां ऑनरेबल मिनिस्टर कितें म्हणटा की दीस needs to be incorporated. Correct. It can be incorporated with the plan of 2019 which was shown existed. That is not existing today. आणि ही गॅरंटी त्या खातीर स्पीकर सर सरकारा कडल्यान लोकांची गेल्ली आसा. म्हणून आमी मागता की पंचायत लेवलाचेर तुवें प्लॅन काडला न्ही 105 पंचायत लेवलाचेर तूं तेच प्लॅन दाखय, तांकां रिफर कर न्ही, तुजे मनीस पळोव न्ही. खबर कितलो वेळ लागता? वाय इज द इगो? सेकंड 4,000 एप्लिकेशन आयिल्ली आसा, तुमी सांगता वेबसायटीचेर वसात म्हणून. स्पीकर सर साद्यांतलो सादो मनीस वेबसायट वापरना, ताका पंचायत लेवलार कळटा, ताका पंचायत लेवलाचेर जेन्ना ग्रामसभा घेता तेन्नाच काबार करूं न्ही. बोथ इश्यूज आर गेटिंग सॉर्टेड एंड हियर वी आर सिटिंग टू लेजिस्लेट. इट लुक्स लायक वन अपमॅनशिप. वी आर नॉट सिटिंग हियर फॉर वन अपमॅनशिप. स्पीकर सर, नोबडी इज सिटिंग इन वन अपमॅनशिप. म्हाका दिसता आपूण कोंकणीन सांगता सारकें, जे 4,000 एप्लिकेशनां येयल्या ते एवरी इंडिविज्युअलाक आमी कळयतले की हे दिसा इन्स्पेक्शन जातले. ती कमिटी वयतली, इन्स्पेक्शन करतले आनी तेका सॅटिस्फाय करतले आनी तो सपोज जर तो घालूना तो सिडॅम्पिंग इनकॉर्पोरेट करतले टेक्निकली. आनी तो जायना जाल्यार कित्याक जायना ते सांगतले आनी तेजे वयर सांगू. दुसरे जो तो म्हणटा पळय CRZ2 एरिया जाले, जी पेंजीम एरिया आसा स्पीकर सर, जी इट इज ऑलरेडी इन CRZ2 एरिया. म्हणजे ज्यो गोष्टी त्यांनी चुकयल्ल्यो, जेन्ना हायटायड लायन जेन्ना बांदाची येयली तेजी फाटली लायन काबार जाली. जशें हांवें सांगलें न्ही पयलीं थंय एक नियाज म्हणून रेस्टॉरंट आशिल्लें, थंय पासून आमचो हायकोर्ट बिल्डींग येता, सॉरी सेशन कोर्ट न्यू बिल्डींग येता, तेज्या वयरी गेल्ली पयली लायन गेल्ली स्पीकर सर, HTL लायन. ती आतां जेन्ना हो बांद येयला पळय थंय काबार जाला स्पीकर सर. सो दॅट इज बेस्ड ऑन द रिवर लायन. दिस इज नॉट अ सी, this is a river. So all the rivers, the HTL line has stopped on the river म्हणजे कितें म्हणटा दर्याचे किनाऱ्याचेर on the river line. This is the HTL line which has stopped, Speaker sir. That is why what he is saying it is right. Speaker sir, हांवें सांगलां की every पंचायतीचो प्लॅन आनी तांकां कोण वयतले स्पीकर, दे वील टेल देम, सडनली वयचे ना, तांकां सांगतले हे दिसाक की हो प्लॅन तुमी दिला, हो थंय येतले आमी इन्स्पेक्शन करपाक, तुमी सांगला ते आमी करता, हे जायना. एवरी कमिटी वील गो स्पीकर सर. तेज्या वयर आनी कितें करपाचें स्पीकर सर? पंचायत ते कोणें दिला पळय 105 तांकां सांगतले, तांकां तेन्ना कितें जाय तें सांगू स्पीकर सर. कोणें सांगनाका म्हणून कितें करतले? तेणी प्रत्येक पंचायतीन वयतलो म्हणून सांगले मरे प्लॅन घेवन. ही इज गोइंग टू एवरी पंचायत लेवल. आय नो कमिटी वयतली रे. अरे ती कमिटी जी तो समज आता सगळो सारांश काडपाचो म्हणल्यार ही इज एग्रींग टू द रेझोल्युशन, सो पास इट. अरे तेणी म्हजो सारांश स्पीकर सर, सारांश इतलोच, कॉन्क्लुजन अशें की हांव जे उलयता इतलो वेळ सगळे म्हजे कलिग्स उलयता तेच तो उलयता, एखादी खंय तरी समजुपाक. स्पीकर सर तूं सांगता तो घुसपायता. हांवें कितें सांगलां स्पीकर सर, तेणें कितें बरयलां, तेणें रेजोल्युशनान बरयलां get revert back to the panchayat plan. We are not reverting anything back to the panchayat plan. We are saying that the plan submitted by the panchayat and the plan prepared by NCSM will be compared and they will go there. They will go. We are not going to revert back the plans because yeah, आमी ताका withdraw करमटा. We will go back with the plan which is given by them. By the committee will go examine with the panchayat and sort it out. But we will not revert back the plans because हे ताका सांगता. स्पीकर सर, सरकाराचो हेतू क्लियर आसा, आमकां खंयसरूच कोणाक फटोवपाचें ना. म्हणून तर मिनिस्टरान क्लियर उत्तर दिलां की आमी पंचायती कडेन तो प्लॅन घेवन वचपाची तयारी, आमकां रिवर्ट करपाची गरज ना.
मिनिस्टरान म्हाका दिसता उत्तर क्लियर दिला. ऑनरेबल मेंबरान हे फाटी घेवचे. सर म्हजी इंग्लिश मातशी कमी. रिवर्ट बॅक आणि गो बॅक फरक कितें तो मातसो गव्हर्नमेंटान सांगचो. I don't know. They will not revert back, but they will go back. मग आता रिवर्ट बॅक म्हणजे कितें आणि गो बॅक म्हणजे कितें मातशें सांगात तुम्ही. म्हाका कळना इंग्लिश. स्पीकर सर, रिवर्ट म्हणल्यार कितें? रिवर्ट म्हणल्यार जो प्लॅन जो एनसीएसएम काढला हो रिवर्ट कर परतून पंचायतीन, असं मिनींग तेजो. आणि आमी म्हणटा जो प्लॅन एनसीएसएम काढला आणि पंचायतीन दिला हो कंपेर करपाक आमी वयतले. हे मिनींग. तेजी इंग्लीश हाय फाय, आमची भाशेंत लो फाय, ती आमकां कळना स्पीकर सर. एक्सप्लेन करता. रिवर्ट बॅक म्हणल्यार कितें? रिवर्ट म्हणल्यार म्हाका दिसलें की आख्खो प्लॅन परतून धाड. हो आमी धाडचो ना. आमी जो प्लॅन पंचायतीन दिला आणि आमचो एनसीएसएम दिला, हे दोन्ही कंपेर करून आमी पंचायतीन वयतले, कमिटी वयतली. सांगला न्ही स्पीकर सर? सर एनसीएसएमाचो प्लॅन वचपाक चेंजीस केला कितें? नाका त्यो. So we have discussed enough now. So are you going for withdrawal? Go for division. Okay. Go for voting. Okay. दिसून सगळ्यांक. So I am putting the resolution for the vote. Listen carefully. Go to vote. Division. Wait, please. त्यांच्यावर उभा राहा. कळलं तुका आता बाहेर I'm going for the result for the voting. Those in favor may say aye. Those in favor. Division. No. Those in favor of the resolution. I have favor. We ask for division. We are in favor. Those in favor may say aye. Of the resolution. Yeah. Then we are in favor. Those against may say no. Stand up. राव स्टँडअपची गरज नसली. किती फायदो? स्टँडअप कित्याक केलो? तू हाय नो म्हणून सोपय मरे. The noes have it. The resolution is negative. अरे झाले आता बस रे. स्पीकर सर, आज सर कांसर झाले स्पीकर सर. Discussion सकाळी सर. Speaker sir, I may be permitted to move the resolution on Speaker sir, the House unanimously recommends to the Union Ministry of Shipping to exempt Marmagoa Port Trust, Port Goa from the provisions of sections 22(2), section 25, section 26 of the Major Ports Authorities Bill 2020 passed in Parliament insofar as exclusion of municipal, local or government regulations and master plans are concerned master plans are concerned. Considering the small geographical size of Goa state and the consequences and impact of public participatory plan and sustained development in the state of Goa. Speaker sir, ports bill padya ha. या बिलाचे एक्सक्यूज मी स्पीकर सर, एक मिनिट मॅडम. स्पीकर सर, पयलीं म्हणजे दिस इज एक्ट जो आहा पार्लिमेंटरी एक्ट. म्हाका दिसता हितूर आमी कितले चेंजीस करपाक शकता, आमी कितले हे करूं शकता, करूं शकना. आमी फक्त मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम डिस्कशन करूंक काय हरकत ना. हय. ओके.
ओके म्हटल्यार आमी खरेंच त्या एक्टाक आमी फक्त आमचे सजेशन्स कितें आहा ते धाडूंक शकतले. स्पीकर सर, मातशें एक मिनट. Us in the parliament. But House has a right prerogative to discuss and recommend. I'm using the word recommend. House can resolve and recommend. How this government doesn't have any this to make any changes. So at the maximum, the chief minister can say that this house is unanimous on a, like we have passed earlier, unanimous resolution and send it to the center for consideration. बस सगळो विषय तकलेन घेवन म्हाका दिसता ऑनरेबल मेंबर रिजनल आनी जो विषय मांडला ते आमी हे एक्टात डायरेक्टली इंटरव्हीन जावंक शकना तो कन्सिडर करूनच तेणी विषय मांडचो अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर. हांव कन्सिडर करून स्पीकर चीफ मिनिस्टर सांगेल ते भशेनच उलयता. हेज्या मायज कांय उलयना. हें तुका हांव एश्युरन्स दिता जशें बाब काबरालान दिलें ते भाशेन न्ही तेज्या बर दिता. बाब काबरालान मातशें सारकें दिलें ना हांव तेज्या बर दिता तुका. स्पीकर सर, I will refer to National Waterways Act. आमी नॅशनलायझेशन ऑफ रिवराचे सन झगडो लागले हे असेंब्ली ते हावसान आनी नॅशनल वॉटरवेज एक्टाचेर इनलँड वॉटरवेज ऑथॉरिटी ऑफ इंडियाक ऑथॉरिटी दिली. कितें ऑथॉरिटी दिली? ते नॅशनल रिवर्सांत नॅशनलायझेशन जे केले आमगे रिवर्स तांकां फूल पावर दिली. तेन्ना आमी झगडले हावसान आनी झगडले आनी आमी सांगिल्लें पोर्ट ऑथॉरिटीक पावर दे म्हणून. I am making a statement in the House. I am telling the House that it is still not valid because, like how you said, Pinky Mullan, Central Act cannot be overlapped, cannot be challenged by the state. But आमगे जेन्ना पावर वयताय स्टेटीचे तेन्ना आमगे रायट. हांव तुका चीफ मिनिस्टर सांगूंक सोदितां. See, based on that, I had written letters to you. Parliamentan जेन्ना पार्लिमेंटान बिल येयलें तेन्ना हांवें तुका बरयलें. I wrote to you that since you have the government there, you have the BJP government at the center, you have the BJP government in Goa, try and I wrote to you. I told I am Mulduka ki try and exempt Goa port. Why? This is a small state. This is not a big state where there are 10 ports. Sadhyak, I am only trying to tell you that almost India wants to privatize 7 ports in the country. Yes, 7 ports Sandule. Under these 7 ports, 60% of the business is done by these 7 ports. In these 7 ports, 7 ports je privatized जाताय, तितून 60% of the business एकोताय या country. आणि airports privatize कोताय आणि private player आगो दितले. Let us not go into it. ते politics नाव काढले काय ना ते politics नाका. आज सकाळसान हांव तुका उलयता की आमगे interest of the state matters. Politics doesn't matter. We have to regain the trust of the people, Speaker sir. आता तुका हें जालें काय ना तुका हांव आनीक सांगता. पयलीं ports जे private जाताय तितून 7 kilometers, 7 square kilometers, one of the private player has asked no fishing to be done. Fishing corrupt na munta to he is asking the center to remove the powers of नुस्तें मारप दिवपा ना म्हणटा 7 square kilometers. So I am only trying to say here we have an issue where port limits come up to your honorable member Silvera's house is going, I think so, in that. So I am of the opinion we have a member in the house whose house is going to come under port limits. And why is it that we are not objecting? Central government जाय तें कोत्तलो आनी आमी state ograwtले. आमी challenge मारना आमी we have to fight with the state. On that we have to unite. There is no politics. If your president, if your government there in the center is not allowing to do what you want, we'll join you.
Why we will not support you? We will support you. Speaker sir, when we talk of the port sector, I wrote to the Chief Minister. I said, let us give our objections. You have not written anything. Sincerely, I wrote to you. I said, you letter to center. Show your objections. Parliament MPs I don't know whether there was any discussion, but I am talking of we have done my part. Let the state, Chief Minister and Sangni Ahlane Baba Ting Yankorba I am tabling the copy of the bill just in case somebody wants to do. I have taken prints of the whole bill. It's sweeping powers delay. Sweeping powers delay. Put a state in under a state, which powers take a full swing, take a body, take a board, got sweeping powers. No one can question. Even the central government tank board, central government and a power private is and private player all this is done. I'm tabling a copy for those people, those members who feel that we are not here. I am also citing one question. In the assembly, I have asked to start question to Honorable Minister of Town Planning. I am Visala. Baba, to get implications on the act. He has given me a reply. The likely implications include redundancy, that means rescind of the Goa Town and Country Planning Act and the Regional Plan, ODPs, everything, Municipal Act, Panchayat Raj Act, Goa Land Act, Goa Land Revenue Act, constituted, and he has gone one step ahead and said even revenue state. So this will be the sweeping powers what the Puttras has. Hata resolution move kela. Amgele dissent depart. We have to show the central government. We have to show the central government that we are against it. There is no objection is gone. I was talking to the Honorable Minister. He is telling me that in 1976, consent was have a macro containment zone. Nobody can remove it. I am still making a charge in the house that you cannot remove it. Like that, you will have to do it. So, Speaker sir, you will have to do all this. Hata port limits padya almost 400 kilometers of water area. 16 lakh square meters. Hata, mind you, in that port, where the private player is asking fishing not to be done, he has got, how many kilometers? Do you want to know how many port or do you want to know? His port is so big that it has got 111 playgrounds. 111 playgrounds of cricket. That big is the port, existing port. And Tej Bahar to 7 square kilometers. Banning of fishing. Why he is asking banning of fishing? When the big ships come inside, fishermen disturb him. How they disturb him? Net bed net mortai. Magite compensation claim kota hai. Old boat waves pottai. Why the bigger ships, the waves are so big. I don't know much about. I am only done reading. Waves boat this all these issues we have. That's why he is banning it. This will be our state. Ours is not a big thing. Ours is Goa is a very small state. Speaker sir, I am also there are lot of issues more. It is very clear. And let us, as far as the port limits are concerned, let us not say that the previous government gave consent and we will keep quiet. Let us not say that we will, no, it is coming under the center. We have to do something. It's time when we have to rise and we have to show our opposition. Therefore, I want to tell my colleagues, like how Bab Sachin said, I am opposition and ruling resolution redraft it. I have no issues. We have got another few days more. Redraft it. I am still telling you, regional resolution resolution redraft it.
पोतून घाल आनी आमकां आनी सेशन आहाय तें पास कर आनी सेंटरा वचली हो म्हगे रिक्वेस्ट हांवें उलयना आमी आयज उलयले जायते डिस्कशन जाला बट इम्पॉर्टंट पॉयंटाचेर डिस्कशन जाला इवन पोर्ट्स बीन तुका पोत्तून ते एकदां सांगला चीफ मिनिस्टर जेन्ना ते इनलँड वॉटरवेज येयलोले नॅशनल हायवे येयलोली मागीर तुगे पोर्ट ट्रस्ट प्रायवेटायझेशन तितू मायनींग बंद पडलें इट लुक्स लायक सिस्टमॅटिकली डन बाय द कॉर्पोरेट्स टू डू हें कितें कोल कित्याक कोल आनी मायनींग एक पोर्टाचेर हांव वचों शकना तांकां फ्री फ्लो मेळपाना बिकॉज कोलाक सेपरेट मशिनरी लागता फॉर ट्रान्सपोर्टेशन सो वॉट एवर हँडलिंग ऑफ कोल आनी हेका फॉर मायनिंगाक सेपरेट मशिनरी लागता आनी सगळ्या बर्थांचेर कोल व्हरो मेळपाना सगळ्या बर्थांचेर मायनींग व्हरो मेळपाना तेका लागून दीस लुक्स लायक अ प्लॅन वीच इज सिस्टमॅटिकली ड्रॉन एंड वी हॅव बीन पार्ट ऑफ इट लायक फूल्स like how CZMP, I am CZMP chairperson, everything if you go to see, sarke systematic plan, let us for once tell the state, tell the center that we are not going to listen to you. Let the next government, whoever comes, let the next elected representative decide for the next 20 years. Let us not be a plan. Ami tenge plan nak sabhagi dashni we will am request. So I still tell you that Ami ek resolution move kariya. It is in the interest of the state. आम्ही रेजोल्यूशन मूव करूया सेंटराक धाडया आनी सेंटराक हांव जाणा चीफ मिनिस्टर आमी डेलिगेशन देखून कितें आज आयल्यार आमगे हें करपाक वी विल सपोर्ट यू एंड आई नो that you will have to do it. I know that you are inclined to do it. We will support you to get it done. Thank you, Speaker sir. Mr. Michael. Speaker sir. No, you are speaking. Last sum up. Okay. Speaker sir. Wait, Churchill is speaking. अरे हांव उलयतां मरे. Oh, but he is on the line. Line, Churchill line आपयलो. म्हाका लायन लागना रे. तुका लायन लागना. पण ताका. I am a president over everybody. I know, but still. सांगता तुका. तू खूप तेंपान बसला. तू खूप तेंपान बसला हाली बसून ना तू चडसो. You are opposition. You are getting first preference. I know that. But still, you should give to others also. Speaker sir. See, आमची country पळय हा. Our country consists of many small and big states. Our country's structures is based on federalism. आमच्या देशाचो कारभार पळय हा. तो फेडरलिझमाचेर चलता. म्हणजे यू हॅव टू कीप म्युच्युअल रिस्पेक्ट टू एव्हरीबॉडी अशे पद्दतीन आमचे राज्य देश चलता. आता हे प्रत्येक राज्यात सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो एजन्सीज आसता सगळ्या राज्यांनी आसा. पोर्ट ट्रस्ट आसता एअरपोर्ट आसता रेल्वे आसता फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया आसता आनी कितें आसता तरेतरेची एजन्सी आसता. एक लक्षांत दवरपाक जाय हांकां जागो पळय जो मेळटा तो दिवपाची जबाबदारी राज्य सरकाराचेर आसता. इट इज ओनली द स्टेट गव्हर्मेंट वीच कॅन गिव देम लँड. अ स्टेट गव्हर्मेंट इन गुड इंटेन्शन समटायम्स गिव्स देम ए लँड की बाबा हे बरी एजन्सी बरें काम करता. आतां हाजो अर्थ असो न्ही एक म्हण आसा भटाला दिली ओसरी आनी भट हात पांय पसरी. एक मराठीन म्हण आहा भटाला दिली ओसरी ताका भायर बेश्टो न्हिदपाक गेल्लो जागो दिल्लो आसा दिता आनी भट हात पांय पसरी म्हणजे भट सगळे घरच कॅप्चर करता अशी म्हण आसा आमच्या हातून. आय एम नॉट सेईंग इन दॅट पूण तशें ह्या एजन्सीचें जालां. ह्यो एजन्सी कितें करता इल्लो जागो दिता ताजे सगळे ते कॅप्चर करपाक सोदता हळू हळू आनी तातूंतल्यान हे प्रश्न उपस्थित जाता. आतां हांव मडगांव उदाहरण दिता. मडगांव रेल्वे आसा सावथ सेंट्रल रेल्वे. आतां कोंकण रेल्वे जाली स्टेशन भायर गेलें. ओल्ड स्टेशन सावथ वेस्टर्न रेल्वे तांकां दिलें. थंय कितें बिल्डिंग्यो बांदल्या गेस्ट हावस बांदल्या मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग्स बांदल्या कितें कितें बांदता ते एक PDAचें परमिशन नाका म्युनिसिपालिटीचें परमिशन नाका कोणाचें परमिशन नाका. थंयच्या भितरल्यान उदक वतालें पोंच्या तें उदक बंद केलां. तें उदक रस्त्यार येता लोकांच्या दुकानांनी वता. कोण तांकां विचारपाक शकना. म्युनिसिपालिटीक टेक केअर काडना PDAक टेक केअर काडना.
आर वी गोइंग टू फेस दीस प्रॉब्लेम? हे हांव सादें उदाहरण दिता तुका. एअरपोर्ट ऑथॉरिटीचे एअरपोर्टाच्या वेळार म्हाका याद जाता, हांव चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. आमकां पॅरलल टॅक्सी वेक 2.5 acres जागो जाय आशिल्लो बॅक. That land for that was given by Mr. Pratap Singh Rane during those time. एअरपोर्टा खातीर, एअरपोर्टा एक्सपान्शना. तातूंतलो आमकां 2.5 acres पॅरलल टॅक्सी करपा खातीर जाय आशिल्लो. तेन्ना आमकां कितले प्रॉब्लेम केले दिवपाक तो. वी हॅड टू गो टू द डिफेन्स मिनिस्टरा कडेन मिटींग जाली. सगळे चीफ ऑफ द नेवल स्टाफा बी आपोवन थंय मिटींग केली. And there it was decided that these 2.5 acres shall be given for कोणा खातीर? स्टेट गव्हर्नमेंट काय घालपाक सोदना. पॅरलल टॅक्सी हे करपा खातीर, म्हणजे प्लेन लँड जाता, एकच सायडीन वता, एक वचपाक एक येवपाक, अशे पद्दतीचे. आतां तें जालें थंय मागीर अल्टिमेटली जालें. प्रणब मुखर्जी वॉज द डिफेन्स मिनिस्टर दॅट टायम. पूण घेवन आमकां 2-3 वर्सां लागलीं. कोणूच हें करना, कानार घेना. सेम थिंग इज गोइंग टू हॅपन विथ रिस्पेक्ट टू पोर्ट्स. लक्षात दवरा. पोर्टान आतां ताणें उदळ बाब रेजिनाल्डान सांगलें, सिल्वर डेलिगेशन घेवन गेलो. चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स दिलें की नावची प्रोजेक्ट विल बी स्क्रॅप्ड म्हणून. सारकें मरे. पेपराचेर व्हडली बातमी आयली. आतां पेपराचेर कटींग हाडूं ना, पेपराचेर बातमी आयली. पयर हायकोर्टान स्टेट गव्हर्नमेंटान अफिडेवीट फायल केला. स्टेट गव्हर्नमेंट अफिडेवीट कितें फायल करता? We will not hold a hearing till CZMP plan is finalized म्हणून. State government does not file an affidavit that we have decided to scrap the Nauchi project. अशें affidavit file करू ना. So this is the result because पोर्टाचे एकदां तूं हें फिक्स केलें, पोर्टाची सेक्शनां पळयलीं, तर म्हणटा तें सारकें स्विपींग पावर्स. खंय वता थंय तुमकां पोर्ट कोणाक केअर काडपाना, कोणाचीच परमिशन लागना. तांकां तुगे तो रिजनल प्लॅन आनी आउटलायन डेव्हलपमेंट डज नॉट एक्झिस्ट फॉर देम. जस्ट लायक फॉर रेल्वेज डज नॉट एक्झिस्ट. दे कॅन डू एनीथींग, वॉट एवर दे वॉन्ट दे वील डू. हें तुमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी हें आतां गोवा इज 3,702 square kilometers. It is smaller than a district of Maharashtra, smaller than a district of Karnataka. म्हणजे जागो कितलो आहा? हाजे मुखार जे कितें जावपाचें आहा तें जाग्या खातीर जातलें. झगडी जातलें किंवा कितें जातलें पळय तें सगळें ह्या जाग्या खातीर जातलें. बिकॉज लँड इज ए स्कार्स कमोडिटी हियर. हें आमी सगळ्यांनी समजुपा जाय. आनी इट इज अवर ड्युटी टू प्रोटेक्ट अवर लँड. ना जाल्यार कितें फायदो तो? फाल्यां कितें जातलें थंय पोर्टार? तांकां कितलो जागो आसा, तांचे कितले क्वॉर्टर्स आसा. तूं त्या वटेन तांचे क्वॉर्टर तूं आमचो मिनिस्टर थंय पावलो जाल्यार खबर ना कितले तांचे क्वॉर्टर्स आसा. मिलिंदाक खबर आसतलें. सड्यार बिड्यार सगळो जागो पोर्टर्सा कडेन आहा. फॉरगेट अबाउट मेन पोर्ट सोडून दी. पूण तांकां जागो कितलो दिला? गोवा गव्हर्नमेंटान तांकां कितलो जागो एक्वायर करून दिला फॉर देअर रेजिडेन्सीज, क्वॉर्टर तांकां जावं किंवा इवन एअरपोर्ट ऑथॉरिटीच्या ऑफिसरांक जावं. म्हणजे हांकां कितलो जागो दिला? कॅन यू इमॅजिन? पूण फाल्यां तूं एक 10, 50, 500 किंवा 1000 स्क्वेअर मिटर तुका कित्याक जाय म्हणून गोवा गव्हर्नमेंटाक मागणी पळोवया, ते दिता जाल्यार पळय तुका परतो. आनी म्हणून म्हाका दिसता ही पळय जे पोर्ट ऑथॉरिटीज बील आसा दॅट गिव्स स्विपींग पावर्स टू द पोर्ट. पोर्ट विल बी द किंग मेकर. तुका स्टेटीचे कोणाक कांय पावर आसपाना. यू आर कॅप्टन ऑफ पोर्ट डज नॉट एक्झिस्ट. हांव आतां सांगता तुका, तूं कितलोय धडपडला तुका यू डोंट एक्झिस्ट फॉर देम. दे वील गो बुलडोज एवरीथींग. दॅट इज व्हेरी डेंजरस. आनी म्हणून धीस हाऊस should be unanimous in requesting I know that state government chief minister cannot make any amendment here. We can't make any amendment, but we can definitely take an unanimous resolution to convey our feelings of the people of Goa to the central government. That Goa is too small a place to have such type of these. Because ultimately all these ports are going to be privatized. एक लक्षात दवरा. आज जे सिच्युएशन इंडियेक आसा, वेदर दे आर एअरपोर्ट्स, वेदर दे आर पोर्ट्स, हे सगळे आतां हळू तुगेले प्रायवेटायज जाता. सो प्रायवेट प्लेयर्स वील ऑलवेज कम एज फार एज पोर्ट इज कन्सर्न, एज फार एज एअरपोर्ट्स आर कन्सर्न. हे सगळे प्रायवेट प्लेयर्स आतां हळू येतले. बिकॉज मेन थिंग इज प्रायवेटायजेशन इज हॅपनिंग.
ताजे दुष्परिणाम मागीर आमी पिकसांव करतले की आमकां चान्स आशिल्लो. वी डीड नॉट टेक दॅट ऑपॉर्च्युनिटी. Today your government is ruling in Goa, your government ruling in center. You should be in a position to influence the central government. Tell them the sentiments of the people of Goa. म्हणजे मुखार SEZाचो प्रश्न आयिल्लो. I had to go to the center. I convinced the central government saying the SEZ is not good for Goa. Because they said that jobs, आमचे जॉब हे जाल्ले खूब 10 लाख जॉब दाखयताले हे केल्ले प्रपोजल आनी 40 lakh square meter of land. So I said SEZ is not, Goans are opposed to SEZ. Central government agreed, gave me permission to scrap SEZ, and we scrapped SEZ in the interest of the people of Goa. त्या भशेन तुमी म्हज्या कोतान हो एफर्ट करपाक जाय. It is in the interest of the state of Goa, interest in the people. मिलिंदाक सारकें खबर आसलें तांणी कितें कितें त्या सायडीन कितें कितें वाडयता कितें करता तें ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक चड मार बसतलो. सो आय थिंक इट इज हाय टायम यू पास दीस रेजोल्युशन. तुमकां समज ताणें सांगलां रिजनल ना, तुमकां समज कितें मॉडिफाय करपाक जाय यू कॅन मॉडिफाय इट, बट पास दीस रेजोल्युशन युनॅनिमसली. गो टू द सेंटर. जाय जाल्यार आमचें डेलिगेशन आमी येवपाक तयार आसा. वी आर विलिंग टू जॉयन. Let us go and make an effort, saying that, see, this is what is happening in Goa. If Port Trust is given sweeping powers, then one day there will be a serious problem for everybody. इतले मिनिस्टरान लक्षांत दवरचें. That's on. So my colleague Alex Reginald, जे resolution तो सपोर्ट करपाक हांव फुडें येयल्लो आसा. स्पीकर सर, आमी सेपरेट लिस्टेड मागिल्ली. युनियन लिस्टेड आशिल्ली ती आमी झगडोन सेपरेट लिस्टेड मागिल्ली. आनीक लो आहा पळय सेंट्रलाचो, पोर्ट आहा MPD, तांकां रायट ना हांव म्हणा, रायट आहा. आमी तरी 40 जाणां तरी बसता आनी आमची तरी गोंयां काबार जाता. अर्दी गोंयां ते वता. आमगेलो कायदो हें रेजोल्युशन पास करून दुसऱ्या तुमी रेजोल्युशन घालपाचें, आमगे सगळ्यांक सायन घेवपाच्यो आनी तेमकां धाडपाच्यो. हांव एक एग्जांपल सांगता स्पीकर सर. हांव 2 पार्टी मेंबर ऑफ पार्लमेंट इलेक्शन गेला. एक पार्टी ओन पार्टीचेर गेला, एक पार्टी हांव काँग्रेसचेर गेला. एक पार्टी म्हाका डिफेन्स कमिटीचो वायस चेअरपर्सन केलो. हांवें कित्याक लागून सांगता, बाब दिगंबरान सांगिल्ल्या प्रमाणे हिंगा आमची पुर्तुगेज रूल करताले आनी पुर्तुगेज त्या टायमाचेर खूब कडेन तेमी बॉम्ब दवरले. पूण आमचे इंडियन तकली काळी 4 दीस पुणे येयले, पुणे भितर सरले आनी तेमकां धाडयले. तेमकां बॉम्ब उडोवपाक मेळना. एक बॉम्ब जो दवरलो एअरपोर्टा कडेन तो काळपाक कोणा कडेन जावना. आनी तो बॉम्ब काळपा खातीर नेवीक हिंगा एअरपोर्टाचेर हाडली आनी तो बॉम्ब काडपाक लागलो आनी सेक्युरिटी पूण दवरली. एअरपोर्ट हें न्हू तो, एअरपोर्ट सिविलियन. आज आख्खें तेमी लँड कॅप्चर केलें. समज थिंगा तरी लँड बाब प्रताप सिंग राणीगे तरी आहा, तो तरी कोर्टान गेलो. कोर्ट कितें सांगता, द सेक्युरिटी ऑफ इंडिया नथिंग कॅन डू. ते भितर घातले गेले.
बिकॉज जेन्ना हांव डिफेन्स कमिटीचो वाचप आसा तो फायल येता तेतून चयले आख्खे इंडियेक जे लँड आहा डिफेन्सा कडेन तें घेवपा लँड न्हू सरकारान गेला कोणें गेल्ला नवीन गेल्ला गेले कॅप्चर केले वयले आतां सेम थींग आतां पोट्रास हें करपाक वता स्पिकर सर एकूच मागणें जेन्ना आमकां लोक आमचेर विश्वास दवरून आमकां हे हावजाचो मेंबर करून आमकां सगळ्यांक धाडटा आमी सगळ्यांनी सरकारान रेजोल्युशन घालचें आनी आनिमोज आमी सगळ्यांनी पास करून एक प्लीज करुया सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आमचें धाकटेशें गोंयां हें गोंयचे धाकटीशी दोयरो धाकटीशी न्हंय ही एक सोबीतकाय गोंयची उरपाक आनी दवरपाक इतलें हांव मागणें सांगून हांव 2 उतरां सोंपयतां. स्पीकर सर आजचे रेजोल्युशन आसा तेजेर हांव उलयतां. स्पीकर सर जी हांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा जी आमचे मतदारसंघांत जो हो बेल्ट पोर्ट एरिया MPT पोर्ट एरिया येता आनी ती आयज एक्झेम्प्ट करपाक आमच्या आमदारान मागलेलें आसा इश्टान बाब लॉरेन्स एलेक्स लॉरेन्सान आनीक जो फ्रॉम मॅडमीची एरिया फ्रॉम डॉना पावला जावं आमच्या टोणीची आमदाराची एरिया काक्रा जावन म्हाजी एरिया पडटा फ्रॉम नावशी बांबोली श्रीगांव गोवा वेल्ल्या आगासाई ही पोर्ट एरिया MPT पोर्ट एरिया दिल्ली आसा फ्रॉम जुवारी ब्रिज अदर सायड फ्रॉम कोडताली सांकवालो सांत जासिंत आयलँड दाबोली सायड आनी जेन्ना CZMP हो प्लॅन आमकां धाडलो आतां फाटीं पयले प्लॅनाचेर हाय टायड लायन दाखयल्ली आसली आनी फिशरमॅनाची अशीं घरां दाखयलीं आतां परत प्लॅन धाडलो तेन्ना CZMPचेर घरां फिशरमॅनाची दाखोवंक ना हाय टायड लायन आनी पोर्ट लिमीट एरिया दाखयली जी हाय टायड लायन आसा दर्याची समथींग बाउंड्री आसा जावं दुरीग आसा हाय टायड लायनीचो फ्रॉम 50 meters to 70 meters ही पोर्ट लिमीट हो MPT पोर्ट लिमीट आपणाची म्हूण दाखयता CZMPचेर आनी जी घरां हांवूय फिशरमॅन अजून पासून हांव दर्यांत वचपी नुस्त्याक मारपी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमी जी आमची घरां सारकीं लोकांची सारकीं दर्याच्या देगेर आसात रिवराचेर आसात सायडीक जी एरिया दाखयलेली आसा पोर्ट लिमीट 50 to 70 meters लागून फ्रॉम नावशी तेंची एरिया नको फ्रॉम नावशी टू आगासाई जुवारी ब्रिजार आनी जे घरां जी आसात नुस्तेकारांची ती कोणाची जाल्यार भाटकाराची पयलीं प्लॉट घेवन घरां काडलेली आतां म्हणटा MPT ही एरिया आपणाची म्हणली जाल्यार पूण हांव मागतां CZMPचेर हो पोर्ट लिमीट आसा ती विथड्रॉ करची डिलीट करची जाल्यार आमकां सगल्यांक जे नुस्तेकार भाव आसात तेंकां सगल्यांक फायदो जातलो हांव मागतां जावं मिनिस्टरा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन ही पोर्ट लिमीट काडची आनी जे रेजोल्युशन आसात एक्झेम्प्ट करपाचें ही एक्झेम्प्ट करपाकूच जाय नाजाल्यार आमकां नो फिशींग झोन हे कितलेशे जाणांक आमकां गोंयकारांक जे फिशरमॅन आसात ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात जावं ट्रॉलर्स ओनर्स आसात
तांकां ह्या लागीं नुस्त्याक मारपाक मेळपाक ना. फिशींग नो फिशींग झोन केलो जाल्यार मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन जे आमी सगळे आमदार आसात, मिनिस्टर आसात, चीफ मिनिस्टरान हंबल रिक्वेस्ट म्हाजोय जे आमचे सांत आंद्रे मतदारसंघांत सगळे आमचो बेल्ट आसा फिशरमॅनाचो जावं टॉडी टॅपर्स जावं फार्मर्स हे आमकां साल्वार करपाक हें एग्जेम्प्ट करचें आनी एग्जेम्प्ट करून जे आमी अनएनिमसली सगळ्यांनी एकठांय जावन हें रेजोल्युशन हें आमी सेंट्रलाक धाडपाक हांव मागतां. थँक्यू स्पीकर सर. Speaker sir, I rise to support the motion moved by my colleague, Bob Alex Reginald. Speaker sir, the resolution प्रमाणे he is only asking for recommendation to the Union Ministry of Shipping to exempt MPT Marmagua Port from provisions of Section 22, Subsection 2, Section 25, Section 26 of the Major Ports Authorities Bill 2020. स्पीकर सर, एक सेक्शन 19 सबसेक्शन 2 आणि सबसेक्शन 3 हे दोन ताणें इन्क्लूड केल्ले ना. पूण इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर की अंडरस्टँडींग वेर वी आर. टू इम्पॉर्टंट रेजोल्युशन्स वी हॅव बीन डिस्कसिंग टुडे. एक आत्तां आमी उलयल्या CZMPचेर आनी आतां उलयता आमी पोर्ट एक्टाचेर. पोर्ट एक्टाचेर डेफिनेटली वी हॅव आवर ओन लिमिटेशन्स. पूण जशें आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशनान म्हणलें, it is important that we all 40 MLAs resolve unanimously to recommend and ensure that जाय पडले डेलिगेशन घेवन वचप, मेळप, सांगप आनी आसा ते करून आमच्या हितान घेवप हें म्हाका दिसता आज सरकाराचें कर्तव्य आसा. म्हादय खातीर कितें जालें? म्हादय खातीर आमी कितली डेलिगेशनां घेवन गेले आनी तरी वी स्टील कुडंट गेट वॉट वी वॉन्टेड. आज स्पीकर सर एक उदकाचो विशय जालो, आज आमचो CRZचो विशय जालो आनी नाव वी आर टॉकिंग अबाउट द पोर्ट्स एक्ट. वॉट इज द होल स्केअर अबाउट? सगळे लोक भिल्याक कित्याक? भिल्ल्या कारण स्पीकर सर हांवें जेन्ना इम्प्लिकेशन ऑफ द बील विचारले, इम्प्लिकेशन ऑफ द बील पळयलें जाल्यार पोर्ट हे वील बी गिवन एवरीथींग. समबडी सेड इट इज स्टेट विदिन द स्टेट. आय थिंक वी एग्री टू इट. जेन्ना स्पीकर सर एक वाटेन आमी रिजनल प्लॅना खातीर झगडटा, कन्वर्जन्स कितें जाता, नो डेव्हलपमेंट झोन कितें जाता, बाकीचे सगळे गजाली उलयता आनी दीस पर्टिक्युलर रिजनल प्लॅन वील नॉट फायंड इट्स एप्लिकेबिलिटी अंडर द पोर्ट एक्ट. गोवा लँड डेव्हलपमेंट अँड रेग्युलेशन कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशन्स 2010 हो एप्लिकेबल आसचो ना. फायनान्शियल इम्प्लिकेशन जे आसा तातूंत आमकां प्रोसेसिंग फी मेळची ना, डेव्हलपमेंट चार्जीस मेळचे ना, इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स मेळचो ना, लायसन्स फीस मेळचे ना. हे जेन्ना सगळें जाता, सरकार म्हणटा टील जानेवारी 2021 ऑन अ रिप्लाय ऑफ रेजिनल्स बाय TCP मिनिस्टर, आमचो डेप्युटी CM बाबू कवळेकर, ही सेज दॅट the steps taken or proposed to be taken to convey the concerns of the state to the Union Ministry of Shipping. His reply is, the matter is being examined by the government for appraising the union government. म्हजे आज फ्यू प्रश्न सरकाराक आसा आनी ताजी उत्तरां हांव एक्सपेक्ट करता. स्पीकर सर, जो प्रश्न आतां विचारता तो कोणाक विचारपाचो? कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, मिनिस्टर ऑफ पोर्ट्स विचारपाचो, CMाक विचारपाचो, कोणाक विचारपाचो तुमी म्हाका पयलीं सांगात. कोणाक विचारू? अंडर द एक्ट विच आय हॅव क्वेश्चन्स whom I should be asking. कोणाक विचारू? स्पीकर सर, आय वॉन्ट दिस युअर डायरेक्शन. कोणाक विचारपाचें? म्हाका प्रश्न विचारपाचे आसा. हे प्रश्न आतां रिप्लाय दिता आसतना कोण दितलो? हांगा रेव्हेन्यूचेर घाला. रिप्लाय कोण दितलो? MPTचेर आनी बाकीचे कोण दितलो? It is not coming under you. You are not listed here. No, Speaker sir, reply जो सगळे recommendation जे दिला revenue department ते आम्ही दिला. So I am replying and also Chief Minister will reply. So when I put my question, Speaker sir, whom do I put it to? The Chief Minister or the Captain of, Minister of Ports? Chief Minister. Speaker sir, MPT ची coastline आणि area
आता जी पर्यंत आसा ती कितली आणि एकटा मागीर कितली जातली हो पयलो प्रश्न. दुसरो प्रश्न सेक्शन 14 सब सेक्शन 1 गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड तातून स्पीकर सर bed of all rivers, water bodies, etc. is declared to belong to the state government. Under the new law, who will it belong to? Number 2. Speaker sir, तिसरा असा. Will it have, अवे आता CZMP plan तुझ्याकडे उलेला. Will it have a overriding effect on the CZMP plan? वो प्रश्न 3. Fishing community असा. तांचे किती आतले? प्रश्न 4. सरकारान ते म्हणला आम्ही स्टडी करता आजपर्यंत सरकारान आपले विचार किती मांडले सेंट्रा कडल्यान हो म्हजो प्रश्न 5. सरकारा खातीर हो गोंय जेन्ना आमी धाकटे म्हणटा माणकुलें गोंय म्हणटा हो एक डेट्रिमेंटल आसतलो काय बरो वायट आसतलो काय बरो आसतलो. कन्सल्टंट एक सरकाराक सद्या कन्सल्टंट घालपाची संवय जाल्या तातूंत तांणी कन्सल्टंट काडून स्टडी केला. इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ द सेंटर एक्ट as a state subject where we Goans are going to be affected. Has the government done anything? केला जाल्यार कितें केला हे सरकारान सांगचें पडटलें. अगेन रिगार्डिंग MPT प्रायवेटायझेशन ऑफ MPT फाल्यां जालें जाल्यार will it lead to retrenchment of Goan workforce which will lead to unemployment? हो आनी एक म्हजो प्रश्न आसा. हे स्पीकर सर विचारता आसतना शेवटचो प्रश्न म्हणल्यार गोंयकारांचो डेव्हलपमेंटान कितें से आसतलो अलॉंग दिस कोस्टल लँड काय ना हो म्हजो लास्ट प्रश्न. सगळे प्रश्न मागिल्ल्यांचे पॉयंट टू पॉयंट म्हाका उत्तर हांव एक्सपेक्ट करता कित्याक दीस will decide the resolution moved by our colleague regarding exempting these sections. Goy धाकटे speaker sir. And Honorable CM has been able to put his weight at the center and get certain things done. 300 कोटी लिबरेशनाचे हाडले ताणें आनी कितें हाडले ताणें 400 कोटी फिशिंग कम्युनिटी खातीर हाडले ताणें. आतां हें हाडपाक म्हाका दिसता नीड्स टू बी ओनली थॉट अबाउट एज अ कन्सेन्सस विदीन ऑल द मेंबर्स ऑफ द हाऊस. ताच्या खातीर MPTचे एक्सपिरियन्स स्पीकर सर जेन्ना म्हाका स्वता आसा MPT सद्याच कसो आसा नीड नॉट बी अ टायगर टुमॉरो. इज अ टायगर टुडे नॉट अलाउविंग एनीथिंग टू हॅपन विदीन इट्स jurisdiction. Revenue Minister Astana, Speaker Sir, there were questions asked by our colleagues. Questions were very simple. की एरियन कितली घरां आसा, कोस्टलायन जी थंय एक्चुअली जे रिक्लेम जाला ते कितले जाला, रिक्लेमेशनाक तुमी कितें स्टेप्स घेतल्या हे प्रश्न आयले. जेन्ना आमी सर्वेयर धाडले, डेप्युटी कलेक्टर धाडले, एंट्रन्साक सेक्युरिटी गार्ड्स वर टोल्ड नॉट टू इवन टेक दिस पीपल इन. आज अदानी जावं बाकीचे जावं जे लोक आज पोर्ट व्यवस्था वापरता they are using that act to reclaim our land and use it for their commercial activities. Commercial exploitation is taking place. We are not talking about that. पण जेन्ना आज हे गजाल्यो MPT ज्यो जाता is we are already seeing a state within a state. The course of hard work, that transport, I will not get into all those discussions today. But at the same time, Speaker sir, they are not ready to listen to anybody. They do what they want to do. जे एक्टान आसूं NAFTA vesselaचे transfer of NAFTA was not within the act, but they did it. It was not within the act, but they did it. They are not answerable to anybody. Neither did Goa government ask them any questions. ताज्या खातीर जे 8 प्रश्न आज हांवें सीएमाक घाल्या ताजे Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Half an hour. Half. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. May say no. The ayes have it. The motion is carried. Speaker sir, ताज्या खातीर जे 8 प्रश्न घाल्या पॉइंट वायज समज प्रश्न परत जाय ऑनरेबल सेवाक परत जाता पण ह्या रेझोल्युशनाक हे इम्पॉर्टंट प्रश्न असेंब्लीन उत्तरां येवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तो जे 8 प्रश्न सांगता पळय न्ही हे रेझोल्युशन आनी ते 8 प्रश्न हे वेरीज आसा. ना तूं मुद्दामून पळय स्पीकर सर, हो प्रश्न जो आसा पळय तेणी क्लियर कट रेझोल्युशन जे घातला पळय न्ही, इट इज कन्सर्न विथ द मेजर पोर्ट ऑथॉरिटी बिल.
ह्या संदर्भातले आसा तो बाकीचे सगळे 8 प्रश्न हांव अशें म्हणना हे पळय स्पीकर सर म्हजें म्हणणें आहा ताका जर हाजो कन्सर्न एरिया कितलो आनी बाकीचो आसत न्ही ताणें विचारचें दिवपाक जाय आमकां हे पळय हो लिपोवपाचो प्रश्नच ना ताचे कडेन आसा ते आसा पण आत्ताच्या घडीक सांगता म्हणजे दीस इज रिगार्डींग द मेजर पोर्ट बिल ह्या संदर्भातलो ताजो गोंयचेर इम्पॅक्ट बाकीचो सांगला तेजेर कितें उलय जाय आसत सांगता स्पीकर सर म्हजे 8 प्रश्न आर पर्टिनंट टू द रेजोल्युशन. We are asking for exempting the particular sections and subsections which will give powers to these particular people, which powers are right now not with them. As per the what we understand, we are asking for exemption. So समज तांकां हे full power आसा जाल्यार we are asking these 8 questions which we need a reply to. Honorable Chairman सांगता की आपण reply दिवंक सोदना म्हणून. सर परत सांगता हो पार्लमेंट एक्ट आसा आमी सजेशन्स तेंची कितें आसा पळय न्हू तितकी सजेशन्स आमी धाडटा म्हणून सांगलें आमी ना म्हणून ना हांव परत सांगता म्हणजे तेणी म्हाका रायटिंगान बरयल्लें आतां वॉट एवर द सजेशन्स गिवन ही सगळी सजेशन्स जी आसा पळय न्ही ती कन्सर्न मिनिस्ट्रीक आमी धाडून दिता आनी वील फॉलोअप म्हणजे सरळ म्हणणें आमी फॉलोअप करता त्या बाबतींत आमी ना म्हणूंक ना. पोर्ट एक्ट आयलो न्ही केन्ना आयलो पोर्ट एक्ट केन्ना आयलो पोर्ट एक्ट हय तुम्ही कितें धाडला आतां पर्यंत वन क्वेश्चन विच आय हॅव आस्क्ड यू इज एज द स्टेट गव्हर्मेंट as the state government one of these questions are what are the inputs that you have sent to the center तुम्ही सेंटराक ह्या बिला बाबतींत आमी जे हांगा सांगता what is in apprehensions are in our mind ते तुम्ही कितें धाडल्या हो आमी प्रश्न विचारला ते सांगात तुम्ही धाडला जाल्यार कितें धाडला ताका क्लियर कट सांगलें तुमची कितें सजेशन्स आसा पळय न्ही ती आमी धाडटा ना म्हणून आमी ह्या बिलात जो आहा पळय न्ही दीस इज अ सेंट्रल बिल म्हणून सांगलें हांवें तुमची सजेशन्स आहा पळय धाडटा म्हणून सांगली. स्पीकर सर सेंटर सब्जेक्ट्स मे बी सेंटर सब्जेक्ट्स cannot overrule the requirements of a state. They are the act which comes in a parliament. आमच्याकडे 2 लोकसभाचे MP वतात 1 राज्यसभाचो MP वता तांणी हे इश्यू आजपर्यंत घेतिल्ले म्हाका याद जायना आतां हो एक्ट येवपाचो आसा तर हांव ह्या सरकाराक विचारता इट मायट बी अ सेंटर सब्जेक्ट फॉर द पोर्ट्स एक्ट टू कम इन. Has the state government, this government, taken up any recommendations, anything which are in the interest of Goa to the Lok Sabha MPs of ours or the Lok Sabha MPs having taken up? कितें केला एक्ट येता आतां पार्लमेंट आसतलें आतां आमी कितें केलां हें विचारता बाकीचे उत्तर दिना न्ही हें सांग कितें केलां सांग ना करूं ना आमी सांग करूं ना आतां करुया केलां कितें केलां तें सांग. Speaker sir, the concern of the honorable member Rohan Khawte जो आमचो colleague तो म्हणटा जे it is about major ports authorities bill 2016. बिकॉज एकूच मिनिट हांवें एक पॉइंटेड प्रश्न विचारला ऑनरेबल सीएमा उत्तर दिवनी मागीर ताका आपले कंटिन्यू करून आय थिंक इज रिप्लायंग टू माय अर्लियर क्वेरीज. वो पॉइंटेड क्वेश्चन हांवें सीएमाक विचारला ताणें रिप्लाय दिवनी तूं मागीर दी. सर हांवें ताका सांगलें हांवें सुरवातीकूच सांगलां वॉट एवर द सजेशन्स ऑफ द मेंबर्स वील सेंड. तूं आतां पर्यंत धाडूं ना न्ही हय की ना. स्पीकर सर आमी सांगलें की आतां पर्यंत ह्या बिलाचेर कन्सर्न जो कितें आहा पळय ह्या बिलाच्या संदर्भात आयचे जे आमी पॉयंट्स घेता ते तुमी धाडटले की आमी परत लेटर बरोवंक जाय. गरज ना आयचे सगळे पॉयंट्स जितके धाडपाक जाय पळय तितके आमी सेंटराक धाडटा ओके आनी बील फाटी बाय कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता मेंबरान जे आहा पळय न्हू दिता सांगलें न्ही You can talk to them and tell them also. म्हणून तर हांव मेंबराक सांगता वॉट एवर द थिंग्स तुमी आतां जे कितें मांडला पळय न्ही तितके मुद्दे जे आसा पळय तितके मुद्दे हांव धाडून दिता. हांवें तुका पळय हांवें परत रेजोल्युशन रिड्राफ्ट करच्या पेक्षा वॉट एवर द सजेशन्स गिवन बाय द पर्टिक्युलर मेंबर्स कारण तुजें रेजोल्युशन जर रिड्राफ्ट करशील तेन्ना ताच्या पेक्षा तूं जी सजेशन्स मांडल्या पळय ती सजेशन्स धाडटा मरे हांव. इट स्पीकर सर हांव मातशें चीफ मिनिस्टर मातशें बस एक मिनिट लेट मी स्पीक. रेजोल्युशन हावजान तूं युनॅनिमस ऑर स्टॉप
आणि तुम्ही सजेशन धाडप लॉट ऑफ डिफरन्स. One second. Chief Minister, I am pointing out to you a resolution from all of us, and your letter makes a lot of difference. I am telling you what, don't make it regional resolution. I am not interested. You make it a government resolution. Next, you just give me an assurance that you are going to, 1 second. Honorable Chief Minister, Honorable Opposition Leader, give me an, you say that before this session, we got another 2 weeks. Honorable Speaker. Rohan Kote. 1 minute. Papers to be
Chief Minister. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in the today's order. Calling attention. Rohan Kote. मानलं. स्पीकर सर काल ऑलरेडी रेस केला सीएम रिप्लाय दिवपाचो सर. हय. सर्क्युलेट कर. हांव वाचूं काय फक्त उलो? नितीन सांगता. ओके. One minute. Chief Minister would like to reply to the postponed calling attention. Speaker sir, honorable member, आमच्या मांडवीच्या तिसऱ्या पुलाचेर जे इश्यू रेज केल्ले वेगवेगळे तो डिले कित्याक जायत आसा हेजेर पयलो इश्यू आशिल्लो. ताज्या उपरांत थंयसरलें काम आतां चालू. हांव फक्त थोडक्यात सांगता, चड न सांगता. पयलो डिले जो ह्या ब्रिजा खातीर जाल्लो, ओके, पयलो डिले जो जाल्लो NGO गोवा फाउंडेशनानी केस फायल केल्ली. ताज्या खातीर सगळ्यांत पयलो डिले ह्या NGTन नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल तितूर केस फायल केल्ली म्हणून पयलो डिले जाल्लो. ताज्या उपरांत मागीर परत आसतलेशे फॉरेस्ट क्लियरन्स आनी बाकीचे सगळें मेळपाक लेट जालो. ताज्या उपरांत एक्सटेंडेड पार्ट आशिल्लो ताज्या खातीर आमकां लँड एक्विजिशन ताज्या खातीर डिले जायत गेलो. सबसिक्वेंटली COVID-19 जालें आनी COVID-19 खातीर 1 वर्ष आसा हें डिले जालें. आनी आतां परत त्यांनी डिमोबिलायज आतां परत एकदा सगळें काम जे चालू करता त्यांनी सांगलां. एक म्हणजे पणजे जो डावन द रॅम्प सुरू करपाचो तो आनी ताज्या उपरांत की एक त्यांनी कन्सर्न जो वक्तायला तो म्हणजे त्या ब्रिजा वयलो डांबर जो आसा हो डांबर गेला. स्पीकर सर, बेतो आनी डांबर हाज्या मदीं फिक्सिंग जावपाक प्रॉब्लेम उरता आनी ताज्या खातीर पॅचांतलो वता. बट तांच्यांनी एक म्हणजे डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड जो आसा ह्या डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडान ताचे कडल्यान ते आमी काम करून घेता कन्सर्न. आनी पुराय उरलेलो ब्रीज जो आसा स्पीकर सर हो आमी येता त्या मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम डिसेंबर 21 पर्यंत पुराय ब्रीज म्हणजे तेजी 3 सर्कल्स आसात. ती 3 सर्कल जो पर्यंत जायना तो पर्यंत पणजेंतलो रॅम्प जो आसा हो डावन करीत जाल्यार ट्राफिकाकूय प्रॉब्लेम जातलो. बट अलॉंग वीथ दॅट आमी डिसेंबर 20 पर्यंत ब्रीज कंप्लीट करता. उरता उरलो एक्सिडंटाचो विशय आमची 50 स्पीड लिमीट आसा. लोकांक बऱ्याच जाणांक रस्तो बरो मेळ्ळो काय स्पीड विसरतात, हिसपा भायर स्पिडीन वता आनी ताकाय लागून थंय एक्सिडंटाचे चान्सीस वाडलेले आसा. स्पीकर सर, म्हजो कॉलिंग एटेन्शन मातसो वेगळो आशिल्लो. ऑनरेबल सीएमान डिले कित्याक जाला तो सांगला. डिले इज बीन अ पार्ट ऑफ द कॉलिंग एटेन्शन स्पीकर सर. पूण मेन कितें आसा स्पीकर सर, एक म्हणल्यार जो ब्रीज 2014 सुरू जाल्लो, एस्टिमेटेड कॉस्ट 355 crores, अवॉर्डेड कॉस्ट 403 कोटी. मागीर रिवायज सँक्शन कॉस्ट आयलो तुमचो 402 कोटीच्यान तुमी 517 कोटीचेर गेले. 517 कोटी वयल्यान स्पीकर सर 2019 तुमी 793.91 crores आयले आनी आज तुमी जवळ जवळ 800 कोटीचेर पाविल्ले आसा. 802 कोटीचेर तुमच्याच रिप्लाया प्रमाणे. आता 340 कोटीचो ब्रीज 800-850 कोटीचेर पावता. हातून 290 कोटी सेंटर दिता. हातून हांव एक्सपेन्सीस सीएम मे हॅव टू क्लॅरिफाय. आय एम नॉट गेटिंग इन टू द एक्सपेन्सीस एज ऑफ टुडे. कित्याक एक्सपेन्सीस पळयतकर एक आनी तुमचो हेड आसा अदर मिसलेनियस 84 lakhs म्हणून. मिसलेनियस कॅन नेवर बी 84 lakhs. It is a huge amount that we will talk during demand time and the questions which are on Atal Setu. 84 lakhs miscellaneous cost. कसो जातलो 84 lakhs? आता स्पीकर सर जेन्ना कॉस्ट वाडला, you have taken into cognizance lot of more issues, maybe infrastructure, which CM may later tell. आज प्रश्न आसा स्पीकर सर, अटल सेतू जंय सुरू जाता, आमचे ऑनरेबल सीएम एज्युकेशन स्कूल्स आमचे ओपन करपाक आयिल्ले तेन्ना तांचे नजरेक हाडिल्ले हांवें. ताज्या मागीर लेखी भवना वेळार नजरेक हाडले की जेन्ना आमी परवरच्यान पणजे वता, अटल सेतू जंय आसा थंय सर्वीस रोड बायफर्केशन सारको क्लियर ना. सर्वीस रोड अजून डिलिमिटेशन तो सेपरेट करूं ना आशिल्लो तुजो पयलींचो, रिस्टोर करूं ना. सर्कल ना, ट्रॅफिक सिग्नल ना,
पुलिसेक योटनूच हनीकॉम्ब आसा की पुलीस साई सर्विसा फाटल्यान रावतात त्या रस्त्याच्या त्या सायडीक वचनात. ह्या ट्रॅफिक मॅनेजमेंट न जाल्ल्यान इतिश्ट एक्सिडेंट जावंक लागल्या. तुमच्या GSIDCच्या MDकूय आनी तुमच्या GSIDCच्या GMकूय हाडून दिल्या नजरेक. तुम्ही सांगले बेगीन करून दिता म्हणून आज पर्यंत स्पीकर सर थंय त्रास आमच्या जर्नलिस्ट कॉलनी पुंडलीक नगर हाऊसिंग बोर्ड ही एरिया जी आसा हातून सिनियर सिटीजन्स खुबशे रावतात. आता थंय फाटी सर्विस रोड आमच्या एकटो ज्येष्ठ नागरीक सुद्धा भायर पडला. दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वेन इट कम्स टू एक्सिडेंट्स. पूण आज पर्यंत तुम्ही ताजेर लक्ष घाल्लें ना. आता फुडें येता अटल सेतूर वयर सरतकच स्पीकर सर कपचे भायर सरल्या. A new bridge which is escalated cost to about 800 crores. New bridge concrete आणि tar आमकां मातशें टेक्निकल कळटा. इमल्सिफिकेशन समज सारकें जायना आनी काम समज झपाझप केलां जाल्यार तें काम रस्त्याचें सुट्टा. आनी एक कुडको सुटलो जाल्यार तो हॉट मिक्स मारलो जाल्यार सोल्युशन ना स्पीकर सर. कित्याक त्या क्रॅकांतल्यान बाकीचे ऑलरेडी क्रॅक्स डेव्हलप जाल्ले आसा. आज नाल्यार फाल्यां पळय भायर सरतले. एक अटल सेतू ब्रिज जे बाब मनोहर पर्रीकारान तेन्ना म्हणिल्लें हाऊस द जोश आनी वी आर प्राउड टू हॅव दॅट टायप ऑफ अ ब्रिज इन द स्टेट. वी कॅनॉट अफोर्ड टू हॅव दिस टायप ऑफ स्मॉल मिसमॅनेजमेंटल एक्टिविटीज which reflect on a bridge which is existing and causes hindrance not only for the bridge because sir पण जे ट्रॅफिक ऍक्सिडेंट जे जाता हाची जबाबदारी कोण घेतलो. आता सकयल देंवता आसतना अदर सायड स्पीकर सर पणजे वाटेन रॅम्प जे आसा ते सकयल देंवल्यात. ताका घालून तुम्ही टार वयर केल्या. Joint between the bridge and the landing has been, the gap has been increasing. This has been noticed by a common person. But engineering जे लोक आसा तांणी हाचेर इमिजिएटली एक्शन घेवंक जाय आशिल्लें. तें जायना. पावसान बाब टोनी म्हणटालो असो थंय तें जंक्शन फाटल्या पावसान बुडून जालें म्हणून. आतां फुडें वता स्पीकर सर. फुडें वतकर मेर्शे जंक्शन येता आनी परत हेवटेन येतकर पणजेचें सर्कल मेळटा. मनीस जेन्ना भितर सरता ऑनरेबल CM डिसेंबर करतलो बरें आसा. यू नीड टू डू द मार्किंग्स गीव द डेफिनिशन्स ऑफ ट्रॅफिक मॅनेजमेंट. ताचे भितरले तूं ब्युटिफिकेशन मागीर कर प्रॉब्लेम ना. डेफिनिशन तरी दी मार्किंग कर. पणजे जो मनीस भितर सरता स्पीकर सर ताका ब्रिजार कशें वचप तें खबर ना. कदंबा इतले पिलर आयल्या इतले पिलरां मागीर खंयच्या टर्न खंयच्या कडेन वचपाचें घुसपता रातचो तरी टोटल घुसपता. मेर्शे जंक्शनार पावतकर स्पीकर सर मेन फ्लायओव्हर हायवे काडला. 4 लेन ब्रॉडनिंग ऑफ द हे केला हायवे. बरी गोष्ट आसा. पूण थंय पावतकर लेफ्टान वतलो मेर्शेच्या हातून वतलो सर्वीस रोड घेतलो काय तो रोड घेतलो. ऑनरेबल CMक एखादी गाडयो पेट्रोलिंग आशिल्ल्या खातीर कळना आसतलें. पूण बारीक मनीस जो थंय उरता तो उरता कळना कितें चल्लां तें आनी थंय ट्रॅफिक पुलीस हाडा येतात फायन मारपाक. आता हे सगळे गोंधळ चलता आसतना स्पीकर सर एकूय सायन बोर्ड ना. एकूय एक वेदर इट इज फॉर 6 व्हीलर्स 4 व्हीलर्स 2 व्हीलर्स कांयच मार्किंग ना. पूण पुलीस आर नॉट वेटिंग एट द एंट्री पॉयंट. दे वेटिंग एट द एक्झिट पॉयंट. एक्झिट पॉयंट कोण हांगा टुरिस्ट कोण 2 व्हीलर हाडा येतात आनी ते फायन मारतात. अरे तुम्ही पयलीं नोटीस घाला से दॅट यू आर नॉट फॉर 2 व्हीलर्स एंड देन यू फायन देम इज ओके. वन सायड यू डोंट हॅव अ बोर्ड and you are collecting fines. 2 वर्साची फायन काडली 5.5 लाख. स्पीकर सर अतिथी देवो भव म्हणटा जाल्यार तुमी ते कोणशाक दवरून 2 वर्सान 5.5 लाख काडच्या पेक्षा 800 कोटीचो ब्रिज वाय आर यू एक्टिंग सो whimsical. ताज्या खातीर स्पीकर सर when it comes to Atal Setu it is the repair of the bridge. The contractor L&T has to be held responsible. Responsibilities need to be fixed for mismanagement of this particular thing. डिसेंबर पर्यंत ब्युटिफिकेशन करून दितलो आमकां मान्य प्रॉब्लेम ना. पूण आयच्या तारखेन स्पीकर सर इयर मार्किंग करून एरियाज मार्क करून ताबडतोब जे आमकां पावसान त्रास जावचे ना ताचे पयलीं फ्लडिंग जावचें ना ह्या गोश्टीचेर नजरेक हाडून सर्वीस रोड आसा तसो परत रिस्टोर करून आमच्या परवरच्या भागांत दिवचो. आनी ते एश्युरन्स CMा कडेन जाय की कितले दिसांनी करून दितलो तो. कित्याक हो विशय जवळ जवळ 8 म्हयने फॉलोअप करता. बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर अनाउन्स जाता प्रोजेक्ट्स इन पोरवोरीम. पूण जो ब्रिज कनेक्ट करता स्पीकर सर ताजेर अजून पर्यंत इग्नोरन्स जाल्लें आसा. ताजेर ऑनरेबल CMा कडेन एक फिक्स्ड एश्युरन्स की हाऊ मेनी डेज ही नीड्स टू डू दी स्कोप ऑफ वर्क. कित्याक L&Tक ऑलरेडी फूल पयशे पावले. 442 कोटीचें काम केलां. 10
8% रिटेन्शन फी दिश्टी पडना 442 कोटी ताका दिल्ले आसा. आता वयले हाचे तुम्ही कॅल्क्युलेशन दिल्ले ना ते तुम्ही चॅक करचे. पूण जे आमी इश्यूज हाडले स्पीकर सर, ऑनरेबल चेअरमॅन एश्युरन्स दिवन विदीन हाऊ मेनी डेज इज गोइंग टू गिव्ह दिस थिंग कंप्लीटेड ते सांगचे. आणि व्हॉट एक्शन इज गोइंग टू टेक ऑन L&T who has done mismanagement of a road by leading it. जे मनोहर पर्रीकराची जी एक ड्रीम प्रोजेक्ट नाशिल्लो त्या ड्रीमार समज असले खड्डे घाल्या जाल्यार हो BJP सरकार ताचेर कितें एक्शन घेतलो तें ताणें सांगचें. एक बरो प्रश्न आज सभागृहात रोहन खंवटेन मांडला. कारण खंयचोय प्रोजेक्ट जर घेतलो तो डिले जर जालो जाल्यार कशा पद्दतीन डिले जाता आनी ताका मेंटेनन्स पिरियड मागीर कसो धरपाचो हो सुद्दां प्रश्न येता. अशे प्रोजेक्ट खूब आसा. मंत्रीच सिवरेजी सारके प्रोजेक्ट बंद करता मिटिंगो घेवन. अशी परिस्थिती PWD मंत्र्याची जाली. PWD मंत्री आसा. आज हांव तुमच्या निदर्शना हाडटा की हो प्रोजेक्ट 2 वर्सां पयलीं इनॉग्रेट जालो आनी 2 वर्सां पयलीं इनॉग्रेट जाले नंतर अजून तुमचें तें काम जायना. तुमी कट ऑफ डेट फॉर मेंटेनन्स खंयची धरतले हो म्हजो एक प्रश्न तुमकां. ती धरतले काय आतां कंप्लीट जाले नंतर. दुसरें, हाजो जो पयलो अलायनमेंट आशिल्लो तो चेंज जालो काय कितें हो दुसरो प्रश्न आसा. तिसरो प्रश्न, जे लायटीचें इलेक्ट्रिफिकेशन आशिल्लें ताजें टेंडर तुमी सेपरेटली L&Tक दिलें काय तातूंतूच तें घालून काडलें हो तिसरो प्रश्न. जे कॉन्क्रिटाचेर तुमी हॉटमिक्स घातलां ते कित्याक लागून उरना जें तुमी रिजन दिलें तें म्हाका मान्य ना. म्हाका मान्य ना, स्पश्ट सांगता. कारण तातूंतले सगळे टेक्निकल गोश्टी आमकांय खबर आसा थोड्यो. आनी बाकीच्या ब्रिजार अशे कॉन्क्रिटाचेर तुमी हॉटमिक्स घालता काय ना, काय थंय घालना. आनी ते 3-3 वर्सां मेंटेन करता की ना, 3 वर्सां पर्यंत ते उरता की ना, काय हेच वेगळें आनी तें वेगळें हाजें एक म्हाका आन्सर जाय. आनी तिसरी गजाल, MOS ते MORT हेच्या मार्फत तुमकां किंवा NHI आय डोंट नो, मे बी MOS ते MORT तांचे मार्फत तुमकां पयशे कितले मेळ्ळे. कारण त्या वेळार सांगिल्लें की 50% ऑफ द व्हॅल्यू ऑफ सर्टेन अमावंट वील बी पेड टू द गोवा गव्हर्मेंट. ते सगळे पयशे तुमकां मेळ्ळे काय कितें आनी त्या नंतर तुमी आनी मेळपा खातीर प्रयत्न केले काय कितें, काय सगळे आमचे गोंयच्या तिजोरींतल्यानूच पयशे वतले मुखार. सेंट्रल गव्हर्मेंट NHI अंडर हो प्रोजेक्ट येवपाचो तो घेतलोच ना. आनी शेवट जे 50% पयशे मेळ्ळे ते 50% पयशे मागले मेळ्ळे नंतर आज जर तो 800 कोटी जाला जाल्यार तुमकां ते 400 कोटी मेळपाक जाय. 800 कोटीचो 50% आनी ते तुमी कित्याक फुडें व्हेलना तो एक प्रश्न. कारण आर्थीक स्थिती गोंयची सारकी ना हें तुमकां खबर आसा. तुमकां जाय जाल्यार ट्राय केली जाल्यार आनी 200 कोटी मेळूं शकता हातूंत. ते तुमी मेळोवपाचो प्रयत्न करताले काय ना हें सांगा म्हाका. आनी लायटीचें सगळें सांगा. त्या नंतर हांव दुसरो प्रश्न विचारता. स्पीकर सर, हो प्रोजेक्ट 2014 सुरू जाल्लो आनी ताज्या प्रमाणे जी अलायनमेंट जी आसा ही बदलल्या. ही गजाल खरी आसा की मागीर थोडीशी बदलली अलायनमेंट आनी ताका लागून हितून डिले जायत गेल्लो आसा. दुसरी गजाल स्पीकर सर, हेजो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड हो जो आसा तेजो पर्टिक्युलर तेंच्यांनी जो आत्तां हँडओवर केला त्या प्रोजेक्टा उपरांत फुडली 5 वर्सां जो आत्तां कंप्लीट केला तेजो दोनी जे विंग एक्सटेंडेड विंग जे आसा हे अजून तेंच्याकडल्यान कंप्लिटेड म्हणून घेवंक ना. एकूच मिनीट. तिसरी गजाल, आमी बाब रोहन हांणी सांगलें ताका जो मेर्शे वाटेंतल्यान देंवला ती बरोबर आसा गजाल. इट इज एन भितर रुजता. आमी आतां ताका पायलींग फावंडेशन घालून तें कंप्लीट करपाचें ताका लेटर दिलां आनी ते सायडींतल्यान परत एकदां पायलींग फावंडेशन घालून म्हणजे मेर्शे वाटेंतल्यान तो वयर सरता ते ताका रेक्टिफाय करपाक लायला. ओके. आनी चवथी गजाल, अजुनूय बी म्हणजे तेच्या 5 वर्साच्या डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडांतल्यान हो ब्रीज जो उरलेले अकॉर्डिंग टू जो वयलो हॉटमिक्स जो आसा हो पुराय करून
घेतले. इलेक्ट्रिकल वर्क हो सेपरेटली ना तितूरूच आसा. स्पीकर सर इज नॉट म्हाका तुमी एश्युरन्स दियात की तुजो दिता ओके पणजेचो आर्म केन्ना कंप्लीट जातलो. सर्कल तुमी ब्युटिफिकेशन मागीर करात, मार्किंग करून सेफ्टी ऑफ द पीपल केन्ना दितले हे पयलें सांगात. ट्राफिक आणि मार्किंग आणि ताच्या हेवटेंतले सर्कल करून सगळे जे आसा आणि तुजे सायड रोड 30th मे पर्यंत आमी सायड रोड आणि ट्राफिक प्लॅन जो आसा हो फायनलायज करता. पणजेचो आर्म जो आसा हेका थोडो उशीर जातलो आणि बाकीचे सगळे काम कंप्लीट करपा खातीर हांवें जशें म्हटलां हाव कॅन यू थिंक अबाउट हॅव्हिंग अ ट्रॅफिक प्लॅन टू बी फायनलायज बाय 30th मे. ब्रीज जालो तुजो ती 2 वर्सां. एक मिनिट ट्राफिक प्लान हेजो केल्या उपरांत सर्क्युलेशन जे पणजे वाटेंतल्यान जे आसा पळय न्हू हेजो विचार जो पर्यंत ही सर्कल डेव्हलप जायना तो पर्यंत आमकां थंयसर प्रॉब्लेम जातलो. म्हणून तुका हांवें 30th मे सांगलां. बट तुजे हे दोनूय सायड रोड आनी परत दोनूय करून दिवप आनी हेवटेची उदकाची 30th मेच्या पयलीं पुराय रस्तेय करून दिता. स्पीकर सर म्हजो प्रश्न व्हेरी स्पेसिफीक आसा. म्हाका ऑनरेबल सीएमाक विचारपाक जाय जेन्ना हो ब्रीज डिझायन केल्लो तेन्ना सकयल्ले डिझायन करूंकूच नाशिल्लें की आतां तो डिझायन करून 30 मेक दिवंक सोदता. वॉट वॉज द L&T whoever the consultant was or the proof consultant was, what was their job? तो आतां पर्यंत तुमच्या कडेन इज देअर विदिन द स्कोप ऑफ द मनी which you say is there in 793 crores. 793 crores and समज तुझा ऑलरेडी अमाउंट आसा. that amount can be only with a proper drawing and ताजो estimate. आता ऑनरेबल सीएम म्हणटा की ते ड्रॉइंग ट्रॅफिक प्लॅन 30 मे घेतले म्हणजे आयदर सरकार आमची फकाणां करूंक सोदता or स्पीकर सर CM has to fix responsibilities on the fellows. स्पीकर सर ना CM एक मिनिट. सीएमान हाजेर व्हेरी क्लियरली स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिवचे पडटा की लोक ते एक्सिडेंटान पडटात मरतात आणि हांगा आमचे GSRTCचे लोक अजून ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लॅन घेवन बसले. हांवें 8 महिने पयलीं सीएमाच्या नजरेक हाडिल्ले वर्सभर पयलीं. सीएमान इमिजिएट डायरेक्शन दिल्ले. लेखी भवना वेळार सीएमान इमिजिएट डायरेक्शन दिला हांव ना म्हणना बेगीन कर म्हणून हांव ना म्हणना. पूण अजून पर्यंत समज कन्सल्टंट समज अजून पर्यंत प्लॅन दिना 2 वर्सां इनॉग्रेशन जावन हाऊस द जोश म्हणून आमी 2 वर्सां जाली. स्पीकर सर पणजेचो आर्म सुद्दां जायना आज आमी पणजेचो आर्मूय जायना 2 वर्सां सेलिब्रेट करून मनोहरबाई ना म्हणून. आणि आज आमी हेवटेन रावन सर्कलाक प्रूफ ना म्हणटा तो. आय थिंक यू नीड टू ऑनरेबल सीएम नीड्स टू फिक्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज टेक एक्शन. तेन्नाच कळटलें तूं कितें घेतलो म्हणून. ते 30 मे बी सगळीं फकाणां. पावस आयलो 1 जुनाच्यान वेर आर वी गोइंग टू. आनी तितले पर्यंत लोक वचूनी स्पीकर सर सीएमान हे सिरियस घेवपाक जाय आनी सिरियसली सांगपाक जाय कितें करता तो. दुसरो हॉटमिक्स डिफेक्ट लायबिलिटी केन्ना येता स्पीकर सर. डिफेक्ट लायबिलिटी वन्स इन अ वायल येता when there are issues or concerns of a particular stretch. This is a new road where the hot mix has come off. Emulsification जाऊ ना कॉन्क्रीटाक धरून ना तोच मान्य करता. सो एक्शन कितें म्हणजे कोण येता तो करतलो वतलो आनी जाय तशें चलतलें. L&T सारकेली कंपनीक समज तुमी येदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो आनी 800 कोटी टॅक्स पेयराचे मोडल्या जाल्यार एटलीस्ट क्वालिटी वॉज रिक्वायर्ड. म्हाका याद जाता स्पीकर सर when Manohar Parrikar was there that time we had talked about the steel वापरता आसतना एक्सपोज पावसान दवरता. म्हाका तेन्ना सिद्धार्थ कोंकणकार उठलो आनी म्हणपाक लागलो ते आमी इट इज FE 500. हांव म्हणलें FEचो प्रश्न ना आमी त्याच धंद्यान आसा. लोखंड पावसाच्या पयलीं सुद्दां स्लरी तुजेर वयर घाल ट्रिटमेंट कर हें बेजीक करचेंच पडटा. गरज ना जाल्यार तुमी मोर यॉल नो बेटर. तेन्ना तें जालें आज हें जालां. हो ब्रीज कितलीं वर्सां काडटलो काय म्हणून आनी इल्लें जुवारी ब्रिजा भशेन वील नीड टू थिंक वॉट टू डू वॉट नॉट टू डू. म्हजें सीएमाक एकूच रिक्वेस्ट आसा हें काम ताबडतोब घेया. 30 मे बी नाका. हातून व्हडलो ट्रॅफिक मॅनेजमेंट कन्सल्टंट नाका. आमी थंय तुमच्या लोकांक घेवन रस्त्यार रावन वी कॅन प्लॅन इट. तुमचे दिग्गज DYSP ट्रॅफिक आसता कोण काय लक्ष घालना. पुलीस सुद्दां थंय नासता. तुमी सद्दां सांजचे वता आसतना पळयात पुलीस आर ओन्ली डुईंग एट सायड सर्वीस सायड. वाय दे आर नॉट ऑन द अदर सायड ऑफ द रोड. अशें कितें आसा की हेवटेन वचपाक जाय. ट्रॅफिक सिग्नल सांगिल्ले कॅमेरा सांगिल्ले एवरीथींग इज देयर इन दॅट कोर्ट.
म्हजे कडेन कोटेशनां कशी आयला ती आसा, हांवें RTI मागून डिटेल्सूय मागिल्ले आसा. पूण प्रश्न आसा सीएमाचे इमिजिएट एक्शन ऑन दीस रोड टू रेक्टिफाय वॉट हॅज गॉन रॉंग विथ अ व्हेरी स्ट्रिक्ट हँड. सवादी मातशें म्हाका 2 प्रश्नाचे आन्सर मेळूना. आतां परत रेज करता हांव 2 प्रश्न. आमचे जे पयलीं ब्रीज आशिल्ले ते कॅन्टिलिवर टॅक्नॉलॉजींतल्यान आमी बांदिल्ले, तातूंतलो मांडवी पयलो पडलो. दुसरो जुवारी आनी तिसरो बोरी, हे दोनूय पडपाचे हेचेर आसा. ताजे मेंटेनन्स जालना म्हणून ते उबे आसा. आनी आतां हे बरें म्हणून आमी आतां नवे टॅक्नॉलॉजी घेतल्या. मान्य बरी आसात. आजून पसून 6-7 वर्सां जर हे ब्रीज जालना तांची परिस्थिती कितें जातली. परत तुमी मेंटेनन्स डेट खंयच्यान धरतले तें सांगूना. कॉन्ट्रॅक्ट इज वन. इज देर अ एस्कलेशन इन द कॉन्ट्रॅक्ट? एस्कलेशन आसता तातूंत 10C किंवा 10cc म्हणटा आमी ताका. डबल तो 10C खंयचो? ना 10C or 10cc ते म्हाका सांगा एक. कारण व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार ही जी कंपनी आसा ती मुखार वचत रावतले. आनी बेस्ड ऑन दॅट आर्बिट्रेशन आसा जाल्यार पळयात. नाजाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा हाच्या वेळार आर्बिट्रेशन जालां. आतां तुमी पे करता खबर आहा न्ही. इंट्रस्ट रेट कमी केला. रिलायन्साचे म्हणटा. हय रिलायन्सा सगळो गोंधळ घातिल्लो मनीस हांगाच आसा सभागृहांत. आनी आज 97 करोड तुमकां पे करचे पडटा. फक्त इंट्रस्ट 18% एज ड्रॉप डावन टू कितलो 12%. 70 कोटी वाचले. हय 12%. हांवें असो हात दाखयला. आपूण जावन उबो रावला पळय. आपूण जावन उबो रावला पळय. हांव असो दाखयता. अजून असो एक्सप्लेन करता. हांव आसलो तेन्ना जे आमी सायन केल्लो पावर पर्चेस एग्रीमेंट, इट वॉज फॉर ओपन सर्कल. कंबायन्ड सर्कल वॉज डन बाय द नेक्स्ट गव्हर्नमेंट. ही वॉज पावर मिनिस्टर. आस्क हिम, ही विल नो. कंबायन्ड सर्कल आफ्टर आय लेफ्ट द नेक्स्ट पावर मिनिस्टर डिड इट. बेश्टे बोटान दाखय नाका. कॉलेज मातशें एज्युकेट जाव. चल्ला मांडवी तुगेले ब्रिजाचें अटल सेतूचें डिस्कशन चल्ला. हाजेर कॉलिंग अटेन्शन. तुमी वता पावराचेर. आतां पावराचेर कित्याक उलोवपाक लागले जाल्यार म्हाका टायम दिवचो पडटलो. पावर मिनिस्टर ती तयारी आसा स्पिकराची. अटल सेतू. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. ही शुड रिफ्रेन सच मेंबर्स. तो कितें समजता. तो इतलो फ्रस्ट्रेट जाला आजकाल. दुसऱ्याचे इतलो स्पीक ऑर्डर सेतू. एक दीस पावरान आसा, एक दीस आसना. आमी तिना फ्रस्ट्रेट जाता. चर्चिला दाखयलो मरे. स्पीकर ऑर्डर सेतू. फ्रस्ट्रेट जायना हांव. ऑर्डर सेतू कम ऑन. सदी मातशें म्हजो प्रश्न इतलोच. आर्बिट्रेशन क्लॉज जर आसा जाल्यार ती कितें आसा ही एक म्हाका कळची. 10C किंवा 10cc आसा. 10C इज डायरेक्ट इफेक्ट ऑन द मटेरियल. 10cc इज अ जनरल. ही आसा की ताजें आन्सर म्हाका दिवचें. आनी तिसरी गोश्ट, बेगिनात बेगीन तो कंप्लीट करून घेया. ही ज्यो मोठ्यो कंपनी आसात त्यो मागीर गळ्या लागतले तुमकां. लक्षांत दवरा. खंयचेंय काम जेन्ना डिले जाता तेन्ना तांकां तुमी एक्सटेंशन दिता आनी एक्सटेंशना रिजन्स घालता. बेस्ड ऑन दॅट ते सुप्रीम कोर्टाचे ऑलरेडी तेचेर डिसिजन आसा. जर तुमी एक्सटेंशन दिलें तशे पयशेय दिवपाक जाय. हे सगळ्यो गोश्टी तातूंत सांगल्या. आनी त्या खातीर हांव पयलींच सांगता. कारण तुमचे आमची परिस्थिती सद्या आमी डेप्टांत आसा. आनी जर हांगा 500-600 कोटी तांणी मागले जाल्यार तुमची कारण तुमी ते नॅशनल हायवेचें काम पयलीं GSIDC मार्फत घेतलां. ही पयली चूक आसता तातूंत. हांव घेवपाक तयार नाशिल्लो तेन्ना ते.
नॅशनल हायवेकूच तें करचें अशें हें दिल्लें. तुम्ही GSIDC घेतलें तें, तुम्ही GSIDC जर तें काम घेता आसत, GSIDC हें अमक्या टायमाक अमकें काम कंप्लीट जावपाक जाय, ह्या खातीर स्थापन केली संस्था. अजून तें जायना, हें लक्षात घेयात. तो कोण जबाबदार आसा ताका काडपाकूच जाय, कन्सल्टंट आसूं नाजाल्यार आनी कोणूय आसूं. हेतूंत लॉस गोवा गव्हर्नमेंट जाता. स्पीकर साहेब, म्हाका हावजान उलयता तेन्ना आमचो सिनियर मेंबर आमचो सुदीन बाब दवलीकर ताणें आतां अशें म्हणलें, द वे ही स्पीक दॅट इंजिनियरींग इज फेल. तुमी म्हटलें कॅन्टिलिवर आनी डिजायन हें सारकें ना म्हणून. आतां सगळे ब्रीज डिजायन करता एज पर सिंप्लिसिटी डिजायन. तेन्ना तुमच्याच टायमार आसले ते. तेन्ना आयज हो डिजायन तुमी उल्लेख केल्लो एका पेपरार हांवें वाचलेले की हो 3rd ब्रीज आमकां नाकाच आशिल्लो म्हणून. पूण तुमी तेन्ना सरकारान आसले तेन्ना हो सरकार तुमी प्रपोजल तुमीच केल्लो हो ब्रीज. आयज यू वॉज पार्ट ऑफ MORTC अशें सगळे बरें आहा. पूण हांव कितें म्हणटा, हांव फ्लडिंगाचेर इतलेंच उलयता. आमी घेवना रोडेच्यान जरी तर मेरशे पावता थिंगा दोतोर CM थिंगा पावता तेन्ना थिंगा गरज आसा ते वयर काडपाची. नाजाल्यार सकयल देंवताच्यान ते डीप जाल्ले आसा अशें गाडी समतीच वयर वयता आनी थिंगा गॅप पडोवन सगळें फ्लडिंग जाता. ते म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता. तेन्ना हातून तर हेजेर घेवन हे लेवल वयर काडपाची गरज आसा. आनी कितें इंजिनियरिंगाचेर कितें उलो, आमी त्याच भागाचे हिंगा खूब जाण इंजिनियर आहा, रोहन बाबी आहा हिंगा. म्हणटच ह्या भितर कितें आहा तें आमी सद्या उतरांनी उलोवचें न्हू. दीस इज स्पेसिफीक म्हाजो पॉयंट तुमकां सांगपाचो. थँक्यू स्पीकर. स्पीकर सर, बाब रोहन हाणें विचारला त्या प्रमाणे हांवें तुका 30th मे तुजे सायड रोड आनी बाकीचे सगळें धरून सांगलां. हांव परत सांगता, 30th मे इतकेच खातीर काम कंप्लीट काय ट्रॅफिक प्लॅन? काम कंप्लीट काम कंप्लीट करून दिता. नॉट मॅनेजमेंट कन्सल्टन्सी ऑफ डिझायनिंग न्ही. ना काम कंप्लीट 30th मे त्या खातीर सांगलां हांवें तुका. 20-21 हय हें तुजें रस्त्याचें हांवें सांगलां तुका. हांवें तुका जो पणजे आम देंवतलो आनी हें पळय कंप्लीट ब्युटिफिकेशन जाता ताका डिसेंबर डेट सांगल्या. तुज्या हेवटेंतलें जे ट्राफीक मॅनेजमेंट आनी काम करून कंप्लीट. ओके, त्या खातीर 2 म्हयने सांगले हांवें फुडले तुका. रस्तो गेला तो जो आहा पळय न्ही, तेज्या कडल्यान आमी पुराय हॉटमिक्स परत करून घेता. दॅट इज देयर. दुसरी गजाल आर्बिट्रेशन. एकूच CM, what is the use of hot mixing that particular event? He's got a defect in what he has done. He has already done a defect. He has done, the work is not proper. It has been proved. Speaker sir, PWD चे इंजिनियर एकटे घेवन गेल्लो सिनियर मनीस रिटायर्ड. तो नागलो आपले आनी हातून आपण उलोवंक सोदना कित्याक देर शुडंट बी अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन GSIDC आनी PWD. पूण हें काम सारकें जावना आनी कपचे भायर सरतले म्हणून. स्पीकर सर, डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडांतल्यान उरलेलें काम तेजें करून घेता आमी. तिसरी गजाल, आर्बिट्रेशन जो आसा पळय न्ही, आर्बिट्रेशन क्लॉज ना. एक्सक्लेशन 10cc आसा, ताज्या अंडर 69 crores जो आसा पळय न्ही, 69 crores वाडला. ताका आमी 30 एकूच मिनिट 10%. हय 39 आमी ताका जो आसा पळय न्ही हे तेजें बील क्लियर केलां. बाकी 30 crores बील जें आसा पळय हें पेंडींग आसा. डिले जालो तुमचे पार्ट. हय ओके. सो दॅट ताका लागून हांव इतकेंच सांगता की हो सांगलेल्या डेटी प्रमाणे आमी पुराय ब्रीज जो आसा हो कंप्लीट करता. डेट ऑफ कंप्लिशन कितले धरतात तुमी? 14 तारीख काय आतां? कारण ब्रीज कंप्लीट जाल्यार कितलो तेंप जालो. व्हेरी इम्पॉर्टंट ते तुमकां आतां येवचें ना. 5 वर्सां तांणी आर्बिट्रेशन क्लॉज ऐका दोतोर एकूच मिनिट. आर्बिट्रेशन क्लॉज ना म्हणून ते एग्रीमेंटात दिता पळय तें आतां ना. सरळ हायकोर्टान वता, आर्बिट्रेशना अपॉइंट मागता आनी तुमी दितात तेय मागता. लक्षात येयलें? ते कितें सांगता तेचेर अर्थ ना. ऑफिसरांचें आयकून तुमी तें करूं नाका प्लीज. गोंयची डेप्ट आनी वाडत वतलें. 500 कोटी आनी माझे फायन मारनाका सांगला दिसता ती.
स्पीकर सर हांव कन्सर्न पुलीस आनी बाकी इन्स्ट्रक्शन दिता बाकी म्हज्या डिपार्टमेंटाक सांगून तो पुराय करून घेता हांव जाता तितके बेगीन कमीट. नेक्स्ट कॉल अटेंशन श्री प्रताप सिंह राणे ढवळीकर. Speakers of fear and anxiety in the minds of the people of Goa on the proposed Goa Tanmar Transmission Project Limited that is coming up and passing through the wildlife sanctuary and forest areas, thereby disrupting the nature and damaging the ecology to a great extent, and including cutting of more than 100 years old trees. The measure the government intends to take in this regard. Speaker sir, postpone. I'll answer on next Friday. Also Friday. Yeah, you support. All the same. Yeah. Yeah. You are postponing to Monday. Huh? Friday. Next Friday. Private members. Private members. It is a big thing. It's calling attention. It's not a resolution. Hey, it is a calling attention. He says that I don't मोदी केन्ना जातले मोदी करा Next Friday सुटी हा. Thursday. Thursday is also Friday. Thursday सुटी. Thursday, Monday, Thursday. एकूच बाय दोन दीस वर्किंग आहा. Wednesday आणि